모지 양두고나 소름 모지 모해 가끔 모지고 가끔 모지고 가끔 모지고 사이바 가끔 모지고 가끔 모지고 가끔 모지고 बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावीन आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. आणि तुमच्या आत्म्या सोबे आसूं. आयज सांत फ्रांसीस शावेराचे कुरपेचो नोवेनाचो 5वो दीस. आयज आमी फकत गरिबां खातीर वावर करूंक न्हय पूण तांकां सांगात दिवप हे विशयाचेर नियाल करता. आमी सांत फ्रांसीस शावेराचे जिविताचेर नदर मारल्यार आमकां कळून येता ताका ही समजणी मेळ्ळी देखून तो गरिबां सांगाता चडलो. आयचे पयलें वाचप मनशाचे काळजाचे खोल ताणे विशीं सांगता. कुडीची, आत्म्याची आनी भावनीक ताण तशेंच मनशांची खोल अपेक्षा दुसऱ्यांनी आमकां पळोवचें, आमचो मोग करचो, दुसऱ्यांनी आमकां खाण दिवचें. सुटकेचे पुस्तकांत इस्रायल परजा रानांत तानेल्ली आनी ती देवाचेर तक्रार करता पूण देव रागान जाप दिना पूण खोडपांतलें जिवीत दिवपी उदक दिवन ताची तान भागयता. सांत पावलू रोमकारांक उगडास करता. बरवासो आमकां फटयना कित्याक देवान आपले पवित्र आत्म्या वरवीं आपलो मोग आमच्या काळजान घाला. जिवांचे सुवर्तमानांत आमी आयकलां जेजूची आनी एके समार्थीन बायलेची बांय लागीं भेट जाता. जेजू पयशिल्ल्यान तिका उपदेश दिना पूण तिचे कुशीक बसून उदक मागता. जेजू तिची काणी आयकता आनी ल्हव तिका आपलें खरें रूप दाखयता. जेजू तिचे सुटके खातीर वावर करिना पूण तिचे सांगता चलता. आजिरी चितान आयकप आनी काकुतीची भासाभास ह्यो सांगता चलपाच्यो कोऱ्यो कुना आसात. सांत फ्रांसीस शावेरान आपली आजिरी, काकलूत आनी बोरवांशा वरवीं देवाचो मोग दाखयलो तर ताची देख घेवन आमी हे गरजेक सांपडलेल्यांक उंचल्या जाग्यांत न्हय पूण तांच्या सांगता चलोवंक आमकां कृपा दी म्हूण ह्या मिसाचे भेटेन देवा लागीं मागुया. ही आमच्या भोवान वाचलेलीं उतरां आमच्या काळजा मनान धरून आमी आमच्यो गरजो, आमची इंतेसांवां, आमची मागणी देवा मुखार ह्या मिसाच्या भेटेन आमी घालुया आनी देवा लागीं काकलूत आनी भोगसणे मागुया. ज्या वेळार आमी आमचे जिवीत ताच्या आज्ञा प्रमाणे चलोवंक ना, ज्या वेळार आमी आमचे जिवितांत आमी दुबळ्यांक पावोंक नात, ज्या वेळार आमी जेजूक आमच्या जिविताचो माज करूंक नाकारलेलो आसा. हे सगळ्या पातकांची दूख धरुया आनी बराबर म्हणुया. सर्वपदिताय देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्या उच्चारून सांगता. मना चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट करून आनी बरें सोडून आमी जायतीं पातकां केल्यान अमोजो अपराध, अमोजो अपराध, अमोजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यन ल्हान सांगवार मरी सगळ्या देवतांक भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता.
सरपदिदा देव आमची काकलूत करूं आमची पातकां बगसूं आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं. तुया सर्वेस्परा देवा सगळ्या कणवलायेच्या आनी बऱ्यापणाच्या दाताराक दोनवून प्रार्थन आनी धर्मदान आमच्या पातकांक फलादीक वखद म्हूण तुवें दाखयलां. आमचे कालते उसारणेचे दोळ्यान दिश्ट घाल. हे परी अंतस्करणाच्या भारान भागवलेलीं आमी सदांच तुजे काकलुतीन उबारलेलीं जावं. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजू चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. सुटकेच्या पुस्तका वेलें वाचप. त्या दिसांनी तानेच्या वळवल्यांनी लोक मोइजेसाचेर आड उलयत आसलो. तांणी म्हटलें, कित्याक म्हूण तुवें आमकां इजिप्तांतलीं भायर काडलीं? आमच्या भुरग्यां आनी गोरवां बरोबर आमी तानेन मोरच्याक? मोइजेसान सर्वेस्पराक उलो मारून म्हटलें, ह्या लोकांक हांवें कितें करचें? आनीक मातशें रावल्यार ती म्हाका फातरावंक लागतलीं. सर्वेस्परान मोइजेसाक म्हणलें, इस्रायलाच्या थोड्या जाणट्यांक घेवन लोकां मुखार चल. नदीर मारलोलोय तो दांडो हातान दवरून वच. थंय होरेबाक पावतोच हांव तुमचे मुखार खोडपार आसतलो. खोडपाचेर मार आनी तांतले लोकांक पियोवचे खातीर उदक भायर सरतलें. इस्रायलाच्या जाणट्याच्या दोळ्या मुखार मोइजेसान तशें केलें. ह्या जाग्याक मासा आनी मेरीबा म्हूण नांव दवरलें, कित्याक इस्रायलाचीं भुरगीं थंय गुणगुणलोलीं आनी तांणी सर्वेस्पराची परिक्षा केली अशें म्हणून. सर्वेस्पर आमचे वाटेन आसा की ना? सर्वेस्पराचें उतर, देवाचे व्हड उपकार. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. आज तरी ताचो ताळो तुमी आयकात. तुमची काळजां दारून करूं नाकात. परतून म्हणुया, आज तरी ताचो ताळो तुमी आयकात. तुमची काळजां दारून करूं नाकात. सर्वेस्परा मुखार येयात, ताका दिनवासुया. तो तीर खोडप आमचो तारोक, ताका वाकाणुया. जबाब, आज तरी ताचो ताळो तुमी आयकात. तुमची काळजां दारून करूं नाकात. सोरपोट पडया ताचे मुखार आमचो एकलोच देव तो. आमी सगलीं ताची पोरजां चोरवाक वेल्ल्यो शेल्यो. जबाब, आज तरी ताचो ताळो तुमी आयकात. तुमची काळजां दारून करूं नाकात. ताचो ताळो आयच्या दिसा आमच्या कानार पडटा. चितान आयकूंक काळजान दवरूंक सगलीं आयतीं रावया. जबाब, आज तरी ताचो ताळो तुमी आयकात. तुमची काळजां दारून करूं नाकात. मेरीबाक आनी ओरोण्यांत मासाक केल्लें तशें तुमची काळजां फातरावरी दारून करूं नाकात. जबाब, आज तरी ताचो ताळो तुमी आयकात. तुमची काळजां दारून करूं नाकात.
भाग्यवंत पावलून रोमकारांक बरयलेलें चिटी वेलें वाचप. बाबा भयणीनो, भावार्था वरवीं आमी प्रमाणीकपण जोडलां. देखून आमचे सोम्या जेजू क्रिस्ता उद्देशी देवा आनी आमचे मोदें शांती जाल्या. जेजूकूच लागून आमी आसाव ते कृपेचे बेसार भावार्था वरवीं पावूंक आमकां फावो जाला आनी देवाचो वैभव आमकां मेळटलो म्हूण बोरवासो दवरून आमी मुरगोडटा. बोरवासो आमकां फटयना, कित्याक आमकां दिलोल्या पवित्र आत्म्या उद्देशी देवान आमचे काळजान आपलो मोग ओतला. कित्याक करूंक आमचो सोत नासले तेन्ना क्रिस्तान ताचो नेमलोलो वेळ पावतच खोट्यां पासत आपलो जीव दिलो. एका बऱ्या मनशा पासत कोण एक वेळार मरूंक फुडें सरोतूय जाल्यार खरेंच म्हणल्यार प्रमाणीक मनशा पासत लेगून जीव दिवंक कठीण. पूण आमी पातकी आसल्यो तेन्ना लेगून क्रिस्त आमचे पासत मेलो आनी अशें देवान आपूण आमचो मोग करता म्हूण दाखयलें. सर्वेस्पराचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. शुभवर्तमानांक सगट उबी रावया. सोम्या, तूं खरोच संवसाराचो तारूक. म्हाका आनीक तान लागची न्हय म्हूण तें उदक म्हाका दी. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूं. आनी तुमच्या आत्म्या सोबे आसूं. जुआ प्रमाणे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजू सिकार नांवाच्या समारियाच्या एका नगरांत पावलो. जाकोबान जुजेक आपल्या पुताक दिल्ल्या भाटा लागींच हो नगर आसलो. जाकोबाची बांय थंय आसली आनी जेजू चलून चलून थकलो देखून बांयच्या कांठार बसलो. सुमार दनपार जाल्लो. समारियेची एक बायल उदक काडूंक थंय आयली. जेजून तिका म्हणलें, म्हाका इल्लें पिवंक दी. ताचे शीस जेवणाक कितेंय घेवंक म्हूण नगरांत गेल्ले. समारियेचे बायलेन ताका म्हणलें, तूं जुदेव आनी हांव समारियेकान, तर कसो म्हूण तूं म्हजे कडेन पिवंक मागताय? खरें म्हणल्यार जुदेवांक आनी समारियकारांक पडना. जेजून तिका प्रतिपाड केलो, देवाचें देणें कसलें तें तुका तर गमलोलें आनी म्हाका पिवंक दी अशें तुका म्हणटा तो कोण तो तूं जाणो आसली जाल्यार तूंच ताचे कडेन मागतली आसली आनी तो तुका जिवें उदक दितलो आसलो. बायलेन ताका म्हणलें, सायबा, उदक काडूंक तुजे लागीं कांयच ना आनी बांय खोल आसा, तर तुजे कडेन जिवें उदक खंयचें? आमच्या बापा जॅकोबा परस तूं व्हड कितें? ताणें आमकां ही बांय दिली, आपूण तिचें उदक पियेलो, तशेंच ताचीं भुरगीं आनी ताचीं गोरवां. जेजून तिका म्हणलें, हें उदक पियेता तांकां सगल्यांक परतून तान लागतली, पूण हांव दितां तें उदक पियेत ताका कदींच तान लागची ना. हांव ताका दिन त्या उदकाची ताचे भितर एक जोर जळटली आनी ताका ससनाचें जिवीत दीत व्हांवतली. बायलेन ताका म्हणलें, सायबा, तें उदक म्हाका दी, अशी म्हाका आनीक तान लागची ना आनी उदक काडूंक हांगा येवंकूय पडचें ना. जेजून तिका म्हणलें, वच, तुज्या घोवाक आपोवन हाड आनी हांगा ये. बायलेन जाप दिली, म्हाका घोव ना. जेजून तिका परतून म्हणलें, म्हाका घोव ना हें तुवें सारकें सांगलें, कित्याक तुका 5 दादले आसात आनी तुज्या सांगाता आतां आसा तोय तुजो घोव न्हय. हें तुवें सारकें सांगलें. बायलेन ताका म्हणलें, सायबा, तूं प्रवादी म्हूण म्हाका आतां कळ्ळें. आमच्या पुर्वजांनी ह्या दोंगरार देवाक भोजलो, पूण तुमी ताका जेरुसलेमांतूच भोजूंक जाय म्हूण सांगतात.
जेजून तिका म्हणलें, म्हजी आयक बाई, तुमी ह्या दोंगरार जावं वो जेरुजाल्यांत जावं बापाक भोजची नात असलो वेळ येवचो जालो तुमी अडकोनात ताका भोजतात आनी जाल्यार अडकोतात ताका भोजताव नात कित्याक तारण जुदेव लोकांतल्यान येता पूण असलो वेळ येता खरेंच म्हणल्यार हो वेळ पावलो की खरे भोजपी आत्म्यान आनी स्वतान बापाची भोक्ती करतले कित्याक म्हणल्यार असलेंच भोजपी बाप सोदता देव आत्मो आनी ताचे भोजप्यांनी ताका आत्म्यान आनी स्वतान भोजूंक जाय बायलेन ताका म्हणलें मेसायास म्हणजे अभिशिक्त वो देवान मागलोलो येवचो आसा म्हूण हांव जाणो तो येतलो तेन्ना आमकां सगळें सांगतलो जेजून तिका म्हणलें हांव तो तुजे कडेन उलयता तो त्याच वेळार ताचे शीस थंय पावले आनी एके बायले लागीं तो उलयता म्हूण तांकां अजाप दिसलें पूण तिचें तुका कितें जाय वो तिचे कडेन तूं कित्याक उलयताय अशें कोणेंच विचारलें ना तेन्ना ती बायल उदकाचो कळसो थंयच हाडून नगरांत गेली आनी लोकांक म्हणूंक लागली हांवें केलां तितलें कोण एकल्यान म्हाका सांगलां येयात आनी ताका पळयात होच अभिशिक्त जायत गाय तो लोक नगरांतलो भायर सरून ताका मेळूंक आयलो इतल्यान म्हणसर शीस ताचे कडेन मागताले गुरुजी जेवुया पूण ताणें तांकां म्हणलें म्हाका जें जेवण खाण आसा ताची तुमकां ओळख ना देखून शीस एकामेकाक म्हणूंक लागले ताका कोणें जेवंक हाडून दिलां काय जेजून तांकां म्हणलें जाणें म्हाका पाठयला ताची कुशी करूंक आनी ताचें काम शाती पावूंक हेंच म्हजें जेवण खाण 4 म्हयन्या उपरांत लुवणी अशी तुमची मोदें म्हणणी आसा हय हांव तुमकां सांगता तुमचे दोळे उखडून पळयात शेतां जाल्लीं धवी लुंवचीं जालीं लुंवतात तो आपली मजुरी घेता आनी सासणाच्या जिविताक पीक एकठांय करता आनी अशें वोंपी आनी लुंवपी बरोबर सोंसतात हांगा ही म्हणणी लागता एक एकलो वोंपता दुसरो लुंवता ज्या शेताच्या कश्ट तुमी काडूंक नात त्या शेतान तुमकां हांवें लुवंक धाडल्यात दुसऱ्यांनी ताचे कश्ट काडल्यात आनी तांचे कश्टांच्या फळांत तुमकां भाग मेळटा हांवें केलां तितलें ताणें म्हाका सांगलां अशें ते बायलेन गवाय दिली देखून त्या नगरांतल्यान पुष्कळ समार्यकारांनी ताचेर विश्वास दवरलो देखून समार्यकारान ताचेशी आयलीं तेन्ना आपणाशी राव म्हूण ताणें ताचे कडेन मागलें आनी थंय तो 2 दीस रावलो आनी ताच्या उतराक लागून आनी खूब जाणांनी ताचेर विश्वास ठेवलो ती बायलेक म्हणटाली आतां आनीक तुज्या उतराक लागून न्हय बगर आमीच ताचें आयकलां देखून आमी सोत मानता आनी तर खरोच संवसाराचो तारोक म्हूण आमकां कळोन आयलां सोम्याचें शुभ वर्तमान वखणी तुका क्रिस्ता मगाच्या भयणी भावांनो प्राचीन काळ हो कसलो काळ प्राचीन काळ जावन आसा एक काळ जंय आमकां एक सोयेक मेळटा आमच्या जिविताचेर नदर मारूंक जंय आमकां एक सोयेक मेळटा आमच्या जिवितांत बदलणी हाडूंक जंय आमकां एक सोयेक मेळटा आमच्या जिवितांत नवसरणी हाडूंक हो जावन आसा नवसरणेचो काळ बदलणेचो काळ आमी आमच्या पातकांचेर नदर मारता आनी हे पातकांतलीं पयस वचोंक वायट मार्गांत चलतात तो मार्ग सोडून वचूंक आमकां हो काळ आमंत्रण दिता तेच परी मोगाच्या भयणी भावांनो हो काळ फकत पातकांतलीं पयस वचोंकूच न्हय पूण
आमी कितें बरें आसा एक बरो मार्ग धरूंक आमकां हो काळ आपयता. आनी ह्या काळांत मोगाच्या भयणी भावांनो आमी फकत हेंच आमचे बदलणेचीच न्हय पूण आमी देवा लागीं येवंक आमकां तो उलो करता. देवाची आज्ञा पाळून आनी देवाचो मोग अनुभवूंक आनी त्या मोगान वाडोवंक आमकां तो आपयता. आनी मोगाच्या भयणी भावांनो होच जावन आसा देव अपुरबायेचो काल्तिकायेचो तो आमकां आपल्या विंगेन घेवंक तयार आसा. तो आयज आमी एक घडणी पळयता जेजूच्या जिवितांत. जेजू एक नगरांत भितर सरलेलो आसा. शीस गेलेले आसात जेवणाचे बंदोबस्त करूंक आनी जेजू ह्या बाये लागीं आसा. हे सामारियेकार सामारिया नगरांत तो आसा आनी हे बाय लागीं ताका तकलो देखून ताका उदकाची तान लागल्या. आनी थंय मोगाच्या भयणी भावांनो हीच घडी आसली देवाची येवजण. थंय ही सामारियेकार बायल येता. दनपार जाल्लो अशें शिव वर्तमान म्हणटा. दनपाराच्या पारार ती येता आनी जेजू तिचे लागीं उदक मागता. मोगाच्या भयणी भावांनो पवित्र पुस्तक सांगता ते प्रमाणे आनी इतिहासान देखून आमी पळयतात सामारियेकार लोकां मदीं आनी जुदेव लोकां मदीं सारकें चलना आसलें. बरें चलना तांच्या लागीं संबंद बरो नासलो. कित्याक मोगाच्या भयणी भावांनो सामारियेकार ह्या वाठारांत जेन्ना दुसरे भायले देशाचे लोकांन तांचेर झूज मांडलेलें तेन्ना थंयच्या लोकां मदीं तांणी संबंद जोडून ताणें आपलें जिवीत ओगडायलें. देखून तांकां खरे जुदेव म्हणिनासले. जुदेव लोक तांकां खरे जुदेव म्हणिनासले. ताका लागून तांकां ती पयस करताली. ती भायलीं कशीं ती ताणें तांचें धर्म ओगडायलेलो कशीं ती तांकां मानताले. आनी आयज आमी पळयता जेजू आनी ताका लागून हे जुदेव लोक हे सामारियेकार लोकां लागीं वचोंक ते फाटीं सरतात. ते तांकां केन्नाच लागीं येनात. पूण आयज आमी पळयता जेजू ह्या सामारियेकार बायले लागीं उलयता तो. आनी थंय न्हू त्या काळार जेजूच्या काळार समाजांत आनीक एक समाजीक आडखळ आसलेली म्हणल्यार आमी जाणा बायलाक तितलें इम्पॉर्टंट आसूंक ना. बायले लागीं पब्लिकांत ते केन्नाच दादले केन्नाच उलयनासले. आनी चड करून राबाय देखून राबाय म्हणटात ते देखून तांच्या बायलां लागीं उलयनासले. ताच्या बायलांक जाप दिवंक करिनासले. तांणी तांकां तांच्या घरांनीच ते उलयताले. आनी जेजूक राबाय म्हूण ते वळखतात. आनी ते आयज पळयता आमी जेजू हे बायले लागीं आपलो मिन्स ते लागीं भासाभास तो करता. शुभ वर्तमान देखून जेन्ना शीस परतून येता न्हू ते जेजू हे बायले लागीं उलयता तें पळोवन ते अजाप जाले म्हूण सांगता. कित्याक तांकां एक अजापाची कशें तो देखाव जालो. आयज मोगाच्या भयण भावांनो जेजून सगळें ह्यो समाजीक आडखळ्यो पयस केल्यो त्यो मोडून तो हे बायलेच्या जिवितांत तो हात लायता. मोगाच्या भयण भावांनो जेजू घडये तान लागलेले आसत घडये आनी जेजू शेवटाक शुभ वर्तमानाच्या शेवटाक तो ताची कसली तान आनी भूक तें तो शिसांक स्पश्ट करता की म्हाका कोणें धाडला तांकां बरी खबर दिवंक. तें जावन आसा म्हजें खरें खाण आनी म्हजें खरें पिवण म्हजें तान आनी भूक ही हांकांच. पूण मोगाच्या भयण भावांनो जेजू जाणा आसलो ही बायलेची तान ही कुडीची तान न्हय पूण ही बायलेची तान. कित्याक ती दनपारच्या वेळार येता. दनपारच्या वेळार येवप म्हणजे कितें मोगाच्या भयण भावांनो ती घडी लिपोवन येता. जेजू तिका ती घडी जेजूक पयलीं उकतें करिना. जेन्ना जेजू तिका म्हणटा तुजे घोवाक आहा पळय तेन्ना जेजू म्हणटा ती म्हणटा तेन्ना म्हाका घोव ना म्हणटा तेन्ना जेजू म्हणटा तुवें खरें म्हणलें. कित्याक तुवें तेज्या जिवितांत 5 दादल्यां लागीं संबंद दवरलेलो आनी आतां जो कोण दादलो आसा तो तुजो घोव न्हय. म्हणजे ती एक लजेचें समाधान तिका पयस केल्लें अशें आमकां दिसून येता. एक लजेचें जिवीत जिताली देखून ती कोण ना तेन्ना ते बाये लागीं आपलें उदक काडूंक येताली. आयज घडये जेजून तें पडलें हे बायलेचें. कित्याक ती घडी ताका एक घडी कसली तान लागलेली आसत
ही समाजान आपणावपाची आपणावून घेवपाची ही तान जेजू ती भागयता आपूण खरो मेसायास जी कोण ती रावताली विंचून काडलो ती म्हूण तो दाखोवन तो तिची तान भागयता ओय म्हाज्या भयणी भावांनो आयचो विशय देखून आमकां गरिबां खातीर वावरूंकच न्हय म्हूण ताचे लागीं चलोंक फकत गरीबूच न्हय जी कोण गोजिवंत आसना गरीब कसलीं फकत पयशे दुडूच नासलेली तसलींच लोक न्हय पूण जायते वाटेन गरीब जी आसात तांचे लागीं तो चलोंक आमकां आयचे ह्या कृपेच्या नव्यान आपयता आमी जाणाव भाग्यवान फ्रांसीस झेवेराचें जिवीत भाग्यवान फ्रांसीस झेवेर जेन्ना तो ह्या देवाच्या मळ्यांत वावर करून ताणें वय मोडलें आनी तो आपलो देश बी सोडून हे आमच्या देशांत आयलो म्हाज्या भयण भावांनो ते अशी खबर आसा की भाग्यवान फ्रांसीस झेवेर व्हड व्हड घरांनी तो रावनासलो ताका घोडी जायते रिस्पॉन्सिबिलिटी दिल्ली पवित्र सभेन पूण तरी आसतना ती तो पाळटालो खरो पूण जेन्ना वेळ मेळटा तेन्ना आपणाक वेळ मेळटा तो व्हड व्हड घरांनी रावप न्हय पूण दुबळ्यान सांगता तो वेळ सारप तो जेन्ना सावथाक बी गेलो थंय तो कारव्यां मदीं आपलें जिवीत जे कारवी लोकांक कोण ते खाली दवरताले त्या लोकां लागीं ताणें वावर केलो तेच परीन हांगाय केन्ना वेळ मेळ्ळो तो हॉस्पिटलांनी वचप जी कोण पिडीवंतान आसत जी कोण मरपाचे देगेर आसत तांचे जिवितांत तो हात लायतालो तांकां वचोन तांची गाय बांदप तांकां बरीं करप आनी जे ह्या लोकांक समाज पयस करतालो कित्याक त्या काळार म्हाज्या भयण भावांनो आमी जाणां वखद सारकें आसूंक ना आनी तांचें दुयेंस आपणाक लागून लोक भियेताले पूण भाग्यवान फ्रांसीस झेवेर तो म्हणटा की तो देवाक त्या लोकांनी पळयता आनी तो तांचे लागीं तांचे बरोबर तो जियेता आयज आयची वाचपाय आमकां तेंच करूंक आपयतात जेजू जसो त्या बायलेक पावलो नाकाल्लोले बायलेक पावलो ती तानेलेले बायलेक पावलो तेच भशेन भाग्यवान फ्रांसीस झेवेरूय ह्या दुबळ्यांक पावलो तांचे सांगाता चल्लो तेच भशेन आमी जावंक आमकां आपयल्लें आसा ह्या प्राचीत काळान मोगाच्या भयण भावांनो आमी देवा लागीं हीच करपा मागुया आमी आमच्या जिवितांत फकत आमचें चिंतूंक न्हय आमचे कुश्टतली भाव भयणां आसात दुर्बळ लोक आसा गरीब लोक आसा तांकां फकत तांच्या पासत कितें करूंक म्हूण पूण तांचे सांगाता तांचे वांगडा चलूंक म्हणजे कितें तांचें दूख आमी सोंसून घेवंक आनी तांचे भायर चलूंक आमकां आमंत्रण दिता हीच करपा आमी देवा लागीं मागुया आनी देवाच्याच आज्ञाकाल चलूंक आमी प्रयत्न करुया आमी सगळीं उबीं रावया आनी आमच्या भावार्थाची उच्चारणी करुया सत मानता देवा सर्पदिदार स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोजनाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्यांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गुरू समवलो आंकवार मारीत हांव जल्मलो पोंच पिलाताका ताणें गोस सोंसले ताका खुर्सार जोडलो तो मेलो आनी ताका निमिडिलो तो मेल्या मदेर देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गाक चडलो सर्पदिदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला तो जिवनाची मेल्यांची सुबी करूंक येतलो सतमानता पवित्र आत्म्या पवित्र सभे भक्ताचो एकदार पातकांचें बक्षणे फुडेंचें जीवन सस्तांचें जिवीत आमेन जिविताचें उदक दिवपी आनी आमच्या काळजांत आपलो मोग ओतपी देवाचेर विस्वास दवरून आमच्यो गरजो ताचे मुखार आमी घालुया पवीस सोबे खातीर आमी गरिबांची फकत सेवाच करूंक न्हय पूण तांकां मान आब्रूचो काकलुतीचो आनी एकवटाचो सांगात दिवंक देवा लागीं मागुया
मोगाळ बापा विश्वासान गेले आमचे मागणे मिशनार आनी सांगात्या खातीर सान फ्रांसीस शावेराचे देखीन बोल्लोले तांचें काम सदांच मोगान कालतेपणान आनी ज्या लोकांची ते सेवा कोत्तात तांच्या व्हड मानान बोल्लोलें आसूं दी म्हूण देवा लागीं मागुया. मोगाळ बापा गोंयांनीच आमची विश्वासान गेले आमचे मागणे ज्या लोकांक कुडीची मोनाची आनी ओतम्यांची तान लागल्या तांचें मेळप क्रिस्ताचें जावं जो एकलोच मनशाच्या काळजाची खोल आशा बागयता तांची पासत देवा लागीं मागुया. मोगाळ बापा गोंयांनीच आमची विश्वासान गेले आमचे मागणे गरीबसाणीक आनी अनितीक सांपडलेल्या समुदायां खातीर तांकां फकत आदारूच न्हय पूण निजाचो सांगात आनी ताकत मेळूंक देवा लागीं मागुया. मोगाळ बापा गोंयांनीच आमची विश्वासान गेले आमचे मागणे हांगासर जमलोल्या खातीर आमी भायरालोल्या आसलेल्याच्या एकवटांत वाडूंक आनी तांचे मोदें क्रिस्ताक वळखून घेवंक देवा लागीं मागुया. मोगाळ बापा गोंयांनीच आमची विश्वासान गेले आमचे मागणे थोडा वेळ ओगीत रावुया आनी आमच्या काळजांतली आमची मागणी देवा मुखार आमी उबारुया. मोगाळ बापा गोंयांनीच आमची विश्वासान गेले आमचे मागणे सुम्या जेजू बांयचे कुशीक बसून दुर्लक्ष केल्ले बायले लागीं तूं उलयलोय आमकां गरिबां बरोबर चलोवंक शिकय तांच्या बरवशाक आनी तांनीक वांटो घेवंक दाखय आनी तांकां दया आनी आजीरपणान तुजो मोग दाखोवंक शिकय. जशें सान फ्रांसिस्कान जिविताचें उदक संवसाराक दिलें तशें आमी दिवंक आमकां करपा दी ही आमी मागता जेजूचे नांवीन. गीत घेवया C1 पानाचो अंक 28 C1 पेज 28. आमचे तोंडात उबारून सर्वेस पोराक भेटोया आमचे दोळे उबारून देवा वार पळोवया आमची काळीज उबारून देवा काळजाक मेळोया ताच्या मोगा सारको जावं आमचो मोग
काळजात मेळुया ताच्या मोगात सारको जाव आमचो मोग ओंपुया तेंबो सोर्यान ताचो उदांच्या मनीसपणाचो सोडून ताचो आमकां जावचो वाटो तुज्या देवपणाचो म्हज्या भावान भयणीनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सरपदिदा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या देवा सर्वेस्पोर मानून घेवं सर्वेस्परा ह्या बलिदाना वरवीं प्रसन्न जा आमच्या पातकांचें भोगसणें मागतना आमच्या भावा भयणींक भोगसूंक आमी शिकूंक फावो कर म्हूण मागता क्रिस्ता आमच्या सम्या वरवीं सर्वेस्पोर तुमचे सवें आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सवें आसूं तुमची काळजां उबारात आमी ती सर्वेस्परांत उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया होय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपतिदारा आनी सासणाच्या देवा क्रिस्ता आमच्या सम्या वरवीं सर्व काळी आनी सर्व थाय आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो समार्या कारण बायलेन लागीं आपणाक पिवंक उदक मागलें तेन्ना तिचे सवें भावार्थाचें देणें जेजून उपजयलें आनी तिच्या भावार्थाची ताका इतली कोर तान लागली की तिच्या काळजांत ताणें देवाच्या मोगाचो उजो पेटयलो देखून आमी तुका दिनवासतांव आनी देदूतां बरोबर तुजें महिमेचें किर्तन थांबोवन आसतना गायता दरबाराचो सर्वेस्पोर सर्वेस्परा करस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर देखून दोवा परी तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही दानां पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत कश्ट मरण सोसूंक आप कुशीन तो पराधीन जालो तेन्ना ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो आनी आपल्या शिसांक दिलो म्हणून हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची तेच परीन जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका दिनवासून ती आपल्या शिसांक दिली म्हणून तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेलच्याक तुमचे पासत आनी साबारां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात भावार्थाचो गूट सोमिया तुझे मरण आमी समरमतां आनी तुझे तुझे पुनर्जीवनपण आमी देखून सर्वेस्परा
सुम्या जेजूच्या मरणाच्या आणि पुनर्जिवंतपणाच्या उगडासाक आमी तुका जिविताचो उंडो आनी सरवणेची काल्स भेटयता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलाय देखून आमी तुका दिन वाचता. क्रिस्ताची कुडींत आनी रोगतांत वांटो घेतलेल्या आमकां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी काल्तिकायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. अशें लियो आमच्या भाग्यवंत बापा आनी फिलिप नेरी आमच्या गोंडी बापा, सिम्या आमच्या आदारी गोंडी बापा आनी सगळ्या संस्कारनी घेतलेल्या बरोबर तिका प्रिती मोगान संपूर्ण कर. तशेंच पुनर्जिवंतपणाच्या बरवचन अंतरून गेल्यात त्या सगळ्या आमच्या भावा भयणीचोय उगडास कर. आनी तुजे काकलुतीन अंतरलेल्या समेस्तांक तुज्या मुखामळाचो प्रकाश पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची काकलूत कर म्हूण आमी मागता. अशें भाग्यवंत आंकवार मारे देवाची माये सांगाती, भाग्यवंत जुझेत तिचो पोती, भाग्यवंत धर्मदुतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या संतां भक्तां बरोबर सासणाच्या जिवितांत आमकां वांटो दी. आनी तांच्या सांगाता तुका वखाणूक आनी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. ताचे वरवीं आनी ताचे सांगाता आनी ताचे ताय पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत देवा सरपतीदार बापा सर्मान आनी महिमा तुका सासणाच्या सासना. Amen. देवाच्या उतराची शिकवण घेवन आनी आमच्या सुरवणाची आज्ञा मानून धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन धीर घेवन आमी म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझें राज जावं, तुझें राज येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळण्यांत पडून दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक वरवाश्यान अंतरेकतल्या आमकां तुज्या उदार काकलुतीन सर पथकांतली सटय आनी सर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटके पदवी आनी महिमा तुजे सासणाच्या सासना. सुम्य जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजू चलयताय सासणाच्या सासना. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सवे आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सवे आसूं. एकामेकाक मोगान जेजू क्रिस्ताची शांती दियात. देवाचे शेडे संवसाराचे पाप कातले आमची काकूत कोर. देवाचे शेडे संवसाराचे पाप कातले आमची काकूत कोर. देवाचे शेडे संवसाराचे पाप कातले आमकां शांती दी. पळयात हीच ती देवाची शेळी संवसाराची पाप काडटा ती. हे शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यांत ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या घरा येवंक म्हाका फावना पूण एक उतर मात उलय आनी आनी म्हज्या म्हज्या आत्म्याक आत्म्याक भलायकी भलायकी मेळटली. मेळटली. गीत घेऊया. D23 पानाचो अंक 60. D23 पेज 60. उडो
हांव दीन तें उदक पियेत ताका कुदिस्तान लागची ना. हांव ताका दीन त्या उदकाची ताचे भितर एक जर फूट जातली आनी ती ताका सासणाचें जीत
दीत वावतली म्हणटा समी. प्रार्थुया. सर्वेस्परा, अजून सरकार लिपोन असलेल्या वस्तूंची खात्री आम्ही घेतल्या आणि ह्या संवसारांत आसतनाच सर्गीच्या उंड्यान दादोशी जाल्या, तर गुटाच्या रुपान आमकां मेळ्ळां तें कोन्यांनी संपूर्णाय पावय म्हूण कालतेपणीन मागता. क्रिस्ता आमच्या सम्या वरवीं. मातशे बसात. हांव सगल्यांक दिनवासतां जे आमचे बरोबर वावरतात. फादर शॉन सांकिस्तांव, आमचे बरोबर आमचो स्टाफ, वॉलंटियर्स, क्वायर, मिडिया, तुमी वाचपाक गेल्ले आसा, हेर आमकां कलेक्शन करूंक मदत करतात, भायर आमचे गार्ड, सगल्या जाणांक तुमकां आनी जी कोण आमच्या मिसान वांटो घेता सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटा. आयज मिसां हे भाशेन आसात. आतां 7 मागीर 8 आमचे भाशेन, 9:15 मिस इंग्लीश भाशेन, सांगे 4 5 आमचे भाशेन, 6 इंग्लीश भाशेन. निमाणे दिसा 12 9:15 मीस पोरबेचे मीस कशें आमी दोत्ता तुमी जाणात. तर ते 9:15 आसा. ताचे उपरांत पिराचिताची खुर्साची वाट हांगसर थान रोजरी इगोर्जेपुऱ्यान तिचूर मीस आसतले. घरा वेतणाक पेज घेवन घरा वयची. मिसाची मांडोळ 12 6 7 आमचे भाशेन, 8 मीस इंग्लीश भाशेन, 9:15 मीस हे पोरबेचे मीस कशें. मागीर सांगे 4 आनी 5 मीस आमचे भाशेन आनी 6 इंग्लीश भाशेन. सदांच आमी जेन्ना मीस सोंपलें की ना आमचो संतिस्मू सक्रामेंत हांगसर दवरून आमी बाकीची मागणी कोत्ता. कित्याक पाप साहेबान आमकां सांगलां संवसाराचे शांती पासून मागात. न्हूच न्ही गेर्रां जातात ती देसा मदें, पूण आमच्या घोराब्यांनी कितलीं गेर्रां चलतात ती सगळीं शांत जावंक आमी तांचे सगळें पासून मागता. दर दिसा खुर्साची वाट आसता इंग्लिशीन आनी आमचे भाशेन. खुर्साची वाट जाल्या उपरांत मागीर काकुळचो तेर्स, त्या उपरांत सायबीण मायचो तेर्स, सगळें पासून आमी मागता ही भाशेन. आमी कॅलेंडर केल्लो आसा, तुमच्यान तो घेवंक जाता. वे हावस एग्जिक्युटीव म्हणून एक कोर्स 18 ते 35 वर्साच्या चेड्यांक आनी चेडवांक मॉन्टफोर्ट ब्रदर्स गव्हर्मेंट कोर्स म्हणून दवरलेलो आसा. तो स्टार्ट जातलो. तुमच्यान वचोन तिचो चवकशी करूंक जाता, पूण फ्री आनी सर्टिफिकेट गव्हर्मेंट मेळटा आनी रोखडेंच काम दितात. तर जांकां हे ऑपॉर्च्युनिटी घेवंक जाय मातशी घेयात. आनी हांव म्हणटा ट्राय करात, कित्याक कामां ह्या दिसांनी मेळना, पूण हे आतां गव्हर्मेंट दितात म्हणटात, तर तुमच्यान ते ट्राय करूंक जाता. आमकां तर जेजुईट पाद्रींक जाणटेले मागीर भुरगे जॉयन जातात ओ आमच्या मिसां पासत तुमकां तर मदत करूंक जाय. तिचोर फॉर्म्स आसात ते घेवन तुमच्यान भरूंक जाता. तुमकां सगळ्या जाणांक दिनवासतां. सगळीं आतां उबी रावन आशिर्वाद घेवया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सवे आसूं. आनी सर्वपदिता देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचे आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून या जेजू क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे वळखकार. सान फ्रांसीस शाराक मगणें बराबर म्हणुया. सान फ्रांसीस शाराक जेजूच्या मोगान तुझे काळी सगळेंच लाजताले. देखून जेजूचे नांव आनी सर्वोंची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव चोरून मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गाक मोहिमेन व्हरलो आनी संवसारांत तुजी कूड लेगून कुसूम दिली ना. ह्या खातीर संतोश आमी बापाक दिनवासतांव आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनवणी मागता. आमचे ओत्रेक बापाक मानता तसले जाल्यार तुजे विनंतीन ते शांती पाव म्हणून मागता. आनी सोगता पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवे बापाक वखाणटा. आमेन. गीत घेवया. U1 पानाचो अंक 230, U1 230.
Check this. Check this. Check. Check this. Check this. सुरवातीक आमी गीत घेवया I-22 पेज नंबर 129 पापिया तुरे निर्भाग्या. पापिया तुरे निर्भाग्या तू पाप न सोडशी सासनाच्या सासनांक पापिया आमी सगळीं देवा मुखार पातकी म्हणटच जेजूच्या मिसांत ह्या वांटो घेवचे पयलीं देवा मुखार आमची पातकां आमी वळखून घेवया. काळजांत ताण दूख धरतल्यांक बोगसाणें दिवच्याक तुका बापान धाडला सोम्या काकुळटकर. सोम्या काकुळटकर तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय क्रिस्ता काकुळटकर. क्रिस्ता काकुळटकर आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय सोम्या काकुळटकर. सोम्या काकुळटकर सर पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावों. आमेन. मागुया. सर्वेस्परा देवा सगळ्या कनवळ्याच्या आनी बरेपणांच्या दातारा दंडोवण मागणें आनी धर्मदान आमच्या पातकांक फळादी वखद म्हूण तुवें दाखयलां. आमचे खालचे उचारणेचेर दयाळेन दिश्ट घाल. हे पर्यंतच करण्याच्या भारान बागावलेली आमी सदांच तुजी काकुळटीन उबारलेलीं जावं. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. सुटकेच्या पुस्तकावेलें वाचप. त्या दिसांनी तांचे वेली वळवळ्यांनी लोक मोइजेसाचेर आड उलयत आसलो. ताणें म्हटलें, कित्याक म्हूण तुवें आमकां इजिप्तांतली भायर काडल्यान? आमच्या भुरग्यां आनी गोरवां बरोबर आमी तानेन मारच्याक? मोइजेसान सर्वेस्पराक उलो मारून म्हटलें, ह्या लोकांक हांवें कितें करचें? आनीक मातशें रावल्यार ती म्हाका फातरावंक लागतली. सर्वेस्परान मोइजेसाक म्हटलें, इस्रायेलाच्या थोड्या जाणट्यांक घेवन लोकां मुखार चल. नदीर मारलोलोय तो दांडो हातान धरून वच. तुंय होरेबाग पावतोच हांव तुजे मुखार खोडपार आसतलो. खोडपाचेर मार आनी तांतले लोकांक पियोवचे खातीर
उदक भायर सरतलें. इस्रायेलाच्या जाणट्याच्या दोळ्या मुखार मोइजेसान तशें केलें. ह्या जाग्याक मायेश आनी मेरिबा म्हूण नांव दवरलें, कित्याक इस्रायेलाची भुरगीं थंय गुणगुणलोलीं आनी ताणें सर्वेस्पराची परिक्षा केल्ली अशें म्हणून. सर्वेस्पर आमचे वाटेन आसा की ना? सर्वेस्पराचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जावं दी. आयज तरी ताचो ताळो तुमी आयकात, तुमची काळजां दारूण करूं नाकात. परतून म्हणुया, आज तरी ताचो ताळो तुमी आयकात, तुमची काळजां दारूण करूं नाकात. सर्वेस्परा मुखार येयात, ताका दिन वाचुया. तो तीर कोडप आमचो तारोक, ताका वाखाणुया. परतून म्हणुया, आज तरी ताचो ताळो तुमी आयकात, तुमची काळजां दारूण करूं नाकात. सोरपोट पडुया ताचे मुखार, आमचो एकलोच देव तो. आमी सोगलीं ताची पोरजां, चोरवाक वेल्ल्यो शेळयो. परतून म्हणुया, आज तरी ताचो ताळो तुमी आयकात, तुमची काळजां दारूण करूं नाकात. ताचो ताळो आयचे दिसा आमच्या कानार पडटा. चितान आयकून काळजान दवरूंक सोगलीं आयतीं रावया. परतून म्हणुया, आज तरी ताचो ताळो तुमी आयकात, तुमची काळजां दारूण करूं नाकात. मेरिबाक आनी ओरोण्यान मासेक केल्लें तशें तुमची काळजां फातरा वरी दारूण करूं नाकात. परतून म्हणुया, आयज तरी ताचो ताळो तुमी आयकात, तुमची काळजां दारूण करूं नाकात. बागेवन पावलून रोमकारांक बरयलोले चिठी वेले वाचो. बाबा भयणीनो, बाबार्था वरवीं आमी प्रमाणीकपणान जोडलां देखून आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता उद्देशीं देवा आनी आमचे मदें शांती जाल्या. जेजूकूच लागून आमी आसां. त्या कृपेच्या बेसार बाबार्था वरवीं पावूंक आमकां फावो जाला आनी देवाचें वैभव आमकां मेळटलें म्हूण बरवंसो धरून आमी मुरगोता. बरवंसो आमकां फटयना, कित्याक आमकां दिलोल्या पवित्र आत्म्या उद्देशीं देवान आमच्या काळजांनी आपलो मोग ओतलो. कितेंच करूंक आमकां सोकोत नासली देदना क्रिस्तान ताचो नेमलोलो वेळ पावतूच कोट्यां पासत आपलो जीव दिलो. एका बऱ्या मनशा पासत कोण एका वेळार मरूंक फुडें सरलो जाल्यारूय खरेंच म्हणल्यार प्रमाणीक मनशां पासत लेगून जीव दिवंक कठीण. पूण आमी पातकी आसल्या तेन्ना लेगून क्रिस्त आमचे पासत मेलो आनी अशें देवान आपूण आमचो मोग करता म्हूण दाखयलें. सर्वेस्पराचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. उदकार आमी उबी रावया. सुमया, तूं खरो संवसाराचो तारूक. म्हाका आनीक तान लागची न्हय म्हूण तें उदक म्हाका दी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आस आनी तुमच्या आत्म्याचो वेयासो. जुआ प्रमाणे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजू सिकार नांवाच्या सामारियेच्या एका नगरांत पावलो. जाकोबान जुजेक आपल्या पुताक दिल्ल्या भाटा लागींच हे नगर आसलें. जाकोबाची बांय थंय आसली आनी जेजू चलून चलून थकलोलो देखून बांयच्या कांठार बसलो. सुमार दनपार जाल्लो. सामारियेची एक बायल उदक काडूंक थंय आयली. जेजून तिका म्हणलें, म्हाका इल्लें पिवोवंक दी.
ताचे शीस जेवणाक कितेंय घेवंक म्हूण नगरांत गेल्ले. सामारियेच्या बायलेन ताका म्हणलें, तूं जुदेव आनी हांव सामारियेकार, तर कसो म्हूण तूं म्हजे कडेन पियोवंक मागताय? खरें म्हणल्यार जुदेवांक आनी सामारियेकारांक पडना. जेजून तिका परतिपाळ केलो. देवाचें देणें कसलें तें तुका तर गोमललें आनी म्हाका पियोवंक दी अशें तुका म्हणटा तो कोण तूं जाणा आसली जाल्यार तूंच ताजे कडेन मागतली आसली आनी तो तुका जिवें उदक दितालो आसलो. बायलेन ताका म्हणलें, सायबा, उदक काडूंक तुजे लागीं कांयच ना आनी बांय खोल आसा, तर तुजे कडेन जिवें उदक खंयचें? आमच्या बापा जाकोबा परस तूं व्हड कितें? ताणें आमकां ही बांय दिली, आपूण तिचें उदक पियेलो, तशेंच ताचीं भुरगीं आनी ताचीं गोरवां. जेजून तिका म्हणलें, हें उदक पियेतात तांकां सगळ्यांक परतून तान लागतली, पूण हांव दितां तें उदक पियेत ताका केदींच तान लागची ना. हांव ताका दितां त्या उदकाची ताचे भितर एक झर जातली आनी ती ताका सासणाचें जिवीत दीत व्हांवतली. बायलेन ताका म्हणलें, सायबा, तें उदक म्हाका दी, अशी म्हाका आनीक तान लागची ना आनी उदक काडूंक हांगा येवंकूय पडचें ना. सायबा, तूं प्रवादी म्हूण म्हाका आतां कळ्ळें. आमच्या पुर्वजांनी ह्या दोंगरार देवाक भजलो, पूण तुमी ताका जेरुजलेमांतूच भजूंक जाय म्हूण सांगतात. जेजून तिका म्हणलें, म्हजें आयक बाय, तुमी ह्या दोंगरार जावं वा जेरुजल्यांत जावं बापाक भजचिनात असलो वेळ येवचो जालो. तुमी वळखनात ताका भजतात, आमी जाल्यार वळखतांव ताका भजतांव, कित्याक तारण जुदेव लोकांतलें येता. पूण असलो वेळ येता, खरेंच म्हणल्यार हो वेळ पावलो, खरे भजपी आत्म्यान आनी सतान बापाची भक्ती करतले, कित्याक म्हणल्यार असलेच भजपी बाप सोदता. देव आत्मो आनी ताच्या भजप्यांनी ताका आत्म्यान आनी सतान भजूंक जाय. बायलेन ताका म्हणलें, मेसियस म्हणजे अभिशिक्त वा देवान मागलेलो येवचो आसा म्हूण हांव जाणां. तो येतलो तेन्ना आमकां सगळें सांगतलो. जेजून तिका म्हणलें, हांव तो, तुजे कडेन उलयता तो. त्या नगरांतल्या पुष्कळ सामारियेकारांनी ताचेर विस्वास दवरलो. देखून सामारियेकारां ताचेशी आयलीं तेन्ना आपणाशी राव म्हूण तांणी ताचे कडेन मागलें आनी थंय तो 2 दीस रावलो. आनी ताच्या उतराक लागून आनीक खूब जाणांनी ताचेर विस्वास ठेवलो. ती बायलेक म्हणटाली, आतां आनीक तुज्या उतरांक लागून न्हय, बगर आमीच ताचें आयकलां देखून आमी सतमंतांव, आनी तो खरोच संवसाराचो तारक म्हूण आमकां कळोवन आयलां. सोम्यांचें शुभ वर्तमान. वखणी तुका ख्रिस्त. जेवण खाण नासतना आमच्यान जायते दीस रावूं येता, 1 म्हयनो भर सयत रावूं येता, पूण उदक नासतना चड दीस रावूंक जायना, मनीस मरतलो. म्हणजे उदक आमच्या जिवितांत म्हत्वाचें. पियोंक उदक जाय, न्हांवंक उदक जाय, घर नितळ करूंक उदक जाय, सगळ्याक आमी उदक वापरता. खंयच्याय धर्मांत तुमी वचा, थंय तांच्या धर्माच्या विधींनी उदक वापरता, आमी उदक वापरता. मिसा वेळार आमकां वायनांत घालूंक उदक जाय, मागीर पाद्रीक थंय हात धुवंक, म्हणजे म्हज्या पातकांतलो म्हाका नितळ कर म्हणटना तो बोटां आपलीं धुता. मागीर पासकांच्या वेळार आमी लोकांचेर आगमेंत पवित्र उदक शेणयता. बावती दितना आमकां उदक जाय.
अशें आमच्या धार्मीक रितींनी उदकाचें महत्व चड आसा. आयचें पयलें वाचप आनी दुसरें वाचप आमकां जिविताच्या उदका विशीं सांगता. पयल्या वाचपांत आमी आयकलें इस्रायल परजा इजिप्तांतली मोजिसान तिका सुटोवन हाडतच बासेल्ल्या गांवांक वेताली आनी वाटेर तांकां रेवट जाग्यांतल्यान डेजर्ट एरिया तांतल्यान वेचें पडलें आनी थंय उदक ना वत आनी ती मोजेसाचेर गुणगुणूंक लागली. तेन्ना मोजेस देवा लागीं म्हणटा ही परजा म्हजो जीव काडूंक सोदता, आतां हांव कितें करूं? देव म्हणटा तुजे कडेन ती बेतकाटी आसा न्ही ती घे थंय दिसता त्या खडपाचेर मार आनी तांकां उदक मेळटलें. मोइजेस वेता तो एक पावटी न्ही 2 पावटी मारता कित्याक ताका दुबाव आयलो ह्या रेवट जाग्याचेर ह्या खडपांतल्यान उदक येतलें काय म्हणून ताका दुबाव आयलो. पूण उदक आयलें आनी लोक भरपूर पियेलो. पूण देवान मोइजेसाक मागीर म्हणलें तें आयच्या वाचपान ना आनी फुडें आसा तूं म्हजेर दुबावलोय देखून तुका हांव ख्यास्त लायतां तूं बासेल्ल्या गांवांक पावचो न्हय. आनी आमी जाणाव मोइजेस बासेल्ल्या गांवांक पावूंक ना. थंयसर रेवट जाग्यार देवान तांकां कुडीची तान भागोवंक उदक दिलें. तिसऱ्या वाचपांत आमी आयकलें जेजू चलोवन वेतालो. तो आतां जेरुजलेमांत थावन ताका आतां वचूंक जाय गालिलिया प्रांताक. 2 वाटो आसात. एक मोटवी वाट सामारिया वाठारांतल्यान वचूंक जाय आनी दुसरी लांब वाट. जुदेव आनी सामारियाकारांक पडनासले ती एकामेका दुस्मान कशी. जुदेव लोकांतले कांय जण वचून सामारिया वाठारांत रावले आनी मागीर थंय आसल्या लोकां कडेन तांची काजारां जालीं तांच्या देवाक ते भजूंक लागले. हाका लागून जुदेव सामारियाकारांक बाटायलले म्हणटात. गोंयांत हिंदू लोक आमकां क्रिस्तांवांक आमचे मुखार न्हय पूण आमच्या फाटल्यान उलयतना हें उतर वापरतात बाटायलली. बाटायलली म्हणजे द पोल्युटेड वन्स. तांचे नदरेन आमचो धर्म बदल्लो देखून आमी आतां नितळ न्हय बाटायलली. म्हण जुदेव लोक सामारियाकारांक बाटायलली म्हणटालो. तांचे कडेन उलयनासलो तांच्या गांवांतल्यानूय वचनासलो. पूण जेजू पळया ह्यो शिमो मेरो मोडून उडयता. जेजू तांच्या वाठारांतल्यान तांच्या गांवांतल्यान वेता आनी थंय जाकोबाची बांय आसली तो थंय बसलो कित्याक तो थकलोलो. आनी थंय एकटी सामारियेकार अस्तुरी येता उदक व्हरूंक कित्याक तांकां उदक व्हरूंक त्या बांय कडेन 2 फावटी येवचें पडटालें सकाळीं आनी एक सांजेर. पूण ही अस्तुरी दनपारां येता आनी जेजू तिचे कडेन उदक मागता. खंयचोच जुदेव दादलो अस्तुरे कडेन दुसऱ्या अस्तुरे कडेन उलयना वळख नासल्या अस्तुरे कडेन उलयना. आनी सामारियेकारा अस्तुरे कडेन कोणूच जुदेव एका दोळ्यान पळोवचो ना. पूण जेजू तिचे लागीं उदक मागता देखून तिका अजाप जाता आनी ती म्हणटा तूं जुदेव म्हज्या लागीं कसो उदक मागताय. मागीर तांच्या मदें पळया बसून बरें उलोवणें जाता संवाद जाता डायलॉग जाता. आनी जेजू तिका म्हणटा तुजे लागीं उदक मागतलो कोण म्हूण तूं जाणा आसलें जाल्यार तूं ताचे कडेन मागता आसली कित्याक तो तुका जिविताचें उदक दिता आसलो. आनी ती खुशाल जाली. तिका कितें दिसलें आतां म्हाका दर दिसा 2 फावटी हांगा येवचें पडटा उदक व्हरूंक तो कोळशे घेवन. आतां ताणें म्हाका जर उदक दिलें आनी म्हाका मागीर परत हांगा येवची गरज ना. ती ते नदरेंतल्यान पळयतली. पूण मागीर जेजू तिका सगळें स्पश्ट करून सांगता. आतां जिविताचें उदक आमकां कोण दिता? जिविताचें उदक आमकां जेजू दिता. ह्या आयच्या चड करून पयल्या आनी तिसऱ्या वाचपांतल्यान एक गजाल आमी सारकी शिकूंक जाय ती म्हणजे कोण पळय देवाचेर पातयेवन जियेतात तांकां देव कितले त्रास येवं कितले कश्ट येवं तांकां सांडून घालिना. हें पयलें. दुसरें
आमी संवसारी वस्तूंक आशेता त्यो संवसारी वस्तू आमकां कितल्यो मेळ्ळ्यो जाल्यार आमची भितरली तान भागना. मनशाक दोडू जाय, घर जाय, काम जाय, जेवण खाण जाय, सगळें जाय वय, पूण तितल्यानूच मनशाचें जिवीत सुखी जायना. मनशाक आत्मीक खाण जाय, स्पिरिच्युअल फूड आनी स्पिरिच्युअल ड्रिंक, आनी तें आमकां जेजू दिता. आनी आमकां आतां तें खाण जेजू कसो दिता? तो आपणाकूच दिता कमुंजावच्या रुपान. म्हणजे आमच्या जिवितांत कमुंजाव केंद्र जावंक जाय. कित्याक आमी जेजू घेता, ती होस्त आसा पळोवंक ती तशीच दिसता, केन्ना केन्ना ती कुडके जाता, पिठोय जाता, पूण तांतल्यान जेजू आमचे भितर येता. कित्याक जेजूनच सांगलें न्ही तें, हे म्हज्या उगडासाक करात म्हणून. खंयच्याच धर्मांत खाणा द्वारी देव तांचे भितर येता, देव तांचें खाण जाला हें आमकां वाचूंक आयकूंक मेळना. फकत कथोलिकांक मात्र आसा, प्रोटेस्टंटांक सयत कमुंजाव ना, कित्याक तांकां मीस ना. फकत आमकां कथोलिकांक आनी ऑर्थोडॉक्स क्रिस्तांवांक मीस आसा. आमी साक्रामेंताक मान दिता आनी आमी कमुंजावच्या रुपार जेजू घेता. म्हणटच आमी कितली जबाबदारी आमकां आसा पळया. आमी मिसाक केन्नाय येता, मीस सुरू जातोच येता, वाचपा जातानाय येता, वाचपा जातोच येता, बेटोणे वेळार येता, कॉन्सेक्रार वेळार येता, आमच्या बापा म्हणटान येता आनी मागीर कमुंजाक येता. चुकता आमचें, चुकता. जेजूक आमी थंय अखमान करता. वी इन्सल्ट जीजस. मिसान, जेजूच्या मिसान पुरतो वांटो घेवंक जाय. मीस भेटोवपी तो कोणूय जावं, तो पाद्री, तो पातकीच तो, पूण मीस ताचें न्हय, मीस जेजूचें. मीस भेटोवपाचो अधिकार ताका दिल्लो आसा. तो अधिकार ताचे तान काडटा पर्यंत ताणें मीस भेटोवंक जाता. हें आमी पयलें समजून घेवया. म्हणजे आख्ख्या मिसांत आमी वांटो घेवंक जाय, तेन्ना आमकां तें जिविताचें उदक जेजू आमकां दिता. मागीर आमच्या लोकांचें एक चुकीचें चिंतप आसा, तें आदीं आमीच पाद्रींनी घाल्लें. जिबेचेर घेतल्यार जेजू घेतलो, हाताचेर घेतल्यार तो ल्हान जेजू, जिबेर घेतलो व्हडलो जेजू, बिस्पा कडल्यान घेतल्यार व्हडलो जेजू, पाद्री कडल्यान गेल्यार मातसो ल्हान, माद्री कडल्यान घेतल्यार आनी ल्हान, आनी युकुरिस्टीक मिनिस्टरां कडल्यान घेतल्यार तो आनी ल्हान. पळय, असलें चुकीचें चिंतप आमच्या गोंयांत इतलें रोंबलां. बाबा आमी घेता जेजूक. कोणी आपूण जावन कमुंजाव दिवंक घेना, तांकां आपयल्लीं आसात, तांकां विंचून काडलीं आसात. हें आमी समजून घेवंक जाय. मागीर आनी एक चिंतप आमचें, हात खंय आमचे मेळ्ळे, जीव खंय नितळ, वय तर हांगा म्हजे कडेन हारसो ना. मातसो हारसो आसलो जाल्यार तुमकां आपयता आसलो एकल्यान तुमचें तोंड उक्तें पळया. कित्याक आमकां खबर आसा, तुमी तोंड उक्तें केलें म्हणटच तुमचे दांत कितले नितळ, तुमची जीब कितली नितळ, सगळें आमकां खबर आसा. आसूं म्हणटच हाताचेर घेतलें जाल्यार काय ना, उलटें जाल्यार हाताचेर घेवप हें आमकां देणें. म्हजो रचणार, म्हजो सोडवणदार, म्हजो सांबाळणार म्हजे लागीं येता, म्हज्या हातार तो येता. जशें सायबीण मायेन जेजूक आपल्या पुताक आपल्या हातांनी सांबाळलो, उखल्लो, न्हाणयलो, तोच जेजू आतां हांव पातकी आसून म्हज्या हातार येता. केदें व्हडलें हें भाग हें आमी समजून घेवना. तुमी गोंया भायर वचा, पुनांत वचा, हांगा वचा, मुंबय वचा, आनी आमच्या ह्या किनारपट्टीर वचा, उडपी वचा, मंगळूर वचा, बेंगळूर वचा, चुकून कोण तरी जिबेर घेता कमुंजाव. जर फाल्यां जर अशी एक पिडा आयली, उश्ट्यांतल्यान ती पिडा अनेकाक लागता म्हूण जर जालें, हांव तुमकां सांगता, कोणूच जिबेर कमुंजाव घेवचो ना. कोवीड टायम तुमी जिबेर कमुंजाव घेतलो कितल्या जाणांनी घेतलो? खंय चुकून तो एकटो पाद्री आसलो ताणें दिलो जायत, आमी घेवना हातार. म्हणटच हेंय चुकीचें चिंतप आमी काडूंक जाय. जिबेर घेया, हातार घेया. घेता आमी कोणाक? जेजूक.
हें आमी समजून घेवया. आनी मागीर हातार घेतली थोडीं येतात अशी भाकरी कुडको घेवंक आयिल्ल्या भशेन चिमटी ना, सारको आमी हात पसरूंक जाय. हाताचेर घेवन मागीर तूं तुज्या तोंडान घाल. कित्याक आमी जेजूक घेता हें जर आमी समजलें जाल्यार कितल्या मानान आमी जेजूक घेता न्ही. तर आयची वाचपां आमकां जागयतात जेजू आमच्या जिविताचें केंद्र. साबीण माय न्हय, सांत न्हय, सांतिणी न्हय, सांप्रासेवेर न्हय, जेजू आमच्या जिविताचें केंद्र. तांकां देवान आपल्या बेसांवांनी आपल्या देण्यांनी भरलां. जें कितें तीं करतात तें जेजू थावन करतात. जसो चंद्र आमी रातीक पळयता तो उजवाड दिता, पूण चंद्राक उजवाड आसा वय ना. सुर्याचो उजवाड चंद्राचेर पडतोच आमकां चंद्राचो उजवाड मेळटा. तशें जेजूचो उजवाड सायबिणीचेर, सांतांचेर आनी सांतिणीचेर पडतोच तो आमकां पावता. डिरेक्टली तांकां उजवाड दिवंक, जिविताचें उदक दिवंक तांकां ताकत ना. हेंय आमी समजून घेवंक जाय. म्हणटच जेजूक आमच्या जिविताचें केंद्र करूंक सदांच आमी कमुंजांव भक्तीपणान घेवंक, मिसांतूय भक्तीपणान वांटो घेवंक देवाची कृपा मागुया. दया करून उबे रावात. भावार्थाची उच्चारणी करून आमी म्हणुया. सतमंता देवाक, सर पदवेदार बापाक, सर्गांनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी सांबावलो, आंकवार मरिये थावन जल्मालो, पोन्स पिलाता खाल ताणें कस सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकेपिलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो पुनर्जीवन जालो, सर्गार चडलो, सर पदवेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला. थंय तान जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्या, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचें बक्षणें, कुडीचें पुनर्जीवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. जिविताचें उदक दिवपी आनी आमच्या काळजांत आपलो मोग वतपी देवाचेर विस्वास दवरून आमच्यो गरजो ताचे मुखार घालुया. पवित्र सोबे खातीर आमी गोरिबाची फकत सेवा करूंक न्हय, पूण तांकां मान आब्रूचो, काकलुतीचो आनी एकवटाचो सांगात दिवंक देवा लागीं मागुया. तुझ्या बडो मोगान आमच्या मागण्यांक देवा मिशोनार आनी सांगात्यां खातीर सान फ्रांसीस शावेराचे देखीन बोल्लोले तांचें काम सोदांच मोगान, कालतेपणान आनी ज्या लोकांची ते सेवा करतात तांच्या व्हड मानान बोल्लोले आसून दी म्हूण देवा लागीं मागुया. तुझ्या बडो मोगान आमच्या मागण्यांक देवा ज्या लोकांक कुडीची, मोनाची आनी आत्म्याची तान लागल्या तांचें मेलोप क्रिस्तांचें जावंक, जो एकलोच मनशाच्या काळजाची खोल आशा बागयता तांचे पासत देवा लागीं मागुया. तुझ्या बडो मोगान आमच्या मागण्यांक देवा गरीबसाणेक आनी ओनितीक सांपडलोल्या समुदायां खातीर तांकां फकत आदारूच न्हय, पूण निजाचो सांगात आनी ताकत मेलूंक देवा लागीं मागुया. तुझ्या बडो मोगान आमच्या मागण्यांक देवा हांगासर जमलोल्या खातीर आमी भायरलोले आसलोल्यांच्या एकवटांत वाडूंक आनी तांचें मोदें क्रिस्ताक वळखून घेवंक
देवा लागीं मागुया. तुझ्या मोडा मोगान आमच्या मागण्या कांदी बाबा. सोम्या जेजू बांयचे कुशीक बसून दुर्लक्ष केल्ले बायले लागीं तूं उलयलो. आमकां गरिबां बरोबर चलूंक शिकय. तांच्या भरवशाक आनी ताणेक वांटो घेवंक दाखय आनी तांकां दया आनी हाजीरपणान तुजो मोग दाखोवंक शिकय. जशें सान फ्रांसिस्कान जिविताचें उदक संवसाराक दिलें तशें आमी दिवंक आमकां कृपा दी. हें आमी मागतां जेजूचे नांवी. आमेन. दाना तोयरे वेळार आमी गीत घेवया. C9 पेज नंबर 31 बापाक पावूंक अर्पण तुजें. बापाक पावूंक अर्पण तुजें. दुबळ्यांक भेटोय सदा दितले. दुबळ्यांक दिले देवाक पावले. दुबळ्यांक सोवे देवा रोपणे. मोगाळ बापा बाबा भयणी मानून घेया ती भेटोवणी. मोगाळ बापा बाबा भयणी मानून घेया ती भेटोवणी. म्हज्या भाव भयणीनो, आमचें बलिदान सर पदवेदारा देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा ह्या बलिदाना वरवीं प्रसन्न जा. आमच्या पातकांचें बोगसणें मागतना आमच्या भावां भयणी बोगसूंक आनी आमी शिकूंक फावो कर म्हूण मागता. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सगळे आसूं. तुमची काळजां उबारात. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय, अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सर्व काळी आनी सर्व थंय आमी तुका दिन वासूंक फावो वो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. सामारियेकार बायले लागीं आपणाक पियोंक उदक मागलें तेन्ना तिचे सवे भावार्थाचें देणें जेजून उपजयलें आनी तिच्या भावार्थाची ताका इतली खर तान लागली. तिच्या काळजान ताणें देवाच्या मोगाचो उजो पेटयलो. देखून आमी तुका दिन वाचतांव आनी देवदूतां बरोबर तुजे महिमेचें किर्तन थांबनासतना गायतांव. Povid, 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 dolbarak so sorbes por Dev, sorgani sonsor, bordnia tusha vojvoda, Hosanna, Hosanna, Sorbes poracinovi, yetato subagi. Hosanna, Hosanna, unsorgi. सर्वेस्परा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर. देखून दवा परी तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही दानां पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत.
कश्ट मरण सोसूंक आप खुशेन तो पराधीन जालो तेन्ना ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो आनी आपल्या शिसांक दिलो म्हणून हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका दिनवासून ती आपल्या शिसांक दिली म्हणून तुमी समेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्तां पासत तें वारोवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूढ. Samya, ami hondo kata, ani he kashitle bieta, title bauti to borod yesor, to shimaror borgata. देखून सर्वेस्परा सुम्या जेजूच्या मरणाच्या आनी पुनर्जीवनपणाच्या उगडासाक आमी तुका जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स भेटयता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. क्रिस्ताचे कुडींत आनी रक्तांत वांटो घेतले आमकां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी खालतीकायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे धर्मसभेचो उगडास कर. अशें लियो आमच्या पाप सायबा, फिलिप नेरी आनी सिमियांव आमच्या बिस्पां सांगाता आनी सगळ्या संस्कारणी घेतलोल्या बराबर तिका प्रिती मोगान संपूर्ण कर. तशेंच पुनर्जीवनपणाच्या बरवशान अंतरून गेल्यांत त्या सगळ्या आमच्या भावां भयणींचोय उगडास कर. आनी तुजे काकुळतीन अंतरलेल्या समेस्तांक तुज्या मुखामळाचो प्रकाश पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची काकुळट कर म्हूण आमी मागता. अशें भाग्यवंत आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, सान जुजे तिचो पती, भाग्यवंत धर्मदुतां आनी सर्व काळीं तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या सांतां भक्तां बराबर सासणाच्या जिवितांत आमकां वांटो दी आनी तांच्या सांगाता तुका वाखाणूंक आनी महिमा गावूंक फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, ताचे वरवीं आनी ताच्या सांगाता आनी ताचे थंय पवित्र आत्म्याच्या एकवटान देवा सर पदवेदार बापा सरमान आनी महिमा तुका सासणाच्या सासणा. जेजू दिता तें जिविताचें उदक आत्मीक खाण मानान आनी भक्तीपणान घेवंक आमकां ताचे कृपेची गरज आसा. ती कृपा आमकां लाभूंक ताणें शिकयलेलें मागणें आतां आमी म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज येव, तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमचीं पातकां बगस आनी आमकां ताळ्ळेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलीं आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतलीं आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक बरवशान अत्रेक केल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासोडकी पृथ्वी आनी महिमा तशीच सासणाच्या सासणांक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे धर्मसभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल
आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनांच्या ससनांक आमेन. सोम्यांची शांती सदांखाल तुमचे सवे आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सोबे एकामेकाक शांती दियात क्रिस्ताची शांती. देवाची शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाची शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाची शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. पळयात देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या घरा येवंक म्हाका फावो ना पूण एक उतर मात उलय आनी म्हज्या आत्म्याक भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां सासणांच्या जिविताक सांबाळू. आमेन. आमी गीत घेवया D23 पेज नंबर 60 जिविताचें उदक जिविताचो उंडो. 지위다지 우도가고 비용교지 다내려로 지위다소 운도와고 가운교지 부케려로 암소트모 다내려 문산 모실 바바르테올려 겐나츠다가 락지나다 무니스 모지 솔시아이려 더부이 겐나츠 우케토나 암소옷모 다네라 Sheda amtsotmo bukela tukakauk audeta. Korbantulia utkaporos mocherogot bivor gorve purvasanlia manaporos mosohundo khanruchiche amsotmo tanela tukka biyong asheda amsotmo bukela tukka kauk audeta.
जिविताचे उदक हांव पियोंक येवचें ताणेल्यारू जिविताचो उंडो हांव खावंक येवचें भुकेल्यारू आमचो आत्मा ताणेला तुका पियोंक आशेता आमचो आत्मा भुकेला तुका खावंक आवडेता. हांव दितां तें उदक पियेता ताका केदीन सुतान लागची ना. हांव ताका दितां त्या उदकाची ताचे भितर एक झर जातली आनी ती ताका सासणाचें जिवीत दीत व्हांवतली म्हणटा समी. मागोया. सर्वेस्परा, आजून सर्गार लिपोवन आसलेल्या वस्तूंची खात्री आमी घेतल्या आनी ह्या संवसारांत आसतनाच सर्गींच्या उंड्यान दादोशी जाल्या, तर गुटाच्या रुपान आमकां मेळ्ळां तें करण्यांनी संपूर्णायक पावय म्हूण खालतेपणी मागता. क्रिस्त आमच्या सम्या वरवीं.
सगल्यांक दिनवासता जे आमकां मदत करतात. आमचो फादर प्रताप सांकिस्तांव, आमचे बरोबर वावुरताली स्टाफ मेंबर्स, वॉलंटियर्स, क्वायर, मिडिया, वाचपाक करतात ती, कलेक्शन करतात. तुमकां यारांक सगल्या जाणांक देव बरें करूं म्हणटा. चड उगत ना, एकूच तुमकां सांगूंक जाय की 12 व्हडलें परबेचें मीस 9:15 आसतलें आमचे भाशेन. तें जातकूच हांगसोत्तान पिरातीताचें पुरसांव म्हणजे खुर्साची वाट हांगसोत्तान रोजरी इगोर्जे पर्यंत थंयसर मीस आसतलें. मागीर घरा पेज घेवन वचूंक जाता. त्या दिसाची मांडावळ मिसाची अशी आसा 6-7 आमचे भाशेन, 8 मीस इंग्लीश भाशेन, 9:15 मीस परबेचें तें हे भाशेन आमचे भाशेन आसतलें. त्या उपरांत सांजेची मिसां 4 आनी 5 आमचे भाशेन, 6 मीस इंग्लीश भाशेन. आतां सगळीं तुमी उबी रावन आशिर्वाद घेयात. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसू आनी तुमच्या सवे आसू. देवाचें बेसांव जोडूंक तुमची मान बागयात. सर्वेस्परा तुज्या बावर्त्यांची काळजां चलोवन व्हर आनी बळेपणान तुज्या सेवकांक कृपा दी. हे परी तुज्या आनी पेल्याच्या मोगान जियोन सगळे तुजे उपदेश ती संपूर्ण पावो म्हूण मागता. क्रिस्त आमच्या सम्या वरवीं. आनी सर पदवेदार देवाचे, बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे बेसांव तुमचेर देवूं आनी सदांकाल तुमचे सवे रावू. जेजूक आमच्या जिविताचें केंद्र करूंक ताचे शांतीन आतां आमी वचुया. देवाचे व्हड उपकार. सांत फ्रांसीस शावेराक मागणें. सांत फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगळेंच लासतालें. देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव झरोवन मेलोय. ह्या पासत बापान तुका सर्गार महिमेन भरलो आनी संवसारान तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिन वाचता आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनंती मागता. आमच्या अत्रेक बापाक मानता तसले जाल्यार तुजे विनंतीन ते शार्ती पावय म्हूण मागता आनी सक्ता पासत तुजे बराबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवे बापाक वाखणटा. आमेन. तुमकां समेस्तांक देव बरो दीस दिवं. तुमकांय देव कृपा दिवंक. शेवटाक आमी गीत घेवया. U1 पेज नंबर 230 आमच्या सांत फ्रांसीस शावेरा. आमच्या सांत फ्रांसीस शावेरा उदेंत स्वाडयल्या बोबोलोदीक तूं आदारा. आमच्या गांवांत आमच्या घरा माय बाप करदार सोडून आयलोय. खरो बापार्थ आमकां हाडलोय. कश्टान काम्यान पोरकूट केलोय. आमची मोदे सोडून मेलोय. आमच्या सांत फ्रांसीस शावेरा उदेंत स्वाडयल्या बोबोलोदीक तूं आदारा. आमच्या गांवांत आमच्या घरा
Upton Saiba Polna, page 116, I1, Upton Saiba Polna. Page 116, I1, Sogli ubi राहूया. Upton Saiba Polna, Donit Aushiotola. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचे सवे आसो. आणि तुमच्या आत्म्या सवे आसो. आयज सान फ्रांसीस शावेराच्या कुरपेच्या नोवेनाचो 5वो दीस. आयज आमी फकत गरिबा खातीर वावर करूंक न्हय, पूण तांकां सांगात दिवप ह्या विशयाचेर नियाळ कोत्ता. आमी सान फ्रांसीस शावेराच्या जिविताचेर नदर मारल्यार आमकां कळोन येता ताका ही समजणी मेळ्ळी, देखून तो गरिबा सांगाता चल्लो. आयचे पयलें वाचप मनशाच्या काळजाचे खोल ताणी विशीं सांगता. कुडीची, आत्म्याची आनी भावणिकतान, तशेंच मनशाची खोल अपेक्षा, दुसऱ्यांनी आमकां पळोवचें, आमचो मोग करचो, दुसऱ्यांनी आमकां कान दिवचे. सुटकेच्या पुस्तकान इस्रायल परजा रानांत ताणयल्ली आनी ती देवाचेर तक्रार करता, पूण देव रागान जाबाब दिना, पूण कोडपांतलें जिवीत दिवपी उदक दिवन तांची तान भागयता. सान पावलू रोमकारांक उगडास कोत्ता, बरवसो आमकां फटयना, कित्याक देवान आपल्या पवित्र आत्म्या वरवीं आपलो मोग आमच्या काळजांत घाला. जुवांच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकलां जेजूची आनी एके सेमेरितीन बायलेची बांय लागीं भेट जाता. जेजू पयशिल्ल्यान तिका उपदेश दिना, पूण तिचे कुशीक बसून उदक मागता. जेजू तिची काणी आयकता आनी हळू तिका आपलें खरें रूप दाखयता. जेजू तिचे सुटके खातीर वावर करिना, पूण तिच्या सांगाता चलता. हाजिरी, चितान आयकप आनी काकुतीची भासाभास ह्यो सांगाता चलपाच्यो खऱ्यो कुणा आसात. सान फ्रांसीस शावेरान आपली हाजिरी काकूत आनी बरवशा वरवीं देवाचो मोग दाखयलो, तर ताची देख घेवन आमी गरजेक सांपडलोल्यांक
उंचल्या जाग्यार तावन न्हय पूण तांच्या सांगाताक चलूं आमकां कृपा दी म्हूण हे मिसाचे भेटेंत देवा लागीं मागुया. म्हज्या बाबा भयणीनो, सुरवातीची उतरां मनान धरून हे पवित्र गूड फावो ते परी समारंभूंक आमची पातकां वळखून घेवया. सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्या उच्चारून सांगता, मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यवान सदां सांगपार मारीक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची खाकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. प्रार्थुया. सर्वेस्परा देवा, सगळे कोनवाळेचे आनी बऱ्यापणाच्या दातारा, दोणवण प्रार्थन आनी धर्मदान आमच्या पातकांक फळादीक वखद म्हूण तुवें दाखयलें. आमचे खालते उच्चारणेचेर दोळ्यान दिश्ट घाल. हे परी अंतस्करणाच्या भारान भागवलोलीं आमी सदांच तुजे काकलुतीन उबारलोलीं जावं. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणान. सुटकेच्या पुस्तका वेल्लें वाचप. त्या दिसांनी तांच्या वळवळ्यांनी लोक मोइजेसाचेर आड उलयत आसलो. तांणी म्हणलें, कित्याक म्हूण तुवें आमकां इजिप्तांतलीं भायर काडलीं? आमचीं भुरगीं आनी गोरवां बराबर आमी तानेन मोरच्याक? मोइजेसान सर्वेस्पराक उलो मारून म्हणलें, हे लोकांक हांवें कितें करचें? आनीक मातशें रावल्यार ती म्हाका फातरावंक लागतलीं. सर्वेस्परान मोइजेसाक म्हणलें, इस्रायेलाच्या थोड्या जाणट्यांक घेवन लोकां मुखार चल. नदीर मारलोलोय तो दांडो हातान धरून वच. तुंय होरेबाक पावतोच हांव तुमचे मुखार खोडपार आसतलों. खोडपाचेर मार आनी तांतले लोकांन पिवचे खातीर उदक भायर सरतलें. इस्रायेलाच्या जाणट्याच्या दोळ्या मुखार मोइजेसान तशें केलें. ह्या जाग्याक मासा आनी मेरिबा म्हूण नांव दवरलें, कित्याक इस्रायेलाचीं भुरगीं थंय गुणगुणलोलीं आनी तांणी सर्वेस्पराची परिक्षा केल्ली अशें म्हणून. सर्वेस्पर आमचे वाटेन आसा की ना? सर्वेस्पराचें उतर. तुमचो जबाब, आयज तरी ताचो ताळो तुमी आयकात, तुमचीं काळजां दारूण करूं नाकात. जबाब, आयज तरी ताचो ताळो तुमी आयकात, तुमचीं काळजां दारूण करूं नाकात. सर्वेस्परा मुखार येयात, ताका दिनवासुया. तो तीर खोडप आमचो तारूक, ताका वाखाणुया. जबाब, आज तरी ताचो ताळो तुमी आयकात, तुमचीं काळजां दारूण करूं नाकात. सरपोट पडुया ताचे मुखार, आमचो एकलोच देव तो.
आमी सगळीं ताची पोरजां चोरवाक वेल्ल्यो शेळयो. जबाब: आज तरी ताचो ताळो तुमी आयकात, तुमचीं काळजां दारूण करूं नाकात. ताचो ताळो आयच्या दिसा आमच्या कानार पडटा, चितान आयकूंक काळजान दवरूंक सगळीं आयतीं रावया. जबाब: आज तरी ताचो ताळो तुमी आयकात, तुमचीं काळजां दारूण करूं नाकात. मेरीबाग आनी ओरोण्यांत मासा केल्लें तशें तुमचीं काळजां फातरा वरवीं दारूण करूं नाकात. जबाब: आज तरी ताचो ताळो तुमी आयकात, तुमचीं काळजां दारूण करूं नाकात. भाग्यवंत पावलोन रोमकारांक बरयलोले चिटी वेले वाचप. बावा भयणानो, भावार्था वरवीं आमी प्रमाणीकपण जोडलां देखून आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता उदेशी देवा आनी आमचे मोदे शांती जाल्या. जेजूकूच लागून आमी आसाव त्या कुरपेच्या बेसार भावार्था वरवीं पावूंक आमकां फावो जाला आनी देवाचे वैभव आमकां मेळटले म्हूण बोरवोसो दवरून आमी मुरगोट्टाव. बोरवोसो आमकां फटयना, कित्याक आमकां दिलोल्या पवित्र आत्म्या उदेशी देवान आमचे काळजांनी आपलो मोग ओतला. कित्याक कितेंच करूंक आमकां सोकोत नासली तेन्ना क्रिस्तान ताचो नेमलोलो वेळ पावतोच कोट्या पासत आपलो जीव दिलो. एका बऱ्या मनशा पासत कोण एका वेळार मरूंक फुडें सरलो जाल्यारूय खरेंच म्हणल्यार प्रमाणीक मनशा पासत लेगून जीव दिवंक कठीण. पूण आमी पातकी आसल्या तेन्ना लेगून क्रिस्त आमचे पासत मेलो आनी अशें देवान आपूण आमचो मोग करता म्हूण दाखयलें. सर्वेस्पराचें उतर. देवाचें वडकार. शुवर्तमानाक उबी रावया. सोम्या, तूं खरोच संवसाराचो तारोक, म्हाका आनीक तान लागची न्हय म्हूण तें उदक म्हाका दी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सवे आसूं. जुवामा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजू सिकार नांवाच्या सामारियाच्या एका नोगरान पावलो. जाकोबान जुजेक आपल्या पुताक दिल्ल्या बाटा लागींच हो नगर आसलो. जाकोबाची बांय थंय आसली आनी जेजू चलोन चलोन थकलोलो देखून बांयच्या कांटार बसलो. सुमार दोनपार जालो. सामारियेची एक बायल उदक काडूंक थंय आयली. जेजून तिका म्हणलें, म्हाका इल्लें पिवूंक दी. ताचे शीस जेवणाक कितें घेवंक म्हूण नोगरान गेल्ले. सामारियेच्या बायलेन ताका म्हणलें, तूं जुदेव आनी हांव सामारियेकारण, तर कसो म्हूण तूं म्हजे कडेन पिवूंक मागताय? खरें म्हणल्यार जुदेवांक आनी सामारियेकारांक पडना. जेजून तिका प्रतिपाळ केलो, देवाचें देणें कसलें तें तुका तर गमलोलें आनी म्हाका पिवूंक दी अशें तुका म्हणटा तो कोण तो तूं जाणा आसली जाल्यार तूंच ताचे कडेन मागतली आसली आनी तो तुका जिवें उदक दितलो आसलो. बायलेन ताका म्हणलें,
सायबा, उदक काडूंक तुजे लागीं कांयच ना आनी बांय खोल आसा, तर तुजे कडेन जिवें उदक खंयचें? आमच्या बापा जाकोबा परस तूं व्हड कितें? ताणें आमकां ही बांय दिली, आपूण तिचें उदक पियेलो, तशेंच ताचीं भुरगीं आनी ताचीं गोरवां. जेजून तिका म्हणलें, हें उदक पियेतात तांकां सगळ्यांक परतून तान लागतली, पूण हांव दीन तें उदक पियेत ताका कदींच तान लागची ना. हांव ताका दीन त्या उदकाची ताचे भितर एक झोर जातली आनी ती ताका सासणाचें जिवीत दीत व्हांवतली. बायलेन ताका म्हणलें, सायबा, तें उदक म्हाका दी, अशी म्हाका आनीक तान लागची ना आनी उदक काडूंक हांगा येवंकूय पडचें ना. जेजून तिका म्हणलें, वच, तुज्या घोवाक आपोवन हाड आनी हांगा ये. बायलेन जाप दिली, म्हाका घोव ना. जेजून तिका परतून म्हणलें, म्हाका घोव ना हें तुवें सारकें सांगलें, कित्याक तुका 5 दादले आसले आनी तुज्या सांगाता आतां आसा तोवूय तुजो घोव न्हय. हें तुवें सारकें सांगलें. बायलेन ताका म्हणलें, सायबा, तूं प्रवादी म्हूण म्हाका आतां कळ्ळें. आमच्या पुर्वजांनी ह्या दोंगरार देवाक भोजलो, पूण तुमी ताका जेरुजाल्यांतूच भोजूंक जाय म्हूण सांगतात. जेजून तिका म्हणलें, म्हजें आयक बाय, तुमी ह्या दोंगरार जावं वो जेरुजाल्यांत जावं बापाक भोसची नात असलो वेळ येवचो जालो. तुमी वळखोनात ताका भोसतात आनी जाल्यार वळखोतांव ताका भोसता, आमी जाल्यार वळखोतांव ताका भोसतांव, कित्याक तारण जुदेव लोकांतलें येता. पूण असलो वेळ येता, खरेंच म्हणल्यार हो वेळ पावलो, की खरे भोसपी आत्म्यान आनी स्वतान बापाची भक्ती करतले, कित्याक म्हणल्यार असलेच भोसपी बाप सोदता. देव आत्मो आनी ताच्या भोसप्यांनी ताका आत्म्यान आनी स्वतान भोजूंक जाय. बायलेन ताका म्हणलें, मेसायस म्हणगे अभिशेक वो देवान मागलोलो येवचो आसा म्हूण हांव जाणो. तो येतलो तेन्ना आमकां सगळें सांगतलो. जेजून तिका म्हणलें, हांव तो तुजे कडेन उलयतां तो. त्याच वेळार ताचे शिस्त थंय पावले आनी एके बायले लागीं तो उलयता म्हूण तांकां अजाप दिसलें. पूण तिचें तुका कितें जाय वो तिचे कडेन तूं कित्याक उलयताय अशें कोणेंच विचारलें ना. तेन्ना ती बायल उदकाचो कोळसो थंयच सांडून नगरांत गेली आनी लोकांक म्हणूंक लागली, हांवें केलां तितलें कोण एकल्यान म्हाका सांगलां, येयात आनी ताका पळयात. होच अभिशेक जायत गाय. तो लोक नगरांतलो भायर सरून ताका मेळूंक आयलो. इतलें म्हणसर शिस्ताचे कडेन मागताले, गुरुजी जेवुया. पूण ताणें तांकां म्हणलें, म्हाका जें जेवण खाण आसा ताची तुमकां वळख ना. देखून शीस एकामेकाक म्हणूंक लागले, ताका कोणें जेवूंक हाडून दिलां गाय. जेजून तांकां म्हणलें, जाणें म्हाका पाठयला ताची खुशी करूंक आनी ताचें काम शार्ती पावूंक हेंच म्हजें जेवण खाण. 4 म्हयन्या उपरांत लुवणी अशी तुमचे मदें म्हणणी आसा न्हय. हांव तुमकां सांगतां, तुमचे दोळे उगडून पळयात, शेतां जाल्लीं दोवीं लुंवचीं जालीं. लुंवता तो आपली मजुरी घेता आनी सासणाच्या जिविताक पीक एकठांय करता आनी अशे वंपी आनी लुंवपी बरोबर संतोसतात. हांगा ही म्हणणी लागता, एकलो वंपता दुसरो लुंवता. ज्या शेताचे कोश्ट तुमी काडूंक नात त्या शेतांत तुमकां हांवें लुवंक धाडल्यात. दुसऱ्यांनी ताचे कोश्ट काडल्यात
आनी तांच्या कश्टांच्या फळान तुमकां बाग मेळ्ळा. हांवें केल्ल्या तितलेंय ताणें म्हाका सांगलां. अशी ते बायलेन गोवाय दिली देखून त्या नोगरांतले पुष्कळ समारीकारांनी ताचेर विस्वास दवरलो. देखून समारीकारांनी ताचेशी आयलीं तेन्ना आपणाशी राव म्हूण तांणी ताचे कडेन मागलें. आनी थंय तो 2 दीस रावलो. आनी ताच्या उतराक लागून आनीक खूब खूब जाणांनी ताचेर विस्वास ठेवलो. ती बायल एक म्हणटाली, आतां आनीक तुज्या उतराक लागून न्हय बगोर, आमीच ताचें आयकलां देखून आमी सोतमानतांव आनी तो खरोच संवसाराचो तारक म्हूण आमकां कळून आयला. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे वाखाणी तुका क्रिस्ता. मोगळा बाबा भयणीनो, आपल्या वावरा उदेशी वॉटरमॅन ऑफ इंडिया हे माताळ्या काल फांकी जावन मार्क्सेसे आनी स्टॉकहोम वॉटर प्रायज, द नोबल प्रायज ऑफ वॉटर असल्या आंतरराष्ट्रीय पुरस्कार मेळोवन नामना जोडून घेतलेलो राजस्थान राज्यांतलो दोतोर राजेंद्र सिंग झाडपाल्याचो वयस कसो खेड्या गांवांत वावुरतालो. आमकां आरोग्य परस उदकाची अदीक गरज असो सुस्कारतालो आनी ताणें तळमळतालो पुर्जेचो ताळो आयकलो आनी आपलें दोतोरपण फाटीं दवरलें. राजस्थान गांवच्या पुर्वजांची पद्दत आपणावन गांवच्या लोकांक घेवन जोहाद ही ल्हान ल्हान तोडीं ताणें बांदलीं. हे भाशेन आलवार वाठारांतल्या सुमार 15,000 गांवांत पियेवपाक शेतां बाटाक उदकाची सुविधा करची करून 13 न्हंयो परत उदक जिवाळी केल्यो. उदकाच्या हक्का पासत झुजतना कोण मायन्स चलोवपी ताच्या दुस्मानांनी राजेंद्रा जिवेशी मारपाचो प्रयत्न केलो. तो सोबार दीस कोमांत आसलो. ताणें बियेन आसतना आपलो वावर चालू दवरलो आनी ह्या वरवीं डॉक्टर राजेंद्रान मनशाक तसरे दुसरे रोचणेक पिवपाची बोरवांसो दाखयलो. जाणवायेच्या जोरींतलें पिवूंक विसरता तो नेनारपणाचो ओरोण्यांत मोरता. ही एक म्हणणी आसा इस्रायल पोरजेच्या जिवितांत घडोवन येता. इजिप्तांतले भायर काडून कुपाच्या आनी उज्याच्या खांब्या वरवीं सर्वेस्परान तांकां सांगात दिलो. गुलामपणांतली तांकां सुटकायली आनी नवें जिवीत एका बासायलोल्या देशांत तांकां देवान बासायलें. आनी तो देव तांकां वाट दाखोवन तांच्या बरोबर चलतालो. तरी आसतना ती देवाचेर गुणगुणली. आपलो सांगात फावो करता हे जाणवाय आसचे बोद्देक उदक नासतना तळमळताली. देखून वळवळ्यांनी ती मोइजेसाचेर आड उलयली. मोइजेसाक जिवेशी मारूंक सोदताली. मोइजेस देवा लागीं मागता ताका साल्वार कर म्हूण. आनी देवाची परिक्षा करून ती गुणगुणली. सो हे तरेन एके भाशेन ती देवाक दुबावली. ज्या देवान सोडवणदारान तांकां सोडवून दिली त्या देवाचेर ती आड उलयतात, ताका दुबावतात. तरी देव तांकां सोडिना. मनीस आपल्याचेर खोळपडल्यार पासून आपूण मनशा चडशें विस्वासी म्हूण दाखोवन सर्वेस्परान मोइजेसा आनी दुसऱ्या हेरा इस्रायलाच्या जाणट्या हुजीर पोरचेक खोडपांतलें उदक पिवंक दिलें. आपूण तुमच्या सांगाता आसा म्हूण पोरजेचो बोरवांसो जिवाळी केलो आनी बासायलोल्या देशांची पावलां मारूंक तांकां घोटाय दिली. पयल्या वाचपान पोरजेन देवा आड आदारलोले पातकाचें खत कशें
मासा म्हणजे गुणगुणली आणि मेरीबा म्हणजे देवाची परीक्षा केली अशें त्या जाग्याक नांव पडटा. तशेंच पातोक आमचें जिवीत खोटायता भोश्टायता आनी तें देव क्रिस्ता वरवीं धुवन काडटा. दुसऱ्या वाचपान सावन पावल आमकां सांगता आमच्या मोगाळ देवाचें केरीतपण म्हणल्यार आमी मनशां असक्त खोटी आसोन पर्यंत देवाचेर आमी बावार दवरून चलता देखून क्रिस्त आमा पातक्यां पासत आपलो जीव दिता आनी आमकां कुरपेच्या बेसार पावून देवाचो वैभव मेळसोर आमकां देवा ताई व्हरता. कोणाच्याच मरणान म्हाका संतोश बगोना हें एक सोत. ह्या पासत पातकी मनशा सवे आपूण कितलो सोंसणिकायेचो आनी आपली वेंग असोकतांक सदांच उक्ती म्हणून देव आमकां फटयना तसलो कूळ बोरवासो दुसऱ्या वाचपान दिता. आनी हाच्या सूप वर्तमानान जेजू आनी सामारिकारेन वस्तरी मदें चलताले जिविताची गजाली वरवीं आमकां बोरवाशाची पावलां मारूंक मार्गदर्शन आनी उत्तेजन मेळटा. जेजू जावन आसा सासणाचें जिवीत दिवपी उदकाची झोर म्हूण ते वस्तोरेन एक एक घोडयेक अनुभवलें आनी आपल्या नोकरांतल्या भयणी भावांनी जेजूक अनुभवून ताचेर विस्वास दवरचे खातीर तिणें जेजूक परगटलो. तर एका दोनपारां वेळार जेजू तोकलोलो आनी तेका उदक तान लागली देखून बांयच्या कांठार बसलो आनी त्या वेळार ही सामारी कान तुवें उदक बांयचें उदक व्हरोंक आयली. जेजू तिका बांयचे कांठार बसून प्रवेश दिना प्रवचन करना. बगर तिच्या जिविताचें कितें घडटा तें वळखून तिका मार्गदर्शन दिता. सासणीक जिविताचें उदक पिवंक जेजू तिच्या सांगाता बसून तिका जिविताचें उदक दिता. समार्यकारां मदें आनी जुदेवां मदें पडोन आसलें. तीं एकामेकाची आयदनां वापरनासलीं. तो जेजून तिका म्हणलें हांव तुका जिविताचें हांव उदक दिवंक शकता. तो ती म्हणूंक लागली तूं हांगासर सायबा ह्या बांयच्या कांठार आयला तुजे लागीं कोळसो ना राजू ना कसो म्हूण तूं उदक काडटलो. हांव तुका हें उदक दिवंक सांगना. हें उदक पियेल्यार परतून परतून तुका तान लागतली. तुका जिविताचें उदक दिता. आनी जेजून तिच्या जिविता विशीं तिका सोजमा आयली. तें आयकोन तिका अजाप जालें. होच तो मेसायास सोडवणदार आनी हें तिका भोगसणें मेळ्ळे उपरांत नव जिवीत मेळ्ळे उपरांत ती सगळ्या नगरांत भोंवता जेजूची शीस कशी जेजूचें उतर परगडटा. तो जेजू ह्या मनशां बरोबर चलवून आमकां सोडवणदार कसो ह्या देवाचो मोगाळ पूत आमकां आमच्या पातकांतली सोडूंक आमच्या बरोबर चलून ताचो कुरीस खांदार घेवन सासणीक जिवीत जिवंक ताका कुर्सार मारतात आनी तो पुनर्जीवन जाता. तूं समारिकान वस्तोरी जाणार तिका पवित्र पुस्तकांत कितलें सांगलोलें आसा ताची म्हायती आसा आनी ताचेर आटापून ती जेजू लागीं संवाद करता. तरी ती जेजू कडच्यान आनीक शिकूंक आशेता. जेन्ना आमकां देवाचो आनी ताच्या उतराचो मोग आसता तेन्ना अदीक आनी अदीक काळजां मनान देवाच्या उतराची वळख आमी खोलायेन घेवंक आनी जियोवंक पावता. खरें म्हणल्यार असल्याच आत्म्या आनी स्वतान देवाक भोजप्यांक बाप सोदता आनी असल्याच बावार्थ्यांक सासणाचें जिवीत फावो जाता. तो ह्या प्राचीत काळान सासणाचें जिवीत दितलें उदक पिवंक आमकां आपयतल्या देवाक कोण भाशेन आमी जबाब दिवया.
जबाब दिवया आमच्या कोरोनांतल्यान. वेगवेगळ्या कारणांक लागून आज तरणाटीं संवसाराचे वायटाक बळी पडून आनी तांकां मार्गदर्शन दितलो कोण ना जावन बोरवासा न जाल्ल्या परी तीं जियेतात. सामारिकारेन वस्तोरी देवाक वो खरें जिवीत अनुभवच्या बोरवाशान जियेता तेन्ना जेजू तिका मार्गदर्शन दिवन तिचो बोरवासो सुफोळ करता. सो देव आमचो मोग करता आनी ताणें दिल्लो बोरवासो आमकां फटयना म्हूण आमच्या तरणाट्यांक बोरवाशाचीं पावलां मारूंक आमी आदार दिवया. दुसरें, आज कुटुंबांनी नवीं आव्हानां भितर सरल्यान. एक जेवण परून पर्यान सांगाती जेवंक कुटुंबाक वेळ ना. भुरग्यांक आवय बापायचो मोग मेळना. आवय बापूय पयशे जमा करूंक, गिरेस्तकाय जमा करूंक जीव दिवन वावुरतात कोणाच्या फुस्तार. भुरग्यांक मोग ना. सो मोग दिवचे बगर मोबायल दितात. सादी मोबायल न्हय, 1,50,000 मोबायल. ल्हान भुरग्याक इस्कॉलांत सुद्दां वचना तसल्या भुरग्यांक मोबायल दिवप. तूं खुशाल राव, आवय बापूय कामाक गेल्या. तशेंच वाडट्या भुरग्यांक ती इस्कॉलांत ती शिकोवपाच्या बगर इंटरनेट वर्क ते लॅपटॉप घेवन मोबायल घेवन पिशी जाता. तांकां मनशाचें जिवीत अनुभवंक सुद्दां वेळ ना. आवय बापायचो मोग ना, मार्गदर्शन ना. तर ह्या पिडींतल्यान सुटका दिवंक आमच्या आवय बापायची बापायक गरज आनी तांची जबाबदारी. वेळ काडून संवाद करून एकामेकाक जिविताच्या अनुभवान गिरेस्तकाय करुया. कुटुंबाचो बोरवासो जिवाळ दवरुया. न्हूच फकत आमी आमची तान बागोवया, पूण उदकाचो आस्पाव कमी जाल्ल्यान आज सृश्टी उदकाक तळमळटा. जेजू आपले शिकवणेंत बांयच्या उदकाचो उपयोग करून देवाच्या देण्यांचें वर्तेपण दाखयता. सृश्टी सांबाळून तिचे सवय देवान आमकां दिल्ली जबाबदारी बरे भाशेन आमी पाळुया. सान फ्रांसीस शावेर श्रीमंत मनीस, व्हडल्या घराण्यांतलो, इस्पान्या देशांत जल्मल्लो. युनिवर्सिटीचो प्रोफेसर आसलो. व्हडलीं व्हडलीं स्वप्नां ताजी. सांती नासताका जिखून घेता. जेजूचे जिविताच्या उदकात ताची तान बागयतात. ताची स्वप्नां जेजून जिखून घेवंक आनी जेजूची सोडवण आम्हा समेस्तांक दिवंक तो आपलें जिवीत अर्पिता. आनी भारतांत येवन इनास्ताका धाडटा. भारत देश तेन्ना गरीब लोकां मदें काम करूंक जाय आसलें. गोरमी ही आनी ताचे इस्पान देशाची थंडाय ते सगळें सोडून, बरें न्हेसप सोडून, जेवण खाण सोडून आमच्या भारताचे लोकांची सेवा करूंक येता. आनी खंय रावतालो तो? व्हडल्या व्हडल्या पाद्रेंच्या घरांनी व कॉवेंतांनी रावनासलो. गरिबां मदें, पिडेस्तां मदें काम करतालो. हॉस्पिटलांत रावतालो आनी थंय जेवण कितें मेळटा तें जेवतालो. आनी पांय चलोन नोकरांत वचून घंट घेवन, कापीण आमी म्हणटा तेन्ना पुर्तुगेज, ती वाजोवन सांजचो लोकांक एकठांय करतालो, दोतोन शिकयतालो, तांचे आर्थीक समाजीक प्रश्न सुटयतालो. आनी त्या वेळार खोट दुयेंस
गोंयांत आयिल्लें तें खोड दुयेंस म्हणजे कुडीचे सांदे कुसताले आनी तो मनीस मरण पावतालो तें आतां ना अशें जालां पूण त्या काळार सान फ्रांसिस्कान त्या पिड्यातांच्या बरोबर काम करून तांची ती दुकां पिकोवन तांकां नवजिवीत दिलें सो तो गरीब स्थलांतर लोकां बरोबर चलोवन आपलें जिवीत झुरोवन सोडवंडार जावंक पावलो तर आज गोंयांत तशेंच संवसारभर हिशोब नासलेलीं भाव भयणी स्थलांतर जाल्लीं आसात आनी तांकां समाज खालाचे नदरेन पळयता मनीस समुदायांतली कोडेक दवरता भायर येता समाजान भायर आयिल्ले समारीकारान वस्तोरेक जेजू आपणायता तेच भाशेन आमचे सोरभोंवती जियेतल्या पोरक्या लोकांक मनीस दर्जो दिवचे आमचेच सारकी लेखुया उत्तर भारतांतले झारखंड आनी ह्या दुसऱ्या भागांतले मनशां आमच्या गोंयांत तांची पोट भरूंक येतात तांकां आमी स्थलांतर मायग्रंट्स म्हणून अशें पाचारता तर तीं हांगा आयल्या उपरांत तांकां आमी खालचेपणी कमीपणी लेखता सो मोगा भाव भयणीनो आमी आमच्या गोंयच्या लोक भायर देशांत गेल्लीं आसात आनी आज तीं झुजाक लागून जायते सोंसतात तांचे खातीर आमी मागुया उबी रावया सो बावाळ परगोटुया सोत मानता देवा सूर पदवीदार बापा स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी संभवलो आंकवार मारी तावन जल्मलो पोंसप्रिता काल ताणें कोस सोंसले ताका कुर्सार जोडलो तो मेलो आनी ताका निकिपिलो तो मेल्ले मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेरेल्यांतलो पुनरुज्जीवन जालो स्वर्गार चडलो सोर पदवीदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला तुवें तां जिव्या आनी मेल्यांची मनसुबी करूंक येतलो सोत मानता पवित्र आत्म्यान कातोलीक पवित्र सुबेक भक्तांचो एकतार पातकांचें भक्षणें कुडीचें पुनरुज्जीवनपण सासणाचें जिवीत आमेन जिविताचें उदक दिवपी आनी आमच्या काळजांत आपलो मोग ओतपी देवाचेर विस्वास दवरून आमच्यो गरजो ताचे मुखार घालुया पवित्र सोबे खातीर आमी गोरिबाचे फकत सेवाच करूंक न्हय पूण तांकां मान आब्रुबाचो काकुतीचो आनी एकवटाचो सांगात दिवंक देवा लागीं मागुया मिशनर आनी सांगात्या खातीर सान फ्रांसीस शावेऱ्याचे देखीन बोल्लोले तांचे काम सदांच मोगान कालतेपणान आनी ज्या लोकांचे ते सेवा करतात तांच्या व्हड मानान बोल्लोले आसूं दी म्हूण देवा लागीं मागुया ज्या लोकांक कुडीची मोनाची आनी ओतम्याची तान लागल्या तांचे मेळप क्रिस्ताचे जावंक जो एकलोच मनशाच्या काळजाची खोळ आशा बागयता तांचे पासत देवा लागीं मागुया गोरिब्यांक आनी अनोथीक सांपडलेल्या समुदाया खातीर तांकां फकत आदारूच न्हय पूण निजाचो सांगात आनी ताकद मेळूंक देवा लागीं मागुया
हांगासर जमलेल्या खातीर आमी भायरलेल्या आसलोल्याच्या एकवटांत वाडूंक आनी ताचे मोदे क्रिस्ताक वळखून घेवंक देवा लागीं मागुया. सुम्या जेजू बांयचे कुशीक बसून दुर्लक्ष केल्ले बायले लागीं तूं उलयलोय. आमकां गरिबां बरोबर चलूंक शिकय. तांच्या बोरवाशाक आनी ताणेक वांटो घेवंक दाखय आनी तांकां दया आनी हाजीरपणान तुजो मोग दाखोवंक शिकय. जशें सान फ्रांसिस्कान जिविताचें उदक संवसाराक दिलें तशें आमी दिवंक आमकां कृपा दी. हें आमी मागता जेजूचे नांवी. आमेन. Page 28, C1, आमचे दोनात उबारून. आमचे दोनात उबारून सर्वेस्पराक भेटोया. आमचे दोले उबारून देवा वावरू बोलुया. आमचे काळीज उबारून देवा काळजाक मेलुया. ताच्या मोगा सारको जावं आमचो मोग उबोवया. तुझ्याच बरे मोडा आतां उद्या सोऱ्या दाना सातली रोकडीच दाय आमकां जिवीत दिवपी खाणां पिवना. म्हज्या बाबा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोड पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. सर्वेस्परा ह्या बलिदाना वरवीं प्रसन्न जा. आमच्या पातकांचें बोगसोळें मागतना आमच्या बाबा भयणीक बोगसूंक आमी शिकूंक फावो कर म्हूण मागता. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सवे आसूं. तुमची काळजां उबारा. आमी ती सर्वेस्पोराक उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवीदार आनी सासणाच्या देवा, क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं सरकाळी आनी सर्वताय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. समारीकारान बायले लागीं आपणाक पिवंक उदक मागलें तेन्ना तिचे सवय भावार्थाचें देणें जेजून उपजयलें आनी तिच्या भावार्थाची ताका इतली खोर थान लागली की तिच्या काळजांत ताणें देवाच्या मोगाचो उजो पेटयलो. देखून आमी तुका दिनवासताव आनी देवदूतां बरोबर तुजे मोहिमेचें किर्तन तांबोन आसतना गायता. सर्वेस्परा, खरंच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. देखून दोवा परी तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही दानां पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. कोशमरोन सोसूंक आपकुशेन तो पराधीन जालो तेन्ना ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो आनी आपल्या शिसांक दिलो म्हणून. हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची.
तेच परी जेवण जातोच ताणें खालस घेतली, तुका दिनवासून ती आपल्या शिसांक दिली म्हणून. तुम्ही सोमेस घेयात आनी हातलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सोंसणी कराराचें हें रोगत. पातकांचें बगसणें मेळच्या तुमचे पासत आनी साबारां पासत तें वाडोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूढ देखून सर्वेस्परा सुम्या जेजूच्या मरणाच्या आनी पुनर्जीवनपणाच्या उगडासाक आमी तुका जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स भेटयता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्याय देखून आमी तुका दिनवासता. क्रिस्ताचे कुडीन आनी रोगतान वांटो घेतल्ल्या आमकां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कोर म्हूण आमी खालतीकायेन मागता. सर्वेस्परा आखी पिर्तुमीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. अशें लिओ आमच्या बागीवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा, सिमिया आमच्या आदारी गवळी बापा आनी सगळ्या संस्कारांनी घेतल्ल्या बरोबर तिका प्रतिमोगान संपूर्ण कर. तशेंच पुनर्जीवनपणाच्या भरवशान अंतरून गेल्ल्यान त्या सगळ्या आमच्या बाबा भयणींचोय उगडास कर. आनी तुजे काकलुतीन अंतरल्या समेस्तांक तुजे मुखामळाचो प्रकाश पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची काकलूत कर म्हूण आमी मागता. अशें बागीवंत आंकवार मारी देवाचे माये सांगाती, बागीवंत जुजेत तिचो पोती, बागीवंत धर्मदूतां आनी सोर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या सांतां भक्तां बरोबर सासणाच्या जिवितांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुका वाखाणूंक आनी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. ताचे वरवीं आनी ताच्या सांगाता आनी ताचे थंय पवित्र आत्म्याच्या एकवटान देव सोर पदवेदार बापा सोरमान आनी मोहिमा तुका सासणाच्या सासना. जेजू सासनाचें जिवीत दितोलें आत्मीक खाण पिवण ताचे गोटायेन सदांच बरवाशांची पावलां मारूंक त्याच जेजून शिकयल्ले मागण्या वरवीं बापाची कृपा आमकां मागुया. आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपतो राज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोय वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक बोरवाशान ओतरेकतोल्या आमकां तुज्या उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय. कित्याक राजकोटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हटलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशी प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना. सुम्याची शांती सदांकाल तुमची सवय आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काढलेले आमची काकूत कर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काढलेले आमची काकूत कर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काढलेले आमकां शांती दी. हो पळयात देवाची शेळी संवसाराची पाप काडटा ती. शेळीच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. पूण एक उतर मात उलय आनी म्हज्या आत्म्याक भलायकी मेळटली.
D23 जिविताचे उदक जिविताचो उंडो पेज 60 Jimmy
हांव दीन तें उदक पियेत ताका कधीच तान लागची ना. हांव ताका दीन त्या उदकाची ताचे भितर एक झोर जातली आनी ती ताका सासणाचें जिवीत दीत व्हांवतली म्हूण म्हणटा सोमी. प्रार्थया. सर्वेस्परा अजून सर्गार लिपोवन आसलेल्या वस्तूंची खात्री आमी घेतल्या आनी ह्या संवसारांत आसतनाच सर्गींच्या उंड्यान दादोशी जाल्या. तर गुटाच्या रुपान आमकां मेळ्ळां तें कोरण्यांनी संपूर्णायक पावय म्हूण खालतीपणी मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. बोसात. सगल्यांक हांव दिनवासतान जी कोण आमकां ह्या दिसांनी मदत करतात कुरपेच्या नोयनाची मांडावळ करपाक सेवाधर्मांत भाग घेवच्याक आनी सगळ्यां हांगा देव बरें करूं म्हणटना फादर सायमन डी मेलोंक हांव देव बरें करूं म्हणटा. आमच्या सांकिस्तांक आमचे स्टाफ मेंबर्स आसात तांकां, आमचे वॉलंटियर्स, कॉयर, मिडिया सकाळीं तान सांगे पर्यंत ते करतात तेंचो वावर वाचपां केल्लें आसा, कलेक्शन केल्लें आसा, थंयसर आमचे गार्ड्स आसात आनी बाकीचीं सगळीं मदत करतात. तितल्यांकूय देव बरें करूं म्हणटा. 12 निमाणो दीस 9-15 मीस पोरबेचे मीस कशें आमी समरूंक दिल्या ही आमची चालूच जावन आसा. कित्याक ह्या नोयनांक फेस्त ना पूण तें मीस व्हडलें कशें आमी दवरता तर तें आमचे भाशेन आसतलें. ताचे उपरांत पिरातीचे पुरसांव म्हणजे खुर्साची वाट हांगसर तान रोजरी इगोर्जे पर्यंत तिजोर मीस आसतलें. जांकां जाय पळय तांकां बाकीची पेज घेवन घरा वयतली. पूण बाकीची मांडावळ मिसांची हे भाशेन आसा 12 6-7 आमचे भाशेन मीस, 8 मीस इंग्लीश भाशेन, 9-15 पोरबेचे मीस आमचे भाशेन. त्या उपरांत मागीर सांगे 4 आनी 5 मिसां आमचे भाशेन आनी 6 मीस इंग्लीश भाशेन. मोदेकात आमी सगळोकूच मागण्यांत रावता म्हणजे मिसां जाली म्हणटच ते मागीर सांगे मीस सुरू जावचे उपरांत ते पर्यंत आमी हांगसर मागणें करता. कसली मागणी? दोनूय भासांनी इंग्लिशीन आनी कोंकणीन आनी इंग्लिशीन. जेन्ना आमी कोंकणीन घेता म्हणजे मंगळार आनी शुक्रार त्या दिसा आमी कोंकणीन घेता, आमचे भाशेन घेता. 11 दिसांनी इंग्लिशीन घेता. तेन्ना मागीर आमी सांगेचे आमचे भाशेन घेता. हे भाशेन खुर्साची वाट, काकलीचो तेर्स आनी सायबीण मायचो तेर्स सगळे कोण घेतात आमी आनी सगळे मिस्तेर. कित्याक लागून घेता? पाप सायबान आमकां विनंती केल्या सगळीं जाणां तुमी मागात, इगोर्जेन यात, मागात आमच्या संवसाराची शांती पासत. आमी मागताले आनी परतून आनी एक गैर स्टार्ट जालेलें आसा. आमी निराश जायना कित्याक हें सगळें घडटलेंच पूण आमची मागणी आमी अदीक खरायन करूंकूच जाय. तितलीच न्हय गैरांत ही आमच्या घराब्यांनी कितलीं गैरांत चलतात तितूनय आमकां शांती जाय. तर आमी ह्या पासत हांगसर मागता. सगळीं आतां उबी रावन आशिर्वाद घेवया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमच्या आत्म्या सवे आसूं. सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालून वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. सान फ्रांसीस सावेराक मागणें. सान फ्रांसीस सावेरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगळेंच लासतालें देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणीची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव जोरोवन मेलोय. ह्या पासत बापान तुका सर्गार मोहिमेन भरलो आनी संवसारान तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवासता आनी आतां आमच्याच पासत तुजी विनोती मागता. जोण एकल्यान आपणाक जाय तें मागचें. आमचे उतरेक बापाक मानता तसले जाल्यार तुजे विनोतीन ते शार्ती पावय म्हूण मागता आनी सकटा पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवे बापाक वाखाणटा. आमेन.
Test. Hello, test. Check. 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 1, 2. Check. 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 Hello, check. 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 Test.
चलो चल चल Oh, that today you will listen to his voice. Harden not your heart. Though the mountains may fall and the hills turn to dust, yet the love of the Lord will stand as a shelter for all who will call on His name, sing the praise and the glory of God. Could the Lord ever leave you? Could the Lord forget His love? Could mother forsakes a child, He will not abandon you. Though the mountains may fall and the hills turn to dust, yet the love of the Lord will stand as a shelter for all who will call on His name, sing the praise and the glory of God. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. The grace of our Lord Jesus Christ, the love of God, and the fellowship of the Holy Spirit be with you all. And with your spirit. Today, on the 5th day of the Novena of Grace to St. Francis Xavier, we reflect on the theme, working with, not just working for the poor. Xavier understood that true missionary zeal is not only about doing for others, but about journeying with them, about presence, companionship, and shared life. Today's readings speak to the deep thirst of the human heart, physical, spiritual, and emotional, and our longing to be seen, heard, and loved. In Exodus, the Israelites complained of thirst in the desert. God does not respond with anger, but with life-giving water from the rock.
In Romans, St. Paul reminds us that hope does not disappoint because God's love has been poured into our hearts through the Holy Spirit. In the Gospel of John, Jesus meets the Samaritan woman at the well. He does not preach from a distance. He sits beside her, asks for water, listens to her story, and gently reveals himself. He does not simply work for her salvation. He walks with her. Presence, attentive listening, and compassionate engagement are the marks of true accompaniment. As we celebrate this Eucharist, we ask for the grace to walk with those in need, not from above, but alongside them, following the example of Savior, who revealed God's love through presence, compassion, and hope. We pray for this grace in this Eucharistic celebration. My dear sisters and brothers, what kind of presence have we been to others? Most of the time, I think we are egocentric, and from there we are present to others. Have we been good to others? Good always comes from God, but if it is also self-centered good, then we are again not very good in this relationship. God is present in us. God's love has been poured into our hearts through our baptism and all through our sacraments. So we have not been that presence, and therefore we have not been empathetic listeners to others. We are imposing our own things on them. We are not listening to them. And if that is the case, then what kind of accompaniment do we do? Let us ask the Lord to pardon us today, as the readings will give us wonderful message, that we thirst not just for the external things, but we thirst for something much more. Let us ask the Lord to enlighten our minds and hearts as we confess our sins and get out all those things which actually bind us. And let us be freed from them through the grace, mercy, and compassion of our God. Let us confess and say, I confess to Almighty God and to you, my brothers and sisters, that I have greatly sinned in my thoughts, in my words, and what I have done and what I have failed to do. Through my fault, through my most grievous fault. Therefore I ask Blessed Mary, ever Virgin, all the angels and saints, and you, my brothers and sisters, to pray for me to the Lord our God. Bow your heads and receive this blessing. May Almighty God, our loving Father, have mercy on us, his children, forgive us our sins, and bring us to everlasting life.
us pray. O God, author of every mercy and of all goodness, who in fasting, prayer, and almsgiving have shown us a remedy for sin, look graciously on this confession of our lowliness, that we who are bowed down by our conscience may always be lifted up by your mercy, through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, one God forever and ever. Let us now listen attentively to the word of God. Before we listen to the reading, there is a car GA03AF1692. I repeat, GA03AF1692. It's blocking the passage there. Kindly remove it, otherwise it is creating a lot of confusion. Kindly do this, please. Thank you. A reading from the book of Exodus. The people thirsted there for water, and the people murmured against Moses and said, "Why did you bring us up out of Egypt to kill us and our children, our cattle, with thirst?" So Moses cried to the Lord, "What shall I do with this people? They are almost ready to stone me." And Lord said to Moses, "Pass on before the people, taking with you some of the elders of Israel, and take in your hand the rod with which you struck the Nile. And go, behold, I will stand before you there on the rock at Horeb. And you shall strike the rock, and water shall come out of it, that the people may drink." And Moses did so in the sight of the elders of Israel, and he called the name of the place Massah and Meribah, because of the fault finding of the children of Israel, and because they put the Lord to the proof of by saying, "Is the Lord among us or not?" The word of the Lord. We shall sing our response. Oh, that today you would listen to his voice. Harden not your heart. Oh, that today you would listen to his voice. Harden not your heart. Come, let us ring out our joy to the Lord. Hail the rock who saves us. Let us come into his presence giving thanks. Let us hail him with song of praise. Oh, that today you will listen to his voice. Harden
the God who made us. For he is our God, and we the people who belong to his pasture, the flock that is led by his hand. Oh, that today you would listen to his voice. Harden not your heart. Oh, that today you would listen to his voice. Harden not your heart, as at Meribah, as on that day at Massah in the desert, when your forebears put me to the test, when they tried me, though they saw my works. Oh, that today you would listen to his voice. Harden not your heart. Oh, that today you would listen to his voice. Harden not your heart. A reading from the letter of St. Paul to the Romans. Since we are justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ. Through him, we have obtained access to this grace in which we stand, and we rejoice in our hope of sharing the glory of God. And hope does not disappoint us, because God's love has been poured into our hearts through the Holy Spirit, who has been given to us. While we were yet helpless, at the right time, Christ died for the ungodly. Why? One will hardly die for a righteous man, though perhaps for a good man one will dare even to die. But God shows his love for us in that, while we were yet sinners, Christ died for us. The word of the Lord. Kindly stand for the gospel acclamation. Praise be to Jesus, now and evermore. Praise, praise, praise be to Jesus, now and evermore. Lord, you are really the Savior of the world. Give me the living water so that I may never get thirsty. Praise, praise, praise be to Jesus, now and evermore. Praise, praise, praise be to Jesus, now and evermore. The Lord be with you. And with your spirit. A reading from the Holy Gospel according to St. John. Glory to you, O Lord. Jesus came to a city of Samaria called Sychar, near the field that Jacob gave to his son Joseph. Jacob's well was there,
And so Jesus, wearied as he was with his journey, sat down beside the well. It was about the 6th hour. There came a woman of Samaria to draw water. Jesus said to her, "Give me a drink," for his disciples had gone away into the city to buy food. The Samaritan woman said to him, "How is it that you, a Jew, ask a drink of me, a woman of Samaria? For Jews have no dealings with Samaritans." Jesus answered her, "If you knew the gift of God, and who it is that is saying to you, 'Give me a drink,' you would have asked him, and he would have given you living water." The woman said to him, "Sir, you have nothing to draw with, and the well is deep. Where do you get that living water? Are you greater than our father Jacob, who gave us the well and drank from it himself, and his sons and his cattle?" Jesus said to her, "Everyone who drinks of this water will thirst again. But whoever drinks of the water that I shall give him will never thirst. The water that I shall give him will become in him a spring of water welling up to eternal life." The woman said to him, "Sir, give me this water, that I may not thirst, nor come here to draw. I perceive that you are a prophet. Our fathers worshipped on this mountain, and you say that in Jerusalem is the place where men ought to worship." Jesus said to her, "Woman, believe me, the hour is coming when neither on this mountain nor in Jerusalem will you worship the Father. You worship what you do not know. We worship what we know, for salvation is from the Jews. But the hour is coming, and now is, when the true worshippers will worship the Father in spirit and truth. For such the Father seeks to worship him. God is spirit, and those who worship him must worship in spirit and truth." The woman said to him, "I know the Messiah is coming, he who is called Christ. When he comes, he will show us all things." Jesus said to her, "I who speak to you am he." Many Samaritans from that city believed in him because of the woman's testimony. "He told me all that I ever did." So when the Samaritans came to him, they asked him to stay with them, and he stayed there 2 days, and many more believed because of his word. They said to the woman, "It is no longer because of your words that we believe. We have heard for ourselves, and we know that this is indeed the Savior of the world." The Gospel of our Lord Jesus Christ. Praise to you, Lord Jesus Christ. My dear sisters and brothers, all of us are set free from the bondage of sin. But we live as though we are still in bondage. If you examine yourself internally, you will see how so many things are controlling us. Of the past, very often we live in the past or thinking of the future. But in the present, we are set free, but we need to avail of this freedom. And Jesus is giving it to us. Water that will well up to eternal life.
On the cross, Jesus said, I thirst. All of us have thirsts. And if you look at these thirsts, they do not get quenched. We go for it again and again. So today, we see Jesus is quenching our thirst by putting into our hearts the love of God given to us by the Spirit. And therefore, our worship has to be in spirit and in the truth. All created things do not fulfill us. St. Ignatius said, we must use them insofar as they help us to the end for which we are created. We are created to know God, to love Him, and to serve Him. We know that we need to praise, reverence, and serve God. So we use them insofar as they help us to this end. But what happens to us? We get caught up in avarice. Avarice is a sin which makes us think that if more we have of it, the more happy we'll be. But nothing can satisfy us. All these thirsts do not satisfy and quench our thirst. And therefore, Jesus is the one who can satisfy us. And we have Him in us. And that is what it is. Since we have Him, we must be satisfied. We must be happy. And use things insofar as they help us to the end for which we are created. Look at what happened to the people of Israel. It was a great risk they took to walk in the desert, coming from Egypt into Israel. 40 years, not a small time, 40 years. And how did they do this? Only trusting in God's mercy, His presence that was always there with Him, and He is leading them. It is a miracle. But you must also look at our own lives. Though there is everything for us, we are also walking a walk of faith. We do not know how our lives are going to evolve, but that's a walk in faith which we are also doing, trusting in God. Look at what happens to them. They are thirsty and they start grumbling. If they had only to ask, they would have received. And Jesus tells us, ask and you will receive. Knock and it will be open to you. Seek and you shall find. So where do we have to go? To Him. Not look here and there. When you ask Him, then He will give. So Moses intercedes on their behalf and God provides them with water. We see the woman, the Samaritan woman. Why did she come at that time? Because she, being a Samaritan, coming to the well, she did not want to be seen by others because of her kind of life that she was leading. So she came at a time when there was nobody, and she finds this Jew there. So she's a bit embarrassed, and he tries to break that by asking her to give her a drink. Saying, you're a Jew, how can you ask me? We are strangers, we are enemies, and I'm a woman. See, all those things are playing up there. But he says to her, if you only knew. So there is another kind of understanding that we need to have than the ordinary one which we know, the transactions. And so he takes her slowly to a deeper level of understanding. Look at his accompanying presence. He is present as God to her. And he brings her to understand that God is also dwelling with her.
And she says, I have found him who is the Christ, probably. Go and see. And they come, they listen, and they said, yes, he is the Savior of the world. This is not just from the head, it is coming from the heart, because there are these thirsts that he can quench us. So his words do quench and did quench their thirsts. His presence makes us understand who we are. He's like a mirror. When we look into the mirror, we don't see the mirror, we see ourselves. So when you're with Jesus, you begin to see who you are. And you feel, yes, I want to get out of this. And he can provide the answer. And as I said to you, he has already set us free by his love for us, in which he has taken our ego self and ego ways unto him, which control our life. And if we only just are with him, they will all be gone. And we will live the way he in us wants to live, because we are part of his body. And so, my dear sisters and brothers, you may have got your own lessons for today, what you have understood from these readings and what I may have been led to tell you. So let us look at this. Jesus is in us, so let us lose ourselves in him to find our true self. Our true self is in Jesus. So if we accompany others, this kind of presence, then it will be an empathetic presence, which counseling, psychology tells us. We will be present to the other and understand what is happening to them, so that in this presence of understanding, his Spirit will guide us to the living life in him. His words, which will bring life to them. So in our accompaniment, when we have this kind of relationship, he will give us life, and life to the full. It is a gradual process. You know, when we are young, our parents try to tell us, don't do this, don't do that. Why? Because a child cannot see everything. But what happens to us? We may listen to them willingly or grudgingly or not at all. There could be three responses, reactions. What do we do? God is telling us in his word everything that we need to do. What kind of children are we of God? We look at the small children, but we are also grown-up children. We are still children. For a mother, a child is always a child. Even if she is 90 and the children are 80, they are still, children. So also we, when we look at ourselves in relationship with God, we are still children. We're still growing. We're still becoming more and more who we should be as God has planned us to be in him. So let's ask for this grace in today's Mass, that we truly be in ourselves aware of him and become his living presence to others, in which there is a lot of empathy to understand what is going in them, so that in this interaction, the Holy Spirit can lead us to the right path, to the truth that will set us free and worship God in spirit. Let us hold our hands like this. Keep our eyes closed. And Francis Xavier accompanied our forefathers, also leading them to understand the presence of Jesus, who lived in him and who lived in them. So his accompaniment was not one from top to down, but realizing that all of us are equal because we are all in the same body of Jesus. They may have not come to know it, but when they do, there is an equality in all of us. And so, in our having less, we actually have more. But we need to see it
and may our accompanying of others help us to be Jesus' presence, the living water that will lead them to eternal life. Amen. Let us profess our belief in God. I believe in God, the Father Almighty, creator of heaven and earth, and in Jesus Christ, his only Son, our Lord, who was conceived by the Holy Spirit, born of the Virgin Mary, suffered under Pontius Pilate, was crucified, died, and was buried. He descended into hell. On the third day, he rose again from the dead. He ascended into heaven and is seated at the right hand of God, the Father Almighty. From there he would come to judge the living and the dead. I believe in the Holy Spirit, the Holy Catholic Church, the communion of saints, the forgiveness of sins, the resurrection of the body, and life everlasting. Amen. Trusting in the God who gives living water and pours his love into our hearts, we bring our needs before him. Our response: Lord, hear us. For the Church, that we may not only serve the poor, but walk with them in dignity, compassion, and solidarity. Let us pray. For missionaries and collaborators inspired by St. Francis Xavier, that their work may always be rooted in love, humility, and deep respect for those they serve. Let us pray. For those who thirst, physically, emotionally, and spiritually, that they may encounter Christ, who alone satisfies the deepest longing of the human heart. Let us pray. For communities suffering from poverty or injustice, that they may receive not only assistance, but genuine companionship and empowerment. Let us pray. For the community gathered here, that we may grow in solidarity with the marginalized and recognize Christ in them. Let us pray. For your own personal needs, kindly pray for them. Lord Jesus, you sat beside the well and spoke to one who was overlooked. Teach us to walk with those who are poor, to share their thirst and their hope, and to reveal your love through presence and compassion. May we follow the example of St. Francis Xavier in bringing living water, Jesus, to their world. Through Christ our Lord. Amen.
we, yours and yours alone. Set our hearts, our spirits free. Make us follow your road. Pray, my dear sisters and brothers, that this our sacrifice and offering of ourselves and our prayers and our gifts may be acceptable to God, our loving Father. May the Lord accept the sacrifice at your hands for the praise and glory of his name, for our good and the good of God and his holy church. Be pleased, O Lord, with these sacrificial offerings, and grant that we who beseech pardon for our own sins may take care to forgive our neighbor through Christ our Lord. The Lord be with you. And with your spirit, Lift up your hearts. we lift them up to the Lord. Let us give thanks to the Lord our God. It is right and just. It is truly right and just, our duty and our salvation always and everywhere to give you thanks, Lord, Holy Father, Almighty and Eternal God. For you will that our self-denial should give you thanks, humble our sinful pride, contribute to the feeding of the poor, and so help us imitate you in your kindness. And so we glorify you with countless angels, so with one voice of praise we acclaim. You are indeed holy, O Lord, the fount of all holiness. Make holy, therefore, these gifts, we pray, by sending down your Spirit upon them like the dewfall, so that they may become for us the body and blood of our Lord Jesus Christ. At the time Jesus was betrayed and entered willingly into his passion, he took bread and giving thanks, broke it and gave it to his disciples, saying, "Take this, all of you, and eat of it. For this is my body, which will be given up for you." In a similar way, when supper was ended, Jesus took the chalice, and once more giving thanks, he gave it to his disciples, saying, "Take this, all of you, and drink from it. For this is the chalice of my blood, the blood of the new and eternal covenant, which will be poured out for you and for many for the forgiveness of sins. Do this in memory of me." The mystery of faith.
Therefore, as we celebrate the memorial of Jesus' death and resurrection, we offer you, Lord, the bread of life and the chalice of salvation, giving thanks that you have held us worthy to be in your presence and minister to you. Humbly we pray that partaking of the body and blood of Christ, we may be gathered into one by the Holy Spirit. Remember, Lord, your church spread throughout the world and bring her to the fullness of charity, together with Leo, our Pope, Philip Neri and Simeon, our bishops, and all the clergy. Remember also our brothers and sisters who have fallen asleep in the hope of the resurrection, and all who have died in your mercy. Welcome them into the light of your face. Have mercy on us all, we pray, that with the Blessed Virgin Mary, Mother of God, with Saint Joseph, her spouse, with the blessed apostles and all the saints who have pleased you throughout the ages, we may merit to be co-heirs to eternal life, and may praise and glorify you through your Son, Jesus Christ. Through him, with him, and in him, O God, Almighty Father, in the unity of the Holy Spirit, all glory and honor is yours forever and ever. A prayer that all of us know, but a prayer that Jesus says to us, for wherever two or three are gathered in my name, there am I in their midst. So Jesus is with us because we are members of his body, cells in his body. So keeping all our intentions in mind for ourselves, to your apostles, peace I leave you, to your apostles, peace I leave you, my peace I give you. Look not on our sins, but on the faith of your church, and graciously grant her peace and unity in accordance with your will, where you live forever and ever. Amen. May the peace of Jesus be with you always. And with your spirit. United to Jesus, let's turn to each other and offer a sign of peace. This is Jesus, the Lamb of God, who takes away the sins of the world. Happy are we who are called to the supper of the Lamb. Lord, I'm not worthy that you should enter under my roof, but only say the word, and my soul shall be healed. May the body and blood of Christ bring us all to everlasting life. My Jesus, I believe you're present in the most holy sacrament. I love you above all things and desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there and unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen.
One more sister, please come in front. Like the woman at the well, I was seeking for things that could not satisfy. And then I heard my Savior speaking, draw from my well that never shall run dry. Fill my cup, Lord, I lift it up, Lord. Come and quench the thirsting of my soul. Bread of heaven, fill me till I want no more. Fill my cup, fill it up and make me whole. There are millions in this world who are seeking The pleasures earthly goods afford, but none can match the wondrous treasure that I find in Jesus Christ my Lord. Fill my cup, Lord, I lift it up, Lord. Come and quench this thirsting of my soul. Bread of heaven, fill me till I want no more. Fill my cup, fill it up and make me whole. So my brothers, the things that this world gives you, it's hunger that won't pass away. My blessed Lord will come and save you if you kneel to Him and humbly pray. Fill my cup, Lord, I lift it up, Lord. come and quench this thirsting of my soul. Bread of heaven, fill me till I want no more. Fill my cup, fill it up and make me whole. Fill my cup, Lord, I lift it up, Lord. Come and quench this thirsting of my soul. Bread of heaven, fill me till I want no more. Fill my cup, fill it up and make me whole. With eyes closed, let us be present to Jesus who's dwelling in our hearts. And like that woman at the well, we are reaching out to Him who dwells in us. And there is much more depth as we become present to Him.
And at this depth, let us make an offering of ourselves, just as Saint Francis and all the other saints have done, so that we hold on to nothing within us. Take, O Lord, and receive all my liberty, my memory, my understanding, and my entire will. All that I have and possess, you have given all to me. To you, O Lord, I return it. All is yours. Dispose of it wholly according to your will. Only give me your love and your grace, for that is sufficient for me. Amen. For anyone who drinks it, says the Lord, the water I shall give will become in him a spring welling up to eternal life. Let us pray. As we receive the pledge of things yet hidden in heaven, and are nourished while still on earth with the bread that comes from on high, we humbly entreat you, O Lord, that what is being brought about in us in mystery may come to true completion through Christ our Lord. Just a minute, kindly sit. I want to just announce the final day masses. The rest of the days, you know, there are 3 in the morning, 3 in the evening, 6, 7, 8, 4, 5, 6. On the last day, that is on the 12th, we will have the solemn high mass at 9:15. It will be in Konkani. And from here, after the mass, there will be the penitential way of the cross right up to the Rosary Church, where St. Francis Xavier at that time used to teach catechism to children and the adults. So the place is still very much there, and we can feel the vibes in those places. So there's a mass there when you reach, and for those who return can have kanji, the ordinary food of the peasants, others, and then go home. The masses on that day will be like this. 6 and 7 will be in Konkani. The 8 o'clock will be in English. The 9:15 will be in Konkani, the high mass. Then in the evening, 4 and 5 will be in Konkani, and 6 o'clock will be in English. Every day we are praying here during the time between masses, in the sense that after the morning mass and then before the evening mass, we spend time praying in both the languages, the Way of the Cross, the Divine Mercy Chaplet, and also all the mysteries of the Rosary, praying for peace in the world, as the Pope has requested. And long ago, Mother Mary appeared to the children in Fatima and told them to pray the Rosary so that there will be peace. It's been over a century, and we are still praying, and we know how many wars are just looming up, but we have not stopped. We continue to pray. We have hope, and we are pilgrims of hope. Kindly now rise for the final blessing. Just to announce to you that there is also a calendar which is done on the life of Saint Francis Xavier and his stay in this city, so those spots which are important. And also, if you would like to help the Jesuits in their formation or old age or missions, there is a form there which you can fill and help in the process. Thank you. The Lord be with you. And may Almighty God bless us, Father, Son, and Holy Spirit. The Mass is ended. Let us go in the joy and peace of Christ. Thanks be to God. Let us take the prayer to Saint Francis Xavier, asking him to intercede for us. O devoted servant of God, Saint Francis Xavier, your heart was burning with love for Jesus. Impelled by this love, you went from country to country and spent yourself unto death, proclaiming the name of Jesus and the good news of salvation. That is why the Father filled you with glory in heaven
and preserved your body from corruption here on earth. Filled with joy for these unique gifts, we join you in praising the Father. And now we ask your intercession for ourselves. You may pray for whatever you want through the intercession of St. Francis Xavier. We ask you to obtain for us the fulfillment of these desires, if they are pleasing to the Father, and for everything, together with you, we praise the Father through Jesus in the Spirit. Amen.
बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावीन आमेन. जेजू तूं मेलोय पूण मनशा खातीर जिविताच्यो झरी व्हांवल्यो आनी सगळ्या संवसाराक काकलुतीचो सागर उक्तो जालो. जिविताचे झरी ओगोणी देव काकलुती सगळ्या संवसाराक काकलुतीन भरय आनी तीच आमचे रोखय. ओ रोगता आनी उदका तुमी काकलुतीची जोर कशी जेजूच्या काळजांतली व्हांवली, हांव तुमचेर पात येता. ओ रोगता आनी उदका तुमी काकलुतीची जोर कशी जेजूच्या काळजांतली व्हांवली, हांव तुमचेर पात येता. ओ रोगता आनी उदका तुमी काकलुतीची जोर कशी जेजूच्या काळजांतली व्हांवली, हांव तुमचेर पात येता. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशींच आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तावडेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोच ठाय आसा, वस्त्र्यामध्ये सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंते देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. सत मानता देवाक, सत पवित्र बाबाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या उस्राराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सौम्या. तो पवित्र आत्म्यावरवी गर्भी सोंपवलो, आंकवार मारयेंत हांव जल्मलो, पोंच पिलाताका ताणें कोस सोंसले, ताका कुर्सार सोडलो, तो मेलो आनी ताका नेकिमिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गार चडलो, सोर पुर्विदा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तां जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकदार, पातकांचे भोगसणे, कुडीचें जिवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. सासणाचे बाप्पा हांव तुका भेटयता तुज्या भोव मोगाळा पुताची आनी आमच्या दुनिया सर्वंडरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत आत्मा आनी देवपण आमच्या आनी सगळ्या संवसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा खातीर जेजूच्या बोधकेस कोश्टा आनी मरणा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोधकेस कोश्टा आनी मरणा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोधकेस कोश्टा आनी मरणा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोधकेस कोश्टा आनी मरणा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोधकेस कोश्टा आनी मरणा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोधकेस कोश्टा आनी मरणा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोधकेस कोश्टा आनी मरणा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोधकेस कोश्टा आनी मरणा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोधकेस कोश्टा आनी मरणा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोधकेस कोश्टा आनी मरणा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. सासणाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या भोव मोगाळा पुताची आनी आमच्या दुनिया सर्वंडरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत आत्मा आनी देवपण आमच्या आनी सगळ्या संवसाराच्या पातकाच्या फारीकपणा खातीर जेजूच्या बोधकेस कोश्टा जेजूच्या बोधकेस कोस्मरना खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोधकेस कोस्मरना खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोधकेस कोस्मरना खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोधकेस कोस्मरना खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोधकेस कोस्मरना खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोधकेस कोस्मरना खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोधकेस कोस्मरना खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोधकेस कोस्मरना खातीर
आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या बोधके इश्क स्मरणा खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या बोधके इश्क स्मरणा खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर ससनाच्या ससनाच्या बापा बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या मोगाला पुताची आणि आमच्या दुनिया सर्वंडरा जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या फारीकपणा खातीर जेजूच्या बोध केस कश्ट आनी मन्ना खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या बोध केस कश्ट आनी मन्ना खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या बोध केस कश्ट आनी मन्ना खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या बोध केस कश्ट आनी मन्ना खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या बोध केस कश्ट आनी मन्ना खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या बोध केस कश्ट आनी मन्ना खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या बोध केस कश्ट आनी मन्ना खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या बोध केस कश्ट आनी मन्ना खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या बोध केस कश्ट आनी मन्ना खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या बोध केस कश्ट आनी मन्ना खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर सासणाच्या सासणाच्या बाबा हांव तुका भेटयता तुझ्या मोगाला पुताची आणि आमच्या दुनिया सर्वंडरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मा आनी देवपण आमच्या आनी सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या बारीकपणा खातीर जेजूच्या दुर्गेश कश्टा खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या दुर्गेश कश्टा खातीर आमच्या आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या दुर्गेश कश्टा खातीर आमच्या आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या दुर्गेश कश्टा खातीर आमच्या आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या दुर्गेश कश्टा खातीर आमच्या आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या दुर्गेश कश्टा खातीर आमच्या आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या दुर्गेश कश्टा खातीर आमच्या आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या दुर्गेश कश्टा खातीर आमच्या आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर आमच्या आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या दुर्गेश कश्टा खातीर आमच्या आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर पवित्र देवा सर्वपदी देवा पवित्र मन्नायन सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या बारीकपणा खातीर सचनाचे बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या मोगाळ पुत्राची आणि आमच्या दुनिया सर्वंडरा जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या फारीकपणा खातीर जेजूच्या बोध केस कष्टा मरणा खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या बोध केस कष्टा आनी मरणा खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या बोध केस कष्टा आनी मरणा खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या बोध केस कष्टा आनी मरणा खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या बोध केस कष्टा आनी मरणा खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या बोध केस कष्टा आनी मरणा खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या बोध केस कष्टा आनी मरणा खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या बोध केस कष्टा आनी मरणा खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या बोध केस कष्टा आनी मरणा खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या बोध केस कष्टा आनी मरणा खातीर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर पवित्र देवा पवित्र देवा पवित्र सर्ववेदारा पवित्र अमोर देवा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर पवित्र देवा पवित्र अमोर देवा पवित्र अमोर देवा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर देवा तुझी काकलूत अगणित आणि तुझे काकलुतीचे धवे मितमेर नासलोले दयानो दर आमचे घाल आणि तुझी काकलूत आमचे तायन चोडय जिविताचे ओढ आडकोळीनी आम्ही आशा सोडिना जावं
पूण व्हडा विस्वासान तुझे भोव पवित्र कुशीक आमी राजी जावं तेच तुजे काकुतीक आमच्या स्वाम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं जो तुज्या सांगाताची येता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासना आमेन. बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावीन आमेन. सत मानता देवाक सर्ववेदार बापाक स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरवी संभावलो आंकवार मरेंतान जल्मलो पोंच पिलाता खाल ताणें कोस सोंसले ताका खुबसात जोडलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गात चडलो सोरपुतीदारात देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय तां जिव्यांनी मेल्ल्यांची मंजुरी करून येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सुबेक भक्तांचो एकठांय पातकांचे भोगसणे कुडीचें जिवंतपण सासणाचे जिवी आमेन. बावाड बोरमासो प्रिती मोग हे तीन ओत्मीक गूण आमचे सगळें उदीक खोलायेन आमी जेजूच्या सांगाताक जिवोवच्याक आनी ताका आपणावन आमचें जिवीत जेजू बरोबर जिवोवच्याक आतां आमी सायबीण मांय कडेन सांत फ्रांसीस शेवेरा कडेन सांत इनासा कडेन सांत जुजेवाजा कडेन आनी सगल्या सांता भक्तां कडेन मागया. तांचे विनोतीन आमी हें इंतेसांव आमचें उदीक खोलायेन जिवोवच्याक. त्या भायर आमी सगल्या संवसारांत शांती उदीकान उदीक वाडोवन येवच्याक आनी आमच्या घोराब्यांनी एकामेका सोबें जेजूचो मोग वाडोवंक आमी आतां एक आमच्या बापा ती नमानबरी भेटोवया. आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावचें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तामीक पडूंक नाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बोलेले सर्वेस पोच ठाय आसा औस्त्र्या मदें सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू देवाची माये आमा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बोलेले सर्वेस पोच ठाय आसा औस्त्र्या मदें सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू देवाची माये आमा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बोलेले सर्वेस पोच ठाय आसा औस्त्र्या मदें सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू देवाची माये आमा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सर्वांत. 5 दुखीचे मिस्तेर. पयलो दुखीचो मिस्तेर गेत्सेमनी मोळ्यांत जेजू मागणें कोत्ता. ल्यूक 22:40-4 ते 40:5 आनी सगळोच कळवळोन अदीक उत्सुकतायेन तो मागणें करीत आसलो आनी दोनीर गळटल्या रोगताच्या दाट थेंबे वरी जालो ताचो घाम आनी मागणें कोत्तोच शिश्यां सोशी उठून या जाल्यार ते खोंतीन न्हिदलोले ताका मेळ्ळे. आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रायज आमकां येवंक तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां बुडूंक नाका पूण वायटा विघटने आमकां निवार. नमान मुरये कृपेन बोलेले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा ऑस्ट्रिया मदें तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवती देवाची माये आमा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन.
नमान मुरये कृपेन बोलिले सर्वे स्पोर तुझे ताय आसा ओस्त्रियामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझो पूत येसू भाग्यवती मरिये देवाची माये आम्हा पापी हाती नवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मुरये कृपेन बोलिले सर्वे स्पोर तुझे ताय आसा ओस्त्रियामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझो पूत येसू भाग्यवती मरिये देवाची माये आम्हा पापी हाती नवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मुरये कृपेन बोलिले सर्वे स्पोर तुझे ताय आसा ओस्त्रियामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझो पूत येसू भाग्यवती मरिये देवाची माये आम्हा पापी हाती नवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मुरये कृपेन बोलिले सर्वे स्पोर तुझे ताय आसा ओस्त्रियामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझो पूत येसू भाग्यवती मरिये देवाची माये आम्हा पापी हाती नवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मुरये कृपेन बोलिले सर्वे स्पोर तुझे ताय आसा ओस्त्रियामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझो पूत येसू भाग्यवती मरिये देवाची माये आम्हा पापी हाती नवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मुरये कृपेन बोलिले सर्वे स्पोर तुझे ताय आसा ओस्त्रियामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझो पूत येसू भाग्यवती मरिये देवाची माये आम्हा पापी हाती नवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मुरये कृपेन बोलिले सर्वे स्पोर तुझे ताय आसा ओस्त्रियामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझो पूत येसू भाग्यवती मरिये देवाची माये आम्हा पापी हाती नवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मुरये कृपेन बोलिले सर्वे स्पोर तुझे ताय आसा ओस्त्रियामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझो पूत येसू भाग्यवती मरिये देवाची माये आम्हा पापी हाती नवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मुरये कृपेन बोलिले सर्वे स्पोर तुझे ताय आसा ओस्त्रियामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझो पूत येसू भाग्यवती मरिये देवाची माये आम्हा पापी हाती नवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसा आधी आता आणि सदा सदा काल आमेन ओ सगळ्या आत्म्याक भोव करून चड गरज आसलेल्यांक दुसरो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्यो मस्कऱ्यो करतात ल्यूक जुआंव 19:1 तेन्ना पिलातान जेजूक धरून ताचे जेरबोंड मारूंक लायले आमचे बाप्पा स्वर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्याक आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताणीक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नामान मरिये कृपेन बोलले सर्वेश पौजतन हा श्रेमध्ये तू सदोय आणि सदोयचो पूज येजू भाग्यवती मरिये देवाची माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नामान मरिये कृपेन बोलले सर्वेश पौजतन हा श्रेमध्ये तू सदोय आणि सदोयचो पूज येजू भाग्यवती मरिये देवाची माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नामान मरिये कृपेन बोलले सर्वेश पौजतन हा श्रेमध्ये तू सदोय आणि सदोयचो पूज येजू भाग्यवती मरिये देवाची माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नामान मरिये कृपेन बोलले सर्वेश पौजतन हा श्रेमध्ये तू सदोय आणि सदोयचो पूज येजू भाग्यवती मरिये देवाची माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नामान मरिये कृपेन बोलले सर्वेश पौजतन हा श्रेमध्ये तू सदोय आणि सदोयचो पूज येजू भाग्यवती मरिये देवाची माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नामान मरिये कृपेन बोलले सर्वेश पौजतन हा श्रेमध्ये तू सदोय आणि सदोयचो पूज येजू भाग्यवती मरिये देवाची माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नामान मरिये कृपेन बोलले सर्वेश पौजतन हा श्रेमध्ये तू सदोय
आनी सदैचो आपूस जेजू भगवती मरिये देवाची माय आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नामान मरे कृपेन बोलले सर्वेश पोजतना आश्रयमध्ये तू सदय आणि सदैचो आपूस जेजू भगवती मरिये देवाची माय आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नामान मरे कृपेन बोलले सर्वेश पोजतना आश्रयमध्ये तू सदय आणि सदैचो आपूस जेजू भगवती मरिये देवाची माय आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नामान मरे कृपेन बोलले सर्वेश पोजतना आश्रयमध्ये तू सदय आणि सदैचो आपूस जेजू भगवती मरिये देवाची माय आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या आदि आता आणि सदा सर्वकाळ आमेन. ओ म्हज्या मोगाचें जेजू बोगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां एकळाच्या जायतली वर सगळ्या आत्म्या भोव करून चड गरज आसलेल्या. तिसरो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्या माथ्यार कांट्याचो मुकुट घालतात. माथ्यो 27:28-29. तेन्ना राजपाल्याच्या सैनिकांनी जेजूक राज निवासांत व्हेलो. ताचे भोंवती सगळीं पलतून एकठांय केली. ताची वस्त्रां काडून ताचेर एक धाकटें तांबडें लाल आवरण घालें आनी कांट्याचो एक मुकुट विणून ताच्या माथ्यार घालो. ताच्या उजव्या हातान एक बडी दिली. ताच्या मुखार दिमी मोडून ताका केंडूंक ते म्हणटाले, जुदेवाच्या राजा नमान तुका. आमच्या आपा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय दिसांत आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, तशीच आमची पातकां बगोस आनी आमकां तारणेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन मेळलेले सरेस पोजिते हांव श्रेमत तूं सुदय आनी सरेस पूज जेजू देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन मेळलेले सरेस पोजिते हांव श्रेमत तूं सुदय आनी सरेस पूज जेजू देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन मेळलेले सरेस पोजिते हांव श्रेमत तूं सुदय आनी सरेस पूज जेजू देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन मेळलेले सरेस पोजिते हांव श्रेमत तूं सुदय आनी सरेस पूज जेजू देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन मेळलेले सरेस पोजिते हांव श्रेमत तूं सुदय आनी सरेस पूज जेजू देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन मेळलेले सरेस पोजिते हांव श्रेमत तूं सुदय आनी सरेस पूज जेजू देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन मेळलेले सरेस पोजिते हांव श्रेमत तूं सुदय आनी सरेस पूज जेजू देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन मेळलेले सरेस पोजिते हांव श्रेमत तूं सुदय आनी सरेस पूज जेजू देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन मेळलेले सरेस पोजिते हांव श्रेमत तूं सुदय आनी सरेस पूज जेजू देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन मेळलेले सरेस पोजिते हांव श्रेमत तूं सुदय आनी सरेस पूज जेजू देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आदि आता आनी सदा सर्वदा आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू बोगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणातल्या उज्यांतली वर्सगार सगळ्यो आत्म्यांक बूक करून चड गरज आसलेल्यांक
चवथो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्या खांदार खुरीस दितात. जुआंव 19:17 आनी ताणें आपलो खुरीस व्हांवून कोट्ट्याच्या मुळ्ळेल्या जाग्यार वचूंक भायर सरलो. ह्या जाग्याचें नांव आरामायक भाशेन गोल्गोथा. आमचे बापा स्वर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी गोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितां, तशींच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताणें पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो जेतां ईसा उस्त्रा मदें तूं सदो आनी सदोयचो पूज जेजू. देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो जेतां ईसा उस्त्रा मदें तूं सदो आनी सदोयचो पूज जेजू. देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो जेतां ईसा उस्त्रा मदें तूं सदो आनी सदोयचो पूज जेजू. देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो जेतां ईसा उस्त्रा मदें तूं सदो आनी सदोयचो पूज जेजू. देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो जेतां ईसा उस्त्रा मदें तूं सदो आनी सदोयचो पूज जेजू. देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो जेतां ईसा उस्त्रा मदें तूं सदो आनी सदोयचो पूज जेजू. देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो जेतां ईसा उस्त्रा मदें तूं सदो आनी सदोयचो पूज जेजू. देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो जेतां ईसा उस्त्रा मदें तूं सदो आनी सदोयचो पूज जेजू. देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो जेतां ईसा उस्त्रा मदें तूं सदो आनी सदोयचो पूज जेजू. देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो जेतां ईसा उस्त्रा मदें तूं सदो आनी सदोयचो पूज जेजू. देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या आदी आतां आनी सदां आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, भोगोस आमकां आमची पातकां, निबार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर सदां सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरजा सोल्यांक. पांचवो दुखीचो मिस्तेर जेजू खुर्सार मोत्ता. ल्यूक 23:40-6 आनी व्हडल्यान आरडून जेजून म्हणलें, बापा तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो, अशें म्हणून ताणें प्राण सोडलो. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताणेन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन भरलेले सरेस्पोर तुझ्या थंय आसा उस्त्र्या मदें तूं सदय आनी सदय तुजो पूज जेजू. देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सरेस्पोर तुझ्या थंय आसा उस्त्र्या मदें तूं सदय आनी सदय तुजो खुशीचें फळ जेजू. देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सरेस्पोर तुझ्या थंय आसा उस्त्र्या मदें तूं सदय आनी सदय तुजे खुशीचें फळ जेजू. देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन.
नमान मरिये कृपेन भरलेले सरेस्प तुझ्या थंय आसा उस्त्र्यामध्ये तू सदय आणि सदय तुझे कुशीच्या फळ जेजू भाग्यवती मरिये देवाची माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सरेस्प तुझ्या थंय आसा उस्त्र्यामध्ये तू सदय आणि सदय तुझे कुशीच्या फळ जेजू भाग्यवती मरिये देवाची माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सरेस्प तुझ्या थंय आसा उस्त्र्यामध्ये तू सदय आणि सदय तुझे कुशीच्या फळ जेजू भाग्यवती मरिये देवाची माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सरेस्प तुझ्या थंय आसा उस्त्र्यामध्ये तू सदय आणि सदय तुझे कुशीच्या फळ जेजू भाग्यवती मरिये देवाची माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सरेस्प तुझ्या थंय आसा उस्त्र्यामध्ये तू सदय आणि सदय तुझे कुशीच्या फळ जेजू भाग्यवती मरिये देवाची माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सरेस्प तुझ्या थंय आसा उस्त्र्यामध्ये तू सदय आणि सदय तुझे कुशीच्या फळ जेजू भाग्यवती मरिये देवाची माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सरेस्प तुझ्या थंय आसा उस्त्र्यामध्ये तू सदय आणि सदय तुझे कुशीच्या फळ जेजू भाग्यवती मरिये देवाची माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अनंत बापाक पुताक आणि पवित्र आत्म्या आधी आता आणि सदा सदा आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू भुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणातल्या उज्यांनी वर सुद्दां सगळ्यो आत्म्या भोव करून चड करून आसलोल्या. नमान राणये काकुळचे माये तुझके आमचे जिवीत अमृत आणि बोरवासो आमी परदेशी वेशी बाळकां तुका उलो मारता. या दुखाच्या कोणाक सुस्कार सोडून रुदन करून माये तुका प्रार्थना. आमची दया शराधीनी तुजी काकुळतीची नदरका तू कोणवाले आणि मोगाल तुलो वांकवार मारये. या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवान देवाची माय आमचे खातीर माग जेजून बसायला ते आमकां फावो जावचें. मागुया. देवा एकल्याच तुज्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आणि पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाचो चुकाचो मुकुट जोडलो. भाग्यवती आमकां मरेची भोव पवित्र जायेचे मिस्तेर आमी नियाळटाव. तांणी तातूंत आटपलेले आसा ताची देख घेवची आनी बसायलेले आसा ते आमकां मेळो शिकोर म्हूण मागता. त्याच आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं आमेन. उगडास कोर ए बोकोनवळे आंकवार मारये. केन्नाच आयकोंक ना कोणूय येतल्या तुज्या गोपान मागतल्यांक तुजी मदत आनी सोदतल्यांक तुजो आदार. तुवें आला शिरो दिनासतना उरलो म्हणून मातयेवन ह्या बोरमाशार हांव येता तुजे बेगीन. हे आंकवारी म्हजे माय हांव येता तुजे सरी. तुजे मुखार उबो जाता हांव पातकी आनी दुखीवंत. हे देवाचे पुताचे माय बेपरवा करी नाका म्हज्या मागण्याची पूण दोयर आयकून घे म्हजे मागणे आनी सुफल तें कर. आमेन. म्हजो सर्वेस्पराक वाकाणटा. देवा म्हज्या दारोगा खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकणीचेर ताणें दिश्ट घाली. ओय आतांच्यान सगल्यो पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बलिश्ट तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोतेल्यांक पावता. पिणकेचे पिणकेक ताची दया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोतोल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरा वयले शेवटिता. हीन हलक्यांक उंच उबारता. भुकेल्यांक तो बरे बरे देण्यानी भरता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्राम आनी ताची संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकुळतीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणां घेतलो.
मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आता आणि सदा सदा काळ आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आता आणि सदा सदा काळ आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आता आणि सदा सदा काळ आमेन. R35 आमी घेवया आता. थोडो गोत आमी थोड्यो गोडयो आमी जेजू बरोबर सारया. मोगाळा जेजू, उदार काळजाचो म्हाका कोर. कितली कठीण जावन ती तुजी सेवा, तिका खांद मारूंक म्हाका सदां तयार दवर. जोखमी जावचो आसा जाल्यार जावं, झुजूंक म्हाका आयतो कोर. विसव मेळत ना मेळत, कसल्याय कामाक म्हाका सुडसुडीत कोर. मुजुरी मागिनासतना कश्टी वावर करूंक म्हाका उर्बेन बोर. तुजी खुशी करता म्हूण जाणा जावंक ही एकूच जावं दी म्हजी मजुरी. घे दोनया म्हजी सत्या, म्हजी खुशी, म्हजें गिन्यान, म्हजें काळीज, सगलें म्हजें दितलें. तुवें तें म्हाका दिलां, तुकाच तें हांव दितां, कित्याक तें सगलें तुजें. तुजे खुशे पोरमणे ताचो वापर कर. म्हाका फकत तुजो मोग आनी तुजी कृपा दी. इतलेंच म्हाका पुरो. आमेन. क्रिस्ताच्या आत्म्या म्हाका पवित्र कर. क्रिस्ताचे कुडी म्हजें तारण कर. क्रिस्ताच्या रोगता म्हाका दादोस कर. नानूय म्हाका उदकान कोणवळाच्या. पवित्र कोश्टाणो म्हाका घट करात. तूं बोरव्या जेजू चिंतान म्हाका आयक. तुज्या गायेनी तूं म्हाका लिपय. तुजे सरशिलो कोडसरूंक म्हाका केदींच दिवं नाका. वायट दुस्मानांतलो म्हाका वाटाय. मरणाच्या वेळार तूं म्हाका आपय. तुजे सरशी घेवन तूं म्हाका फॉर्माय. सांता भक्ता सांगाती सदां काल तुका वखाणच्याक. सर्वेस्पर म्हजो गवळी, कांयच म्हाका उणें ना. पांचवो चोरो मेळटा थंयसर म्हाका सुस्त आड पडून दिता. शीतळ उदका सुरी तो म्हाका वत्ता. म्हज्या जिवाक नव्यान गोठाय दिता. आपल्या नांवा खातीर तो म्हाका नीट मार्गान चलयता. काळोखाच्या खोंडांत हांव सांडल्यार कसलेंच वायट म्हजेर येत म्हूण म्हाका हुस्कोना. दांडो आनी कोंकें घेवन तूं म्हजे सरशी उबो आसाय. तांचे वरवीं तूं म्हाका धीर आनी आदार दिताय. म्हज्या दुस्मानाच्या दोळ्या मुखार म्हाका व्हडलें जेवण माळ्ळाय. म्हज्या माथ्यार घालताय दोमदोमीत तेल. म्हजें पात्र उपोट बरोवन वता. सगल्या म्हज्या जिवितांत तुजी दया मोया म्हाका केन्ना सोडची ना. सर्वेस्पराच्या घरांत सदां काल करूंक म्हजें ठिकाण.
65 घेऊया.
Check. Mic test, check.
जी कोण बरे भाशेन वाचता आनी ह्या दिसांनी वाचूंक ना ह्या मिसार मातशी फुडें सोदता वाचूंक. जी कोण बरे भाशेन वाचता मिसाचो वेळ पावल्लो आसा, मातशी फुडें सरात. बाबाताची मागणी उरल्या. थँक्यू. Page 116, I1, Upton Saiba Polna, page 116. I1, page 116, Upton Saiba Polna.
तुमकां सगल्यांक देव बरी सांज दिवं. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी देवा आमच्या बापाची आनी स्वामी क्रिस्ताची कृपा आनी शांती तुमचे सोबे आसूं. आयज सान फ्रांसीस झेवियराच्या कृपेच्या नोवेनाचो 5वो दीस. आयज आमी फकत गरिबां खातीर वावर करूंक न्हय, पूण तांकां सांगात दिवप ह्या विशयाचेर नियाल करता. आमी सान फ्रांसीस झेवियराच्या जिविताचेर नदर मारल्यार आमकां कळून येता ताका ही समजणी मेल्ली, देखून तो गरिबां सांगाता चल्लो. आयच्या पयल्या वाचप मनशाच्या काळजाचे खोल ताणे विशीं सांगता. कुडीची आत्म्याची आनी भावनीक ताण, तशेंच मनशाची खोल अपेक्षा. दुसऱ्यांनी आमकां पळोवचें, आमचो मोग करचो, दुसऱ्यांनी आमकां कान दिवचें. सुटकेच्या पुस्तकान इस्रायल परजा रानान ताणेल्ली आनी ती देवाच्या तक्रार करता, पूण देव रागान जबाब दिना, पूण खोडपांतलें जिवीत दिवपी उदक दिवन तांची तान भागयता. सांव पावलू रोमकाराक उडास करता, बरवासो आमकां फटयना, कित्याक देवान आपल्या पवित्र आत्म्या वरवीं आपलो मोग आमच्या काळजान घाला. जुवांच्या शुभ वर्तमानान आमी आयकल्लें जेजूची आनी एके समेरियन बायलेची लागीं भेट जाता. जेजू पयशिल्ल्यान तिका उपदेश दिना, पूण तिजे कुशीक बसून उदक मागता. जेजू तिजी काणी आयकता आनी हळू तिका आपलें खरें रूप दाखयता. जेजू तिजे सुटके खातीर वावर करिना, पूण तिच्या सांगाता चलता. हाजरी चितान आयकप आनी काकुतीची भासाभास ह्यो सांगाता चलपाच्यो खऱ्यो खुणा आसात. सान फ्रांसीस झेवियरान आपली हाजरी काकलूत आनी बरवाश्या वरवीं देवाचो मोग दाखयलो. तर ताजी देख घेवन आमी गरजेक सांपडलेल्यांक उंचल्या जाग्यार थान न्हय, पूण तांच्या सांगाता चलूंक आमकां कृपा दी म्हूण ह्या मिसा देवा लागीं मागुया. हे विचार आनी भावना आमच्या मनान दवरून आमी मिसा भेटेंत वांटो घेवया. आनी वांटो घेवच्या आदी सगळीं पातकां वळखून देवाचें बोगसणें मागुया. सुफोदात देवाक आनी तुमकां बाबा भणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायटा करून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्योन सदांच आंकवार मारयेक सगळ्या देवतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा भणीनो मश्केत तांच्या सर्व देवा लागीं नोंदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोपोदात देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणां जिविताक पावूं. प्रार्थुया. सरस्परा देवा सगळे कोनवालेच्या आनी बरेपणाच्या दातारा दोंडवून प्रार्थोन आनी दोमदान आमच्या पातकांक फळादीक वखद म्हूण तुवें दाखयलां. आमचे कालते उच्चारणेचेर दोयाळायेन दिसकाल हे पोरी अंदुस्कोरनाच्या बारान बागोवलोली आमी सदांच तुजी काकलुतीन उबारलोली जावं हे मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं.
सुटकेच्या पुस्तका वेले वाचप. त्या दिसांनी तानेच्या वळवळ्यांनी लोक मोइजेसाचेर आड उलयत आसलो. तांणी म्हणलें, कित्याक म्हूण तुवें आमकां इजिप्तांतलीं भायर काडलीं? आमच्या भुरग्यां आनी गोरवां बरोबर आमी तानेन मोरच्याक? मोइजेसान सर्वेस्पराक उलो मारून म्हणलें, ह्या लोकांक हांवें कितें करचें? आनीक मातशें रावल्यार तीं म्हाका फातरावंक लागतलीं. सर्वेस्परान मोइजेसाक म्हणलें, इस्रायेलाच्या थोड्या जाणट्यांक घेवन लोकां मुखार चल. नदीर मारलोलोय तो दांडो हातान दवरून वच. तुंय होरेबाक पावतोच हांव तुमचे मुखार कोडपार आसतलों. कोडपाचेर मार आनी तांतलें लोकांन पियोवचे खातीर उदक भायर सरतलें. इस्रायेलाच्या जाणट्यांच्या दोळ्या मुखार मोइजेसान तशें केलें. ह्या जाग्याक मासाक आनी मेरिबा म्हूण नांव दवरलें. कित्याक इस्रायेलाचीं भुरगीं थंय गुणगुणलोलीं आनी तांणी सर्वेस्पराची परिक्षा केल्ली अशें म्हणून. सर्वेस्पर आमचे वाटेन आसा की ना? सर्वेस्पराचें उतर. देवाचें व्हड उपकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब. आयज तरी ताचो ताळो तुमी आयकात. तुमचीं काळजां दारून करूं नाकात. सगळीं म्हणुया. आज तरी ताचो ताळो तुमी आयकात. तुमचीं काळजां दारून करूं नाकात. सर्वेस्परा मुखार येयात. ताका दिनवासुया. तो तीर कोडप आमचो तारूक. ताका वाखाणुया. जबाब. आज तरी ताचो तालो तुमी आयकात. तुमचीं काळजां दारून करूं नाकात. सोरपोट पडया ताचे मुखार. आमचो एकलोच देव तो. आमी सगळीं ताची पोरजां चोरवाक वेल्ल्यो शेळयो. जबाब. आज तरी ताचो तालो तुमी आयकात. तुमचीं काळजां दारून करूं नाकात. ताचो ताळो आयच्या दिसा आमच्या कानार पडटा. चितान आयकून काळजान दवरूंक सगळीं आयतीं रावया. जबाब. आज तरी ताचो तालो तुमी आयकात. तुमचीं काळजां दारून करूं नाकात. मेरिबाक आनी ओरोण्यांत मासाक केल्लें तशें तुमचीं काळजां फातरा वरीं दारून करूं नाकात. जबाब. आज तरी ताचो तालो तुमी आयकात. तुमचीं काळजां दारून करूं नाकात. बागयोन पावलून रोमकारांक बरयलेले चिठी वेले वाचप. भावा भयणीनो, भावार्था वरवीं आमी प्रमाणीकपण जोडलां देखून आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता उदेशी देवा आनी आमचे मोदें शांती जाल्या. जेजूकूच लागून आमी आसांव त्या कुरपेच्या बेसार भावार्था वरवीं पावूंक आमकां फावो जाला. आनी देवाचें वैभव आमकां मेळटलें म्हूण बोरवासो दवरून आमी मुरगोडटा. बोरवासो आमकां फटयना, कित्याक आमकां दिलोल्या पवित्र आत्म्या उदेशी देवान आमच्या काळजांनी आपलो मोग ओतला. कितेंच करूंक आमकां सोकोत नासली तेन्ना क्रिस्तान ताचो नेमलोलो वेळ पावतोच कोठ्यां पासत आपलो जीव दिलो. एका बऱ्या मनशा पासत कोण एका वेळार मरूंक फुडें सरलो जाल्यारूय खरेंच म्हणल्यार प्रमाणीक मनशां पासत लेगून जीव दिवंक कठीण. पूण आमी पातकी आसल्या तेन्ना लेगून क्रिस्त आमचे पासत मेलो आनी अशें देवान आपूण आमचो मोग करता म्हूण दाखयलें. सर्वेस्पराचें उतर. सगळीं उबी शुभ वर्तमानाक सगळीं उबी रावया. सोम्या
तूं खरोच संवसाराचो तारोग. म्हाका आनीक तान लागची न्हय म्हूण तें उदक म्हाका दी. सोरेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. आनी तुमच्या आत्म्या सोबे आसूं. जो प्रमाणे शुभ वर्तमान महिमा तुका सोम्या. जेजू सिकार नांवाच्या सामरेच्या एका नोगरांत पावलो. जाकोबान जुजेक आपल्या पुताक दिल्ल्या भाटा लागीं हो नोगोर आसलो. जाकोबाची बाय थंय आसली आनी जेजू चलून चलून तोकलोलो देखून बायचे कांटार बसलो. सुमार दोनपार जाल्लो. सामेरेची एक बायल उदक काडूंक थंय आयली. जेजून तिका म्हणलें, म्हाका इतलें पिवंक दी. ताचे चीस जेवणाक कितें घेवंक म्हूण नोगरान गेल्ले. सामरेचे बायलेन ताका म्हणलें, तूं जुदेव आनी हांव सामेरिकन, तर कसो म्हूण तूं म्हजे कडेन पिवंक मागतात? खरें म्हणल्यार जुदेवांक आनी सामेरिकांक पडनासलें. जेजून तिका प्रतिपाल केलो, देवाचें देणें कसलें तें तुका तर गमलोलें आनी म्हाका पिवंक दी अशें तुका म्हणटा तो कोण तो तूं जाणो आसलें जाल्यार तूंच ताचे कडेन मागतली आसली आनी तो तुका जिवें उदक दितलो आसलो. बायलेन ताका म्हणलें, सायबा, उदक काडूंक तुजे लागीं कांयच ना आनी बांय खोल आसा. तो तुजे कडेन जिवें उदक खंयचें? आमच्या बापा जोकोबा परस तूं व्हड कितें? ताणें आमकां ही बांय दिली. आपूण तिचें उदक पियेलो तशेंच ताचीं भुरगीं आनी ताचीं गोरवां. जेजून तिका म्हणलें, हें उदक पियेतात तांकां सगल्यांक परतून तान लागतली, पूण हांव दीन तें उदक पियेत ताका कदींच तान लागची ना. हांव ताका दिवन त्या उदकाची ताचे भितर एक जोर जातली आनी ती ताका सासणें जिवीत दीत वाडटली. बायलेन ताका म्हणलें, सायबा, तें उदक म्हाका दी. अशी म्हाका आनीक एक तान लागची ना आनी उदक काडूंक हांगा येवंक पडचो ना. सायबा, तूं प्रवादी म्हूण म्हाका आतां कळ्ळें. आमच्या पुर्वजांनी ह्या दोंगरार देवाक भोजलो, पूण तुमी त्या जकोबातूंच बुजूंक जाय म्हूण सांगतात. जेजून तिका म्हणलें, म्हजें आयक बाय, तुमी ह्या दोंगरा जावन वो जेरुसलेमांत जावन बापाक भोजची नात असलो वेळ येवचो जालो. तुमी वळखनात ताका भोजतात, आमी जाल्यार वळखतावन ताका भोजता. कित्याक तारण जुदेव लोकांतल्यान येता, पूण असलो वेळ येता खरेंच म्हणल्यार हो वेळ पावलो की खरें भोजपी आत्म्यान आनी स्वतान बापाची भक्ती करतले. कित्याक म्हणल्यार असलेच भोजपी बाप सोदता. देव आत्मो आनी ताच्यान भोजपांनी ताका आत्म्यान आनी स्वतान भोजूंक जाय. बायलेन ताका म्हणलें, मेसायस मुणगे अभिषेक्त वो देवान मागलोलो येवचो आसा म्हूण हांव जाणो. तो येतलो तेन्ना आमकां सगळें सांगतलो. जेजून तिका म्हणलें, हांव तो तुजे कडेन उलयता तो. त्या नोगरांतल्यान पुस्कोल सामेरिकांनी ताचे विस्वास दवरलो. देखून सामेरिकान ताचेशी आयलीं तेन्ना आपणाशी राव म्हूण तांणी ताचे कडेन मागलें आनी थंय तो 2 दीस रावलो. आनी ताचे उतराक लागून आनीक खूब जाणांनी ताचे विस्वास दवरलो.
ती बायल एक म्हणटाली आतां आनीक तुज्यान उतरांक लागूनय बगोर आमी ताचे आयकलां देखून आमी सोत मानता आनी तो खरोच संवसाराचो तारक म्हूण आमकां कळोन आयला. मोगाच्या बाबा भयणीनो, आमी प्राचीन काळांत आसात हो एक खास काळ दिता आमकां फिरगोस्मात. कित्याक जायत हे काळांत आमी आमच्या उदकां वचून नियाळ कोत्ता. जर आमी वायट रस्त्यार आसात तर आमी परत येवंक प्रयत्न कोत्ता. कोण अशें म्हणलां की हो काळ एके भाशेन स्प्रिंग टायम. हे काळार भायल्या गांवांनी झाडांक नवीं पानां येतात, पूण नवीं पानां येवंक आदलीं पानां मरोंक जाय. म्हणटकूच जेन्ना व्हडलीं मोडटात तर नवीं पानां येतात. कोण अशें म्हणलां हो काळ कृपेचो काळ, सिजन ऑफ ग्रेस. देव आमकां ह्या वेळार खास कृपा दिता. कित्याक जायत आमचें जिवीत बदलूंक. आनी ह्या काळांत आमी कृपेची नोवेनां कोत्तात. ही नोवेनां म्हणजे आमी एकूच खास मागणी कोत्ता, तें म्हणजे आमी सदांच कृपेन जिवंक. आनी जेन्ना आमी हे संवसार सोडटा त्या वेळार आमकां कृपा मेळूंक. Believe always the season of grace, and when we die, we may have the same grace. आज तिसरो आयतार प्राचीन काळाचो. जर आमी चिंतान ही वाचपां आयकल्यान तर आमकां 2 संदेश आज आमकां मेवता. पयलो म्हणजे देव आमकां केदींच साणिना. दुसरो म्हणजे देव आमकां जिविताचें उदक दिता. गॉड never abandons us. He gives us living water. पयलीं वचपां आयकलां जुदेवांची खबर. जुदेव इजिप्त सोडून आपल्या नव्या गांवांक येताले. वाटेर तांकां खूब कोस दूख सोंसले. पयलें म्हणजे जेवण नासलें आरोनांत, आनी सोरेस्पोर तांकां जेवण दिता. आतां आमी आयकलां की तें उदक नासलें पिवंक, आनी ते पोत्तून देवाचेर गुणगुणटात. देव तांचेर फरोन मारिना, पूण तांकां उदक दिता आनी तांची तान भागयता. खरें देव आपले पोरचेक आनी आमकां केदीन साणिना. जायते फावटी आमी जेन्ना आमच्या जिवितान कोश्ट दूख येतात, वो जायते फावटी जेन्ना आमी मागता तें म्हाका मेवना, आमी कितें करता? देवाचेर गुणगुणटा. कित्याक म्हणटा हांव बरो कातोलीक, बरें जिवीत जियेता. कित्याक म्हाज्या जिवितान हें कोस दूख? हे वेळार आमकां सांगता पावलू, बोरवांचो दोरात, भावात दोरात. जें तुमकां जाय तो तें तुमकां गरजेचें तो देव तें तुमकां दितलो. सुबोधमान आमी एक भास आयकल्या. ही भासभाक जेजू आनी ती वस्तुरे बरोबर गोडटा दोनपारांक जेजू वेतालो जेरुजालेम, आनी वाटेर त्या गांवांत ताका वचोंक जाय आसलें. तो थकलेलो आनी भुकेलो. तान भागोवंक तो एक बांयचेर बसता. आनी आयकलां की एक बायल येता आनी ताचे बरोबर एक भास जाता. ही घडणी आमकां कितें सांगता जायत? पयले सुवातेर जेजू त्या वेळाचे कायदे मोडटा, त्या वेळाचे रीत मोडटा. कसली रीत जाय ती? जुदेव मनीस आनी बायलां बरोबर केदींच भासाभास जायनासली. तशेंच जुदेव आनी समार्टेन लोकां बरोबर केदींच कळनासलें, कित्याक सदांच दुस्मान एक वेळ आसले. पूण जेजू ही आदली रीत मोडटा आनी तिचे बरोबर एक भासाभास सुरू करता. दुसरें म्हणजे जेजू तिच्या काळजांत एक नवी उमेद हाडटा. कशें जायत? जेजू ताका सांगता तिची आदी जिविताची काणी, आनी हें आयकून तिच्या काळजांत एक नवो भावार्थ उपजता आनी ती बायल जेजू खरेंच मेसाय म्हूण स्वत मानता. मागीर सगळो लोक एके भाशेन जेजूक स्वत मानता.
वा भयणीनो आमी प्राचीत काळांत आसात सगल्यांक तान आसा कसली तान जाय ती आमी भुकेल्ले आसता जेजूय तान भागोवंक तयार आसा आमकां दिवंक आसा तें जिविताचें उदक ही इज विलिंग टू गिव अस द लिवींग वॉटर पवित्र आत्मा तो आमकां सदांच दिवंक आसा पूण आमी तेजे भावात धरूंक जाय भरवसन धरूंक जाय आनी दवरल्यार हें देणें आमकां सदांच मेळटलें आमी जर शेवराचे दिवचे नरम मारल्यार आमी पळयता तो जेजूच्या मोगान भरलेलो आनी जेन्ना हो गोंयांत आयलो वो दुसऱ्या गांवांत गेलो तो गरिबां बरोबर चल्लो ताका दिलें न्हू कुडीचें जेवण पूण आत्म्याचें जिवन ताका दिलें आनी एक ताका नवो जीव नवें एके भाशेन दार उगडलें खास आमी आज मागुया देवा लागीं हें देणें हें नवें उदक आमकां दिवंक आनी आमी जिवीत बदलूंक आमी उबी रावया आनी आमचो भावात परगोटुया सतमानतान देवाक सुपरात देवा बापाक स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गरबीन संभोवलो आमकां मारयेतान जल्मलो 5 लाखाल ताणें कोस सोंसलें ता कुसार जोडलो तो मेलो आनी ताका निकेपिलो तो मेल्ल्या मोदेन देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो पुनू जिवन जालो स्वर्गात चडलो सुखदेवा बापाच्या उजव्याक बसला तूं त्या जिव्यान मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो सतमांत पवित्र आत्म्याक कार्ली पवित्र सेवेक भक्तांचो एकठार पातकांचें बोगसणें कुडीचें जेवणपण सासणान जिवीत आमेन जिविताचें उदक दिवपी आनी आमच्या काळजांत आपलो मोग ओतपी देवाचेर विस्वास धरून आमच्यो गरजो ताचे मुखार घालुया पवित्र सोबे खातीर आमी गरिबांची फकत सेवा करूंक न्हय पूण तांकां मान आब्रूचो खालकुटीचो आनी एकवटाचो सांगात दिवंक देवा लागीं मागुया मिस्योनार आनी सांगात्यां खातीर सान फ्रांसीस शावेराचे देखीन बोल्लोले तांचें काम सदांच मोगान खालतेपणान आनी ज्या लोकांची ते सेवा करतात ताच्या व्हड मानान बोल्लोले आसूं दी म्हूण देवा लागीं मागुया ज्या लोकांक कुडीची मोनाची आनी ओतम्यांची तान लागल्या तांचे मेळप क्रिस्ताच्या जावंक जो एकलोच मनशाच्या काळजाची खोल आशा बागयता तांचे पासत देवा लागीं मागुया गरीबसाणींक आनी अनितीक सांपडलेल्या समुदायां खातीर तांकां फकत आदारूच न्हय पूण निजाचो सांगात आनी ताकत मेळूंक देवा लागीं मागुया हांगासर जल्मलेल्यां खातीर आमी बारायलोल्या आसलोल्यांच्या एकवटान वाडूंक आनी ताचे मोदें क्रिस्ताक वळखून घेवंक देवा लागीं मागुया
थोडा वेळ शांत राहून आमची खास मागणी देवाच्या हातान घालूया. सोम्या जेजू बायचे कुशीक बसून दुर्लक्ष केल्ले बायले लागीं तूं उलयलोय. आमकां गरिबां बरोबर चलूंक शिकय. तांचे बरवाशेक आनी ताणेक वांटो घेवंक दाखय आनी तांकां दया आनी हाजीरपणान तुजो मोग दाखोवंक शिकय. जशें सान फ्रांसिस्कान जिविताचें उदक संवसाराक दिलें तशें आमी दिवंक आमकां कृपा दी. हें मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. Amen. Page 28, आमचे दोनाथ उबारून C1. Amche donath ubarum, sorves porak vetoyam. Amche dole ubarun, deva vauruk poloyam. Amche karis ubarun, deva kansak meluyam. Tacha mokta sarkosam, amso mogu vopuyam. Doniam, tujas moremona. Adam, undia sovedana. Sotli, roklica tajamka. Živiti upinana pivna. म्हजे बाबन आमचें बलिदान देवा बाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खी पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेवं. प्रार्थुया. सरस्परा ह्या बलिदाना वरवीं प्रसन्न जा. आमच्या पातकांचें बोगसणें मागतना आमच्या बाबा भयणीक बोगसूंक आमी शिकूंक फावो कर म्हूण मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सरस्पर तुमचे सोबे आसूं. आनी तुमच्या आत्म्या सवे आसूं. तुमची काळजां उबारात. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सरस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचूया. होय अशें आमी करूंक फावो. सरस्परा पवित्र बापा सोरपेदारा सासनांचे देवा क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सोर्क आनी सोत आमी तुका दिन वाचूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. अमेरिकान बायले लागीं आपणाक पियेवंक उदक मागलें तेन्ना तिजे सवें बाबाताचें देणें जेजून उपजयलें आनी तिच्या बाबाताची ताका इतली खोर तान लागली की तिच्या काळजांत ताणें देवाच्या मोगाचो उसो पेटयलो. देखून आमी तुका दिन वाचता आनी देवता बरोबर तुजे मोहिमेचें किर्तन थांबोन आसतना गायता. सरस्परा कोरस तुम पवित्र तूं सगळ्या पोतपणांची जोर देखून दोया पोरवीं तुका तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही दाणां पोवत करून मागता जावन ती आमकां जेकुस्ताची कूड आनीक रगत कोश्ट मरण सोसूंक आपकुशीन तो पराधीन जालो तेन्ना ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिलांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समज घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची.
तेच पोरीक जेवण दाचोल आसतना काल्स घेतली तुका दिन वाचून ती आपल्याशी सांग दिली म्हणून तुमी समज घेयात आनी आंतले पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान सासणी करोराचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेलच्याक तुमचे पासत आनी साबारां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबा ताचो गोठ देखून सोरेस्परा सोमेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाच्या उगडासाक आमी तुका जिविताचो उंडो सोडूंजी काल्स भेटयता. तुजी मुखार सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. क्रिस्ताची कुडीन आनी रक्तान वांटो घेतले आमकां पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी खालते कयेन मागता. सोरेस्परो आख्खे पिसाचो उगडास कर आनी लिवो आमच्या भाग्यवंत बापा फिलिप सिमा आमच्या गवळी बापा सगळे संस्कारनी घेतले बरोबर तिका प्रतिमोगांड संपूर्ण कर. तशेंच पुनर्जीवनपणाच्या बरवाशेन अंतरून गेल्यांत त्या सगळ्या आमच्या भावा भयणीचोय उगडास कर आनी तुजी काकलुतीन अंतरल्यान समेस्तांक तुज्या मुखामळाचो प्रकाश पळोवंक फावो कर. आमी समजदार करून मागता अशें भाग्यवंत आंकवार मारी देवाचे माये सांगाती भागवंत जुजे तिचा पोती भागवंत दोडुतां आनी सर्वकालीन तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या सांतां बरोबर साचें जिवितांत आमकां वांटो दी आनी तांणे सांगाता तुका वाखाणूंक आनी मोहीम गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं ताचे वरवीं आनी ताचे सांगाता आनी ताचे ताय पवित्र आत्म्याचे एकवणांत देवा सोपद बापा सोरमान आनी मोहिमा तुका सासनाच्या सासनांक जिवचे आज्ञे मनान दवरून तशें कसलें प्रार्थन दिर्गन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बोगशिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळें पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सोरेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सोवस्काय आमकां दी. तुजें सुखाक आनी आमच्या कसलें बरेंशें वतरेकता तर उदका क्लोतीन सोर पातकांनी सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. सुमेन जेजू क्रिस्ता तुवें दवरतांक मुरलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावाताचे दीस घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी. तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय हाजो चलयताय सासनांचे सासनांक. सुम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. संसाराचे पाप काटे
पळयात ही देवाची शेली संवसाराचे पाप काडटा ती शेलीच्या जेवणा आपयल्यांत ती सुभागी सोम्या तुवें म्हज्या घरा येवंक म्हाका फावना पूण एक उतर मातुलोय आनी म्हज्या आत्म्याक भलायकी मेळटली. Page 61, D23, जिविताचें उदक जिविताचो. Muncha Moshe Baba Devya Kena Saka Lakchinata Muris Moshe Soshi Aidya Tawi Kenas Buket Zona Amto Wakmo Nanera Lukapio Asheta Amto Wakmo Bukela Lukakawo Aneta Padulia Utkaporos Moshe Rokon Vivon Borve Urvosalia Manaporos Moso Uno Anruchichet Amso Wakmo Tanera Lukapio Asheta Amso Wakmo Bukela Lukakawo Aneta आमी सगळीं ती घालुया
आनी हे मागणी करूया. गे दुनिया म्हजी सत्या, म्हजी खुशी, म्हजें गिन्यान, म्हजें काळीज आनी सगळें म्हजें तितलें तुवें म्हाका तें दिलां. तुकाच तें हांव दितां, कित्याक तें सगळें तुजें. तुजे कुशे प्रमाणे ताचो वापर कर. म्हाका फकत तुजो मोग, तुजी कृपा दी, इतलेंच म्हाका पुरो. आमेन. प्रार्थुया. सरस्परा आसून स्वर्गात लिपोवन आसलेल्या वस्तूंची खात्री आमी घेतल्या आनी ह्या संवसारांत आसताच सर्गींचे उड्यान दादोशी जाल्या. तर गुटाच्या रुपान आमकां मेळ्ळां तें कोन्यांनी सोपून नायक पावय म्हूण आमी कालतीपणी मागता. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. थोडो वेळ बसात. सगल्यांनी जाणी आमकां मदत केलेली आसा ह्या सेवा धर्मांत वांटो घेवच्याक तांकां सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटा. पयले सुवातेर फादर अपोलो कार्दोज तांकां देव बरें करूं म्हणटा मीस भेटयल्ल्याक. ते भायर आमचे सांकिस्तांव, आमचे स्टाफ मेंबर्स, वॉलंटियर्स, क्वायर, मिडिया जी वाचपाक करतात, कलेक्शन करतात, हेरांक सगल्या जाणांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. 12 बुधवार निमाणो दीस नोयनाचो आनी 3 दीस उरल्यात. तर परबेचें मीस कशें 9:15 आमचे भाशेन जातलें आनी त्या उपरांत प्राचिताची पुरसांव हांगसुत्तान खुर्साची वाट रोजरी इगोर्जे पुर्यान तिचूर मागीर मीस आसतलें जाका मीस मेळोंक ना. बाकीची पेज घेवन घरा वयतली. पूण त्या दिसाची मांडावळ मिसाची हे भाशेन आसा. 6 आनी 7 आमचे भाशेन, 8ची मीस इंग्लीश भाशेन, 9:15 मीस मागीर परबेचे मीस आमचे भाशेन. ते भायर मागीर सांगे 4 आनी 5 आमचे भाशेन आनी 6चे मीस इंग्लीश भाशेन. ह्या दिसांनी आमी मोदेकात मिसांक जाली म्हणटूच मागणें घेता. सांतमीस सेक्रामेंताशी आमचो वेळ सादता आनी मागणें करता. पाप साहेबान आमकां सांगलां मागणें करात म्हणून आनी सायबीण मायनूय तशेंच सांगलेलें फातिमा मागात मागात तिर्स करात आनी हांव विनंती करतली आनी शांती हाडटली. पूण आमी पळयता जुनानसान आमी मागणें करीत आयिल्लीं आसा. आनिकूय गेर्रां उप्रासतात. निराशी जावपाचें न्हय पूण आनिकूय खरायेन आमी मागणें करपाचें. तर आमी मीस 8ची जातकच बुधवारा दीस आनी मंगळारा दीस आनी बेरेस्तारा दीस आमचे भाशेन पूण हेरा दिसांनी इंग्लीश भाशेन खुर्साची वाट घेता. त्या उपरांत काकणीचो त्योर्स आनी सायबीण मायचो त्योर्स सगळे 4 खंड मिस्तेर घेता आमी. तर हे भाशेन सकाळची आनी सांगेची 2 हांगसान स्टार्ट करता. हे भाशेन सगल्या संवसारा पासून आमी मागता. आमचे कडेन हो कॅलेंडर आसा तो सायबाचे हे जागे हांगसर पळय गोंयांत आसात आदल्या तेंपातले ते तातूंत आमी पिक्चर काडून घातलेले आसा. तर ही आठवण आमकां उत्तेली तर तुमच्यान तो घेवंक जाता आनी दुसऱ्यांकूय दिवंक जाता. आमचे जेजूट पाद्रींक जाणटेल्यांक आनी भुरगे जे आमकां जॉयन जातात प्रवेश घेतात तांच्या शिक्षणा पासत आनी आमचे मिसां आसात थंयसर आमकां मदत करूंक जर तुमकां जाय जाल्यार थंयसर भायर तुमकां फॉर्म मेळटा. ते फॉर्म घेवन तुमच्यान ते पयशे धाडूंक जाता. थंयसर मॉन्टफोर्ट ब्रदरींनी आमकां कळूंक लायलां की एक बरो कोर्स गव्हर्मेंट रेकग्नायज आसा वे हावज एक्झिक्युटीव म्हणून सगळो फ्री 18 ते 35 वर्सांच्या भुरग्यांक हो कोर्स चेड्यांक तशेंच चेडवांक आसा. तो जातकूच 3 म्हयन्या उपरांत तुमकां गव्हर्मेंट सर्टिफिकेट मेळटा त्या भुरग्यांक आनी प्लेसमेंट शोर म्हूण सांगलां. तो तुमच्यान जांकां तो कोर्स घेवंक जाय तांच्यान वचूंक जाता. आतां आमी सगळीं उबी रावन आशिर्वाद घेवया. सोरसपर तुमचे सोवे आसूं आनी तुमच्या आत्म्या
सुफोदार देव बाप पुत्र आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं वचून येयात देवाच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा सांत फ्रांसीस शावराक मागणी सांत फ्रांसिस्क शावेरा देवचे मोगान तुजें काळीज सगळेंच लासतालें देखून देवचें नांव आनी सोडवणुची बरी खबर परगोटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय तुजो जीव झरोवन मेलोय ह्या पासून बापान तुका स्वर्गार मोहिमेन भरलो आनी संवसारांत तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना हे देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिन वाचता आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनवती मागता तुजो नेकल्यान आमकां जाय तें मागचें आमचे उतरेक बापाक मानता तसले जाल्यार तुजी विनवतीन ते शाती पावय म्हूण मागता आनी सोगटा पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवे बापाक वाकांटाव आमेन. Page 240, U20. San Francis Xaviera, ora cura, rati samcia loga, la hastolia, besangan saiba, desaramcia.
check. Mic check. Testing mic 1, 2.
गीत गावया आय 1 पानाचो अंक 116 आय 1 पेज 116. Abdun Saiba Ola Doni Haushe Dola Moje Yamdu Kola Suru Moje Bode Kaklut Moji Kaklut Mojiko Kaklut Mojiko Saiba Kaklut Mojiko Kaklut Mojiko Kaklut Mojiko Saiba. म्हजे दोळे सदांच सर्वेस्पराचेर आसात. तोच म्हजे पांय फासांतलो सोडयतलो. म्हजेर तुजी दिश्ट घाल, म्हजी दया कर. हांव पळय एक सुरो आनी दोळडिरो. आयज आमी प्राचीत काळाचो 3रो आयतार सुमरमता आनी नोयनांचो 5वो दीस. तर तुमकां सगळ्यांक तुमची खासगी मागणी आसा ती मनांत दवरून ह्या मिसाची जी खरी इंतेसां आसा ती मनांत दवरया. आमी आमच्या फादर जॉना पासतूय मागया आनी आतां आमी भक्तीपणी ह्या मिसान वांटो घेवया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. आनी तुमच्या आत्म्या सोवे आसूं. आज सान फ्रांसीस शावेराच्या कुरपेच्या नोवेनाचो 5वो दीस. आज आमी फकत गरिबां खातीर वावर करूंक न्हय पूण तांकां सांगात दिवप ह्या विशयाचेर नियाल करता. आमी सान फ्रांसीस शावेराच्या जिविताचेर नदर मारल्यार आमकां कळोन येता ताका ही समजणी मेळ्ळी देखून तो गरिबां सांगाता चल्लो. आयचे पयले वाचप मनशाच्या काळजाचे खोल ताणे विशीं सांगता. कुडीची, आत्म्याची आनी भावनीक ताण. तशेंच मनशाची खोल अपेक्षा. दुसऱ्यांनी आमकां पळोवचें, आमचो मोग करचो, दुसऱ्यांनी आमकां कान दिवचें. सुटकेच्या पुस्तकान इस्रायल पोरसां रानांत तानिल्लीं आनी ती देवाचेर तक्रार करता पूण देव रागान जबाब दिना. पूण खोडपांतले जिवीत दिवपी उदक दिवन तांची तान भागयता. सान पावलून रोमकारांक उगडास करता बोरवासो आमकां फटयना. कित्याक देवान आपल्या पवित्र आत्म्या वरवीं आपलो मोग आमच्या काळजान घाला. जुआंवाच्या शुभ वर्तमानान आमी आयकलां जेजूची आनी एक सामारितान बायलेची बाया लागीं भेट जाता. जेजू पयशिल्ल्यान तिका उपदेश दिना पूण तिचे कुशीक बसून उदक मागता. जेजू तिची काणी आयकता आनी हळू तिका आपले खरें रूप दाखयता. जेजू तिचे सुटके खातीर वावर करिना पूण तिच्या सांगाता चलता. हाजिरी, चितान आयकप आनी काकुतीची भासाभास
ह्यो सांगाता चलपाच्यो खऱ्यो खुणा आसात. सान फ्रांसीस शावेरान आपले हाजिरी काकूत आनी बोरव्याशाचे वरवीं देवाचो मोग दाखयलो. तर ताजी देख घेवन आमी गोरजेक सांपडलेल्यांक उंचल्या जाग्यार थावन न्हय पूण तांच्या सांगातां चलोवंक आमकां कृपा दी म्हूण ह्या मिसा भेटेन देवा लागीं मागुया. आमच्या पातकांची दूख धरून देवाचे आनी एकामेकाचे भोगसणे आमी मागया. बरोबर सोरपोदे दाद देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट आदरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. म्हजो अपराध म्हजो अपराध म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत भगवंत सुदांसाक वर मारीत सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हणून प्रार्थना मागता. तकले बागून वा आशिर्वाद घेवया. सुरपोदिदाद देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. सुमया. सर्वेस्परा देवा सगळे कोणवळ्याचे आनी बरेपणाचे दातारा दोन म्हणून प्रार्थन आनी धर्मदान आमच्या पातकांक फलादीक वखद म्हूण तुवें दाखयलाय. आमचे खालते उच्चारणेचेर दोळ्यान दिश्ट घाल. हे पोरी अंतस्करणाच्या बारान भोंवतली आमी सदांच तुजे काकलुतीन उबारलोली जावं. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणां. सुटकेच्या पुस्तका वेलें वाचो. त्या दिसांनी तानेच्या वळवळ्यांनी लोक मोइजेसाचेर आड उलयत आसलो. तांणी म्हळें, कित्याक म्हूण तुवें आमकां इजिप्तांतलीं भायर काडलीं? आमच्या भुरग्यांक आनी गोरवां बरोबर आमी तानेन मोर्चाक? मोइजेसान सर्वेस्पराक उलो मारून म्हळें, ह्या लोकांक हांवें कितें करचें? आनी मातशें रावल्यार ती म्हाका फातरावंक लागतलीं. सर्वेस्परान मोइजेसाक म्हळें, इस्रायेलाच्या थोड्या जाणट्यांक घेवन लोकां मुखार चल. नदीर मारलोलो तो दांडो हातान धरून वच. तुवें हेरोपाक पावतोच हांव तुमच्या मुखार खोडपार आसतलो. खोडपाचेर मार आनी तानेल्या लोकांक पियोवचे खातीर उदक भायर सरतलें. इस्रायेलाच्या जाणट्याच्या दोळ्या मुखार मोइजेसान तशें केलें. हे जाग्याक मासा आनी मेरीबा म्हूण नांव दवरलें. कित्याक इस्रायेलाचीं भुरगीं थंय गुणगुणलोलीं आनी तांणी सर्वेस्पराची परिक्षा केली. अशें म्हणून सर्वेस्पर आमचे वाटेन आसा की ना? सर्वेस्पराचें उतर,
देवाचे व्हड उपकार सर्वेस्पराच्या उतराक आमचो जबाब. आयज तरी ताचो ताळो तुमी आयकात, तुमची काळजां दारूण करूं नाकात सगलीं म्हणुया. आयज तरी ताचो ताळो तुमी आयकात, तुमची काळजां दारूण करूं नाकात. सर्वेस्परा मुखार येयात, ताका दिनवासुया. तो तीर खोडप आमचो तारूक, ताका वाकांडुया. जबाब. आयज तरी ताचो ताळो तुमी आयकात, तुमची काळजां दारूण करूं नाका. सोरपट पडुया ताचे मुखार, आमचो एकलोच देव तो. आमी सगलीं ताची परजां, चोरवांक वेल्ल्यो शेलयो. जबाब. आयज तरी ताचो ताळो तुमी आयकात, तुमची काळजां दारूण करूं नाकात. ताचो ताळो आयच्या दिसा आमच्या कानार पडटा. चितान आयकून काळजान दवरून सगलीं आयतीं रावुया. जबाब. आयज तरी ताचो ताळो तुमी आयकात, तुमची काळजां दारूण करूं नाका. मेरीबाग आनी ओरोण्यान मासाक केलें तशें तुमची काळजां फातरा पोरी दारूण करूं नाका. जबाब. ताचो आयज तरी ताचो ताळो तुमी आयकात, तुमची काळजां दारूण करूं नाका. भगवंत पावलून रोमकारांक बरयल्ले चिटी वेलें वाचप. भाव भयणांनो, भावार्था वरवीं आमी प्रमाणीकपण जोडलां देखून आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता उदेशी देवाणी आमचे मदें शांती जाल्या. जेजूकूच लागून आमी आसां त्या कृपेच्या अभ्यासार भावार्था वरवीं पावूंक आमकां फाव जाला. आनी देवाचें वैभव आमकां मेळटलें म्हूण बरोसो धरून आमी मुरगट्टा. बरोसो आमकां फटयना, कित्याक आमकां दिल्ल्या पवित्र आत्म्या उदेशी देवान आमच्या काळजांनी आपलो मोग ओतला. कितेंच करून आमकां सोकोत नासली तेन्ना क्रिस्तान ताजो नेमलोलो वेळ पावतूच कोट्यां पासत आपलो जीव दिलो. एका बऱ्या मनशा पासून कोण एका वेळार मरूंक फुडें सरला जाल्यारूय खरेंच म्हटल्यार प्रमाणीक मनशा पासत लेगून जीव दिवंक कठीण. पूण आमी पातकी आसल्या तेन्ना लेगून क्रिस्त आमचे पासत मेलो आनी अशें देवान आपूण आमचो मोग करता म्हूण दाखयलें. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार उद्गाराक उबी रावया. सोम्या, तूं खरोच संवसाराचो तारूक. म्हाका आनीक तान लागची न्हय म्हूण तें उदक म्हाका दी. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सोबे आसूं. जुआ प्रमाणे क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान महिमा तुका सोम्या. जेजू सिकार नांवाच्या सामेरीच्या एका नोकरांत पावलो. जॅकोबान जुजेक आपल्या पुताक दिल्ल्या बाटालाचीच हो नगोर आसलो. जाकोबाची बाय थंय आसली आनी जेजू चलून थकलेलो देखून बांयच्या कांठार बसलो. सुमार 2 पार जाल्लो. सामेरियाची एक बायल उदक काडूंक थंय आयली. जेजून तिका म्हणलें,
म्हाका इल्लें पिवंक दी. ताचे शीश जेवणाक कितेंय घेवंक म्हूण नोगरान गेल्ले. सामेरेचे बायलेन ताका म्हणलें, तूं जुदेव आनी हांव सामेरियेकार, तर कसो म्हूण तूं म्हजे कडेन पिवंक मागताय? खरें म्हणल्यार जुदेवांक आनी सामेरियेकारांक पडना. जेजून तिका परतिपाळ केलो, देवाचें देणें कसलें तें तुका तर गमलोलें आनी म्हाका पिवंक दी अशें तुका म्हणटा तो कोण? तो तूं जाणो आसली जाल्यार तूंच ताचे कडेन मागतली आसली आनी तो तुका जिवें उदक दितलो आसलो. बायलेन ताका म्हणलें, सायबा, उदक काडूंक तुजे लागीं कांयच ना आनी बांय खोल आसा. तो तुजे कडेन जिवें उदक खंयचें? आमच्या बापा जाकोबा परस तूं व्हड कितें? ताणें आमकां ही बांय दिली, आपूण तिचें उदक पियेलो, तशेंच ताचीं भुरगीं आनी ताचीं गोरवां. जेजून तिका म्हणलें, हें उदक पियेतात तांकां सगळ्यांक परतून तान लागतली, पूण हांव दीन तें उदक पियेत ताका कदींच तान लागची ना. हांव ताका दीन त्या उदकाची ताचे भितर एक जोर जातली आनी ती ताका सासणाचें जिवीत दीत व्हांवतली. बायलेन ताका म्हणलें, सायबा, हें उदक म्हाका दी, अशें म्हाका आनीक तान लागची ना आनी उदक काडूंक हांगा येवनूय पडचें ना. सायबा, तूं प्रवादी म्हूण हांव आतां म्हाका कळ्ळें. आमच्या पुर्वजांनी ह्या दोंगरार देवाक भोजलो, पूण तुमी ताका जेरुसलेमांतूच भोजूंक जाय म्हणून सांगतात. जेजून तिका म्हणलें, म्हजें आयक बाय, तुमी ह्या दोंगरार जावन वो जेरुसलेमांत जावन बापाक बसची नात असलो वेळ येवचो जालो. तुमी वळखनात ताका बसतात, आमी जाल्यार वळखतांव ताका बसतांव, कित्याक तारण जुदेवां लोकांतलें येता. पूण असलो वेळ येता, खरेंच म्हणल्यार हो वेळ पावलो, की खरे बसपी आत्म्यान आनी स्वतान बापाची भक्ती कोत्तले, कित्याक म्हणल्यार असलेंच बसपी बाप सोदता. देव आत्मो आनी तांच्या बसप्यांनी ताका आत्म्यान आनी स्वतान भोजूंक जाय. बायलेन ताका म्हणलें, मेसियास म्हणगे अभिषेक्त वो देवान मागलोलो येवचो आसा म्हूण हांव जाणो. तो येतलो तेन्ना आमकां सगळें सांगतलो. जेजून तिका म्हणलें, हांव तो तुजे कडेन उलयतां तो. त्या नोगरांतल्या पुष्कळ सामेरिकांनी ताचेर विस्वास दवरलो, देखून सामेरिकारां ताचेशी आयलीं तेन्ना आपणाशी राव म्हूण ताणें ताचे कडेन मागलें. आनी थंय तो 2 दीस रावलो आनी ताचे उतराक लागून आनी खूब जाणांनी ताचेर विस्वास ठेवलो. ती बायलेक म्हणटाली, आतां आनीक तुजे उतराक लागून न्हय, बगर आमीच ताचें आयकलां देखून आमी सोत मानता आनी तो खरोच संवसाराचो तारोक म्हूण आमकां कळोन आयला. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, देवाचें उतर आमी आयज आयकलां आनी प्रत्येकानी कितें ना कितें आयकोन तें तुमकां तोखलेलें आसा, म्हणजे तुमी तें भितर घेतलेलें आसा. आमी ताचेर नियाळ करूंक जाय. तुमी प्रत्येक जाणां कोत्तेल्यात म्हूण हांव जाणो, पूण आयज आमी ह्या विशयाचेर आमी पळयत जाल्यार गरिबांक पर्यंत आमी पावत तर, कोणाकूय आमी पावत तर ताका आमी वयल्यान सान अशें मदत करूंक फावना, पूण तांचे बरोबर आसत तर तांकां सगळें आमच्यान बरे भशेन दिवंक जाता आनी तीं घेतात.
आमी आयच्या वाचपांनी कितें पळयलां मोइजेस जेजू आनी पावलो तांच्या अणभवांतल्यान ते लोकांक कशीं तांची मनां उजवाडोवन हाडटात देवा सोबे मदस्ती करतात ते आमी पळयता पयल्या वाचपान आमी पळयलां कशे भाशेन देवान आपले पोरचेक इतली विजमितां करून दाखयलेली पूण आतां तांकां उदक ना म्हणून ती तक्रार करतात तक्रार करतना ती कोणा कडेन करतात मोइजेसा कडेन कित्याक मोइजेस तांचे कडेन देवा कडेन मध्यस्थी करता तो तांचें आयकता आनी तो आतां मागीर देवाक सांगता याहवेक सांगलें की ना याहवे मागीर ताका सांगता तो दाणो घे एका फातरार तो मार पूण इस्रायलच्या वडिलांक घे आनी वच कित्याक ही साक्षी तितूर आसूंक जाय की ताणें देवाच्या नांवान हो वावर केलेलो आसा आनी देव तांकां उदक दिता देवान ताका सांगलें देवाचें ताणें केलें आनी देवान तांकां मागता पळय तें दिलें पळयात मोइजेस तांचे बरोबर जिवन आपूण व्हड कसो न्हय पूण तातूंतलोच एकलो म्हणून तो देवा बरोबर उलयता आनी तांचे बरोबर उलोवन हो सोमेट हो एकपण घडून हाडटा जेजू पळयात आयज कशे भाशेन देवाचो पूत तो जुदेव तो समारिकार आनी जुदेवा मदलो ते पडो नासलेले आनी बायलां मदें बिलकूल नासलेलें त्या काळांत तरी म्हणटच तो थंयसर बसून ती येता पूण ती कित्याक लागून दोनपाची येता कित्याक तिका दुसऱ्यांक मेळोंक नाका म्हणून की चौगी येता पूण तोटकता की एकलो दादलो आहा हो जुदेव आनी तो तिका विचारता तिचे कडेन विनंती करता म्हाका उदक दी म्हणटा अरे तूं जुदेव तुज्या कडेन म्हजें उदक दिवंक जाता आमी दोगी जाण कोंत्र मरे एकामेकाचेर हे भाशेन तिच्या मनांत आसलेलें ती ताका सांगता आनी ती मागीर म्हणटा तो म्हणटा मागीर तिका हांव दितलो तें उदक तुजे भितर जोर जातली आनी तुका तान लागची ना हें बरें जालें म्हणटा ती म्हाका तूं तान लागची ना जाल्यार म्हाका आनी हांगसर बोगर बोगर येवची गरज ना म्हाका दी पळया तें उदक आनी ती मागीर थोटकता की ताचे कडेन राजू ना कांय कोळसो ना पूण कसो उदक दितलो तो म्हणटा हांवच तें उदक तोच आमकां आपलें जिवितांतल्यान सगळें दिता आनी तो तिका तिचें मन हळू हळू उजवाडान हाडटा तिका तें पयलें समजोंक ना म्हज्या भयणीन आनी भावनो जेजून आमकां दाखयलां कशे भाशेन आमी एकामेका बरोबर उलोवंक जाय पळय तें दुसरी नेणार आसतात तांकां सगळें समजना तुकाय गोडेक थोडें समजता पूण सगळें समजना पूण त्या वेळार आमी ताका एकवटान रावंक जाय आनी तो मागीर आमकां तें जिवें उदक म्हणजे जें तांकां समजोंक जाय तें तो आमकां समजून आमचीं उतरां तो तांचे सवेन दवरतलो आनी तीच ताची उतरां ती समजून घेतली आमचे वरवीं आनी हे भाशेन तो तांची मनां उजवाडयतलो आमच्या घोराब्यान तशें करूंक जाय आमच्या भुरग्यां बरोबर तुमी जाणत भुरगीं सगळें तांकां सगळें समजना तीं भुरगीं आसात न्हय तांचे अणभव तितले ना आमचे आसात म्हणटत पूण पळयात आमचे अणभव वेगळे आसलेले तांचे अणभव वेगळे आसतात पूण तरी पूण आमी तांकां शिडकायता न्हय कित्याक लागून शिडकायता ती त्या वायट रस्त्यार पावना जावच्याक पूण ताचे कीन आनीक कितें बरें तांकां आमी सांगूंक जाय पूण रागान सांगूंक फावना मन तांचें उजवाडोन सांगूंक जाय मागीर तें कितें करतलीं तरी पूण पातकान पडटलीं ओ दुसरे वायट वाटेन वयतलीं ओ कितें सारकें करचीं ना तेन्ना आमी तांचे बरोबर रावंक जाय आमी कितें करता तांकां मागीर तापयता तांकां कितें ना कितें म्हणटा तुका सांगलेलें हांवें तुका कर नाका म्हणून तूं कित्याक केलें बेजार जाता आमी ना तेन्ना आमकां ती फुरसत आसूंक जाय आनी ही फुरसत आमकां जेजू दिता जितली आमी ताचे बरोबर रावता
ती फुरसत मोगाची फुरसत आनी हातून आमी मोग दाखयता कित्याक आतां ही आमकां एक ऑपॉर्च्युनिटी ह्या ऑपॉर्च्युनिटींतल्यान आमी तांची मनां उजवाडांक लागतले म्हणून आमी तांकां विचारूंक जाय कितें जालें मागीर ती सांगतली आमकां केन्नाय सोत सांगता केन्नाय फोट सांगतात पूण आमी तो तांकां आजीर आसत जेजू सोबे तो आमकां आमची मनां उजवाडयतलो आनी तांकां आमी समजून घेतले समजून घेतलें की ना मागीर आमी तांकां सांगतलें पळय तुवें म्हाका अशें सांगलें आनी हाका लागून अशें घडलें म्हणून आतां कितें जातलें हो संबंद भुरग्यांचो आनी बापाय आवयचो अदीक वाडटलो आनी विस्वासान ती एकामेकाक बरोबर जिवंक लागतली आनी तांची मन मागीर उजवाडांक जेजू आमकां मदत करतलो आनी आमी तांकां समजोंक लागतल्या हे भाशेन जेजून आमकां दाखयलां कशे भाशेन आमी दुसऱ्यां बरोबर आमचें जिवीत सारूंक जाय पळय तें आमी सगळीं जाणां गरीबूच पूण तो आमकां आपले गिरायस्कायेन बोत्ता आमचें मन स्वतान तो उजवाडायता आनी हें स्वत मागीर आमकां स्वतंत्र करता खूब पाटी आमी खूब चालींनी आसा त्यो नाका जाल्ल्यो चाली तातूंतली आमी भायर हे भाशेन सोदतल्या आनी तो आमची मनां उजवाडायतलो तर पावलो आमकां कितें सांगता तोय तेच भाशेन तो म्हणटा म्हजें जिवीत आदीं म्हाका जाय पळय तशें सुमूर्ती प्रमाणे हांव जियेतालो पूण तें जियेतना पर्यान हांव खूब पातकान पडटालो कित्याक जी कोण तें करिना तांकां हांव मारून उडयतालो तांकां काडून उडयतालो पूण देव तशें करिना देवाक तसलें नाका देवाक आमी समजलेलें जाय म्हणून कशें समजतल्यान तें ताका मागीर कळ्ळें की जेजून आमची ही पातकां आपणाचेर घेवन तो पुनर्जीवन जावन ताचो आत्मो ताणें आमकां दिलेलो आसा आनी हो आत्मो आमकां आतां ताची वाट दाखयता आनी हातून आमकां फुडें वचोंक जाता हें कशें जाता आमचे वस्तुकीन आमचे फुस्तान न्हय हें भावार्थान ताचो मोग ताणें आमच्या काळजांनी घातलेलो आसा बावतिजमा वरवीं आनी पवित्र आत्म्या सोबे तो मागीर उगडापो जावन तो आमकां सगळें कितें म्हणूंक जाय कितें करूंक जाय तें दाखयता आनी तें दाखयल्या उपरांत आमकां आनी तांकां सर्गीच्या राजाचो अणभव घडटा आनी हे परी आमी देवा सोबे आमचें जिवीत अदीक खोलायेन जिवंक जाता म्हणून आयच्या वाचपांनी आमकां हें सगळें कळीत केलेलें आसा फ्रांसीस शावेरान तशेंच केलें पयलो तो आपल्या वाद्याचो आसलेलो हुशार आसलेलो पूण आपणाक जाय पळय तशें कोत्तालो ताका तो शिडकायतालो तो म्हणटालो देवाचें उतरूच ताणें ताका दिल्लें पूण ताणें तें पत्करूंक ना तें नाकारलें ताणें पूण व्हडलो व्हडलो देवान ताचें मन उजवाडयलें आनी मागीर तो इनास ताचे कडेन हे भाशेन जेजून दाखयलें आनी ते प्रमाणे ताका मन उजवाडावंक ताचें आयकतालो आनी ताका सांगतालो आतां तो आयकूंक लागलो 2-3 वर्सांनी आनी आयकल्या उपरांत तो म्हणूंक लागलो म्हाकाय दाखय हें कशें करूंक जाय पळय तें ताणें ताका थोडो वेळ दवरलो एका म्हयन्याचो रितीर करता न्हय ताणें 11 म्हयने घेतलेले त्या रितीरान कित्याक देवान ताका शिकयल्लो पूण आतां तें सगळें ताणें करून एका म्हयन्यान तो दिवंक शकतालो तो रिती ताका दिताना जेजूच्या एकवटान तो सारको रावलो आनी हे भाशेन ताका ताणें दाखयलें आतां आमी पर्यान जेन्ना हे रितीत दिता तेन्ना जेजुईट पाद्री पळय आसा ते एका कडेन उलोवन करतात पर्सनल डिरेक्टेड रिट्रीट्स म्हणटात हांगा म्हणून ते भाशेन तांची मनां उजवाडोन मागीर अदीक खोलायेन कशे भाशेन जेजू सोबें आमचें जिवीत घडोवन हाडूंक जाय आनी तो आमचे सोबें जियेता आमी ताचे बरोबर जियेता हे भाशेन आमी न्हय तोच आमचे सोबें सगळें करता कित्याक आमी ताचे कुडीचे सांदे हें तांकां कळोंक लागता तर म्हजे भयणीनो आनी भावनो आयज आमी कितें म्हणून मनांत दवरया पयले सुवातेर हें ठामपणी जावया की बावतिजमा वरवीं देवाचो मोग आमच्या काळजांनी म्हणजे आमचे कुडीन मनांत ओतम्यांत आसा पवित्र आत्म्यान तो घातलेलो आसा आनी पवित्र आत्मोच तें आमचे सोबें वापरतलो ताका लागून आमी जेजू काजीर जावया पयलो सुवातेर ताणें आमकां दिलेलें आसा पूण हें कशें आमी आपणायतल्या जेजू काजीर जावन आतां जेजू काजीर जावपाची पद्दती वेगवेगळ्यो आसात मागणें म्हणटा आमी ताका पूण तरेतरेची मागणी आसात खूब मागणी आसात
पूण तुमकां एक खंयचें पत्करलें की ना तें तुमकां पुरो. थोडीं जाणां फकत आमच्या बापा म्हणटात, नोमान बरी म्हणटात, मोयमा बापाक म्हणटात आनी जाली तांचें मागणें. पूण तें म्हणलें की ना मागीर ती विसरतात. तेन्ना देंवचार येवन आमकां आपल्या ताब्यान करतात. हांव कितें म्हणटा, सगळो करता तुमी तेंच मागणें सगळो चाल कशी दवरच्यात जाल्यार कितें जातलें, तुमी आपलेपणांत रावची नात पूण मागण्यांची मनशां जातल्यात. आमकां पवित्र पुस्तकानूय तेंच सांगलेलें आसा, सगळो कोत मागणें करीत रावत म्हणून. म्हणजे ताका आजीर जावन हे भाशेन तर आमी आजीर जायत ताका जाल्यार सोंपेपणी मागीर आमी ताणेन केलां पळय तशें आमी ताका करूंक दितल्या आनी तो आमची मनां उजवाडायतलो आनी आमी देवाक महिमा हाडटल्या आनी एकामेकाची सेवा चाकरी करूंक लागतल्या. एकूच मिनूत आमचे हात जोडया, दोळे बंद करया. आयकलां आमी खूब आनी तुमकां देवानूय आपल्या उतरांनी कितें तरी सांगलां तें आमचे भितर रुजूंक, खोलायन आमी तें पत्करूंक वो थोडो वेळ आमी ताचे बरोबर सारया. पळयात, प्रत्येक सुस्कार घेता तेन्ना ओत्म्यांत आमी ताच्या बरोवन येता. सुस्कार जावन आसा ओत्मो एके वतीन, ताका आमी आजीर जाली म्हणटच ताचो ओत्मो आमचे सगळें बरोवन येता. आमी ताका आजीर ना जाल्यार आमचोच ओत्मो आमी एकवटून रावता आनी मागीर देंवचार आमकां आपल्या ताब्यांत करता. तो आमकां फुसलायता आनी फसयता. पूण जेजू तशें करिना. तो आमची मनां उजवाडायता आनी ताची चाल आमकां पळोवंक तो जावन आसा सोत, तो स्वतान आमकां बाळगून दवरता आनी मागीर आमी स्वतान आनी ताच्या पवित्र आत्म्यान बरोवन आमचें जिवीत ताच्या सांगाता सादतल्या आनी आनंदान, शांतीन आनी उर्बेंत आमचें जिवीत सादतल्या. आमी सगळीं उबी रावन जो भावार्थ आमी जियेता तो उच्चारून अदीक खोलायेन आमचें जिवीत त्या उतरांतल्यानी आमचें घडोवन येवं दी. सत मानता देवाक, सुरपुदेदार बापाक, स्वर्गांत तुमच्या रोशनाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी संभावलो, आंकवार मारीत थावन जल्मलो, पोंस पिलाता खाल ताणें कोश सोंसले, ताका खुर्सात जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेलेल्यांतलो पुनर्जीवन जालो, स्वर्गांत चडलो, सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय थावन जिवे आनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सुबेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचें बोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. जिविताचें उदक दिवपी आनी आमच्या काळजांत आपलो मोग ओतपी देवाचेर विस्वास दवरून आमच्यो गरजो ताचे मुखार घालुया. पवित्र सोबे खातीर आमी गरिबांची फकत सेवाच करूंक न्हय, पूण तांकां मान अब्रूचो, काकुटीचो आनी एकवटाचो सांगात दिवंक देवा लागीं मागुया. मिशनरी आनी सांगात्या खातीर सॅन फ्रांसीस सेवेराचे देखीन बोल्लेले तांचें काम सदांच मोगान, खालतेपणान आनी जे लोकांची ते सेवा करतात ताचे व्हड मानान बोल्लेले आसूं दी म्हणून देवा लागीं मागुया.
विश्वासान केले आमची मागणी ज्या लोकांक कुडीची मोनाची आनी ओतम्याची तान लागल्या ताच्या मेलोप क्रिस्ताचे जावंक जो एकलोच मनशाच्या काळजाची खोल आशा बागयता ताचे पासत देवा लागीं मागुया. मोगळ बापा विश्वासान केले आमची मागणी गरीबसाणीक आनी अनितीक सांपडलेल्या समुदाया खातीर तांकां फकत आदारूच न्हय पूण निजाचो सांगात आनी ताकद मेळूंक देवा लागीं मागुया. मोगळ बापा विश्वासान केले आमची मागणी हांगसर जमलेल्या खातीर आमी भायरलेल्या आसलेल्यांच्या एकवटान वाडूंक आनी ताचे मोदे क्रिस्ताक वळखून घेवंक देवा लागीं मागुया. मोगळ बापा दयाळीस आमचेर विश्वासान केले आमची मागणी तुमची खाजगी मागणी आता बापा मुखार म्हणात. सुम्या जेजू बांयचे कुशीक बसून दुर्लक्ष केल्ले बायले लागीं तूं उलयलोय. आमकां गरिबां बरोबर चलोवंक शिकय. तांच्या बोरवांशाक आनी तानेक वांटो घेवंक दाखय आनी तांकां दया आनी आजीरपणान तुजो मोग दाखोवंक शिकय. जशें सान फ्रांसिस्कान जिविताचें उदक संवसाराक दिलें तशें आमी दिवंक आमकां कृपा दी. या आमी मागता जेजूचे नांवीन आमीन. गीत गावया C1 पानाचो 28 C1 पेज 28. आमचे दोनात उबारो सर्वेस मोराक वेचुया आमचे दोळे उबारो देवा भार पळोवया आमचे काळीज उबारो देवा काळजाक वेलुया ताच्या मोगा सारको जावं आमचो मोग ओंपुया. दुनिया तुज्याच बरेपणा आतां फुड्या सोर्यादाना जाती रोखडी जाता आमकां जिवीत दिवपी गाणा भिवना. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान आनी मागणी सुर्प दितात देवा बापाक मानता तसली जावण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा ह्या बलिदाना वरवीं प्रसन्न जा. आमच्या पातकांचे बोगसणे मागतना आमच्या भाव भयणींक बगूंक आमी शिकूंक फावो कर म्हूण मागता. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सोवे आसूं तुमची काळजां उबारात आमी ती सर्वे
सर्वेस्पोराताय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया ओयवशे आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सुरपोदिदारा आनी सासणाच्या देवा क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं सोर काळी आनी सोर ताय आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो सामेरीकरण बायले लागीं आपणाक पिवंक उदक मागलेले तेदना तिचे सोबे भावार्थाचें जेणें जेजून उपजयलें आनी तिच्या भावार्थाची ताका इतली खरी तान लागली की तिच्या काळजांत ताणें देवाच्या मोगाचो उजो पेटयलो देखून आमी तुका दिनवासतां आनी देवदत्तां बरोबर तुजे मोहिमेचें किर्तन थांबोण आसतना गायता Dodbaraco सर्वेस्पोर ते स्वर्गानी संसार मोल्या तुझ्या वैभवाक होसाना स्वर्गी सर्वेस्पोराची नावी येता तो सुभागी होसाना सर्वेस्पराक खरोच तूं पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर देखून दोवा पोरी तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही दानां पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत कोश्ट मरण सुसूं काप खुशेन तो बरो दिन जालो तेदना जेजून उणो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो म्हणून हो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली तुका दिनवासून ती आपल्या शिसांक दिली म्हणून तुमी सुमेस घेयात आनी आंतली पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी ससणीक करोराचें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी साबारां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात भावार्थाचो गूट सोम्या तुझे मरण आमी समोरता आनी तूं परत येसोन तुझे पुनर्जीवनपण परगटा देखून सर्वेस्परा सुम्या जेजूच्या मरणाच्या आनी पुनर्जीवनपणाच्या उगडासाक आमी तुका जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स भेटयता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्याय देखून आमी तुका दिनवासता क्रिस्ताचे कुडींत आनी रोगतांत वांटो घेतल्या आमकां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी खालतेकायेन मागता सर्वेस्परा आख्खी पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर अशें लियो आमच्या बागवेंत बापाक फिलिप नेरी आनी सिमियांव आमच्या गवळी बापांक आनी सगळ्या संस्कारनी घेतलेल्या बरोबर तिका प्रिती मोगान सपूर्ण कर तशेंच पुनर्जीवनपणाच्या भरवशान अंतरून गेल्लोल्या त्या सगळ्या आमच्या भावा भयणींचोय उगडास कर आनी तुजे काकुतीन अंतरलोल्यांक समेस्तांक तुजे मुखामोळ प्रकाश पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची काकूत कर म्हूण आमी मागता अशें भाग्यवंत आंकवार मोरी देवाचे माये सांगाती भाग्यवंत जुजय तिचो पोती भाग्यवंत दोर्मदुतां आनी सोर काळी तुका मानवल्या त्या सगळ्या संतां भक्तां बरोबर भाग्यवंत फ्रांसीस शावेर तसोच संत इनास तिलोयला सासणाच्या जिवितान आमकां सगळ्यांक वांटो दी आनी तांच्या सांगाता तुका वाखाणूंक आनी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं
ताचे वरवीं ताचे सांगाता आनी ताचे ठांय पवित्र आत्म्याचे कोटान देवा सोर पोदितार बापा सोर मान आनी मोहिमा तुका सासणाच्या सासणांक आमेन. जेजून आमकां शिकयलां आनी आमची मनां ताणें उजवाडायल्या तर सगळी आमची मागणी ते आमचे पासत आमच्या कुटुंबा पासत आनी संवसारा पासत ही सगळी आमच्या काळजान धरून आतां ताच्या पवित्र आत्म्यान बरोवन जेजू सगळे म्हणया आमच्या बापा सुखीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातखां बगोस आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परासूर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सुरकेच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडार जी क्रिस्ताच्या येण्याक बोरवाशान उतरकतेले आमकां तुज्या उदार काकुटीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणा. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरनुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सुबेचे बाड ताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशी परवण तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक आमेन. जेजूची शांती सदां काल तुमचे सगळें आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सगळें आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. पळयात ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाका पयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. तुवें म्हज्या घरा येवंक म्हाका फावना पूण एक उतर मात उलय आनी म्हज्या आत्म्याक भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां सासणाच्या जिविताक सांबाळूं. म्हजे जेजू पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हणून हांव सोत मानता. सगळे वस्तू परस हांव तुजो मोग कोत्ता जेजून तुका म्हज्या आत्म्यान जेवंक हांव आशेतां. ह्या वेळाची भोवमोलीक मास रगत म्हज्यान जेवंक जायना देखून ओत्मीकपणान तुमी म्हज्या काळजांत ये म्हूण मागता. म्हज्या काळजांतूच आसलेले परी हांव तुका वेंग मागतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोडशिल्लो कोडसूर म्हाका केदींच दिवं नाका. आमेन. गीत गावया D23 पानाचो अंक 60 D23 पेज 60. जिविताचे उदक ठावूं पिवूंक येवचे तानेल्यार जिविताचो उडो हांव खावूंक येवचे भुकेल्यार जिविताचे उदक ठावूं पिवूंक येवचे तानेल्यार जिविताचो उडो हांव खावूंक येवचे भुकेल्यार आमचो आत्मो तानेला तुका पिवूंक आशेता. आमचो आत्मो भुकेला तुका खावूंक हांव देता. आमचो आत्मो तानेला तुका पिवूंक आशेता. आमचो आत्मो भुकेला तुका खावूंक हांव देता. मनशा म्हजे भावाचे व्या केन्ना साका लागची नाका. बरीच म्हजे तशी आयल्या तोय केन्नाच मुखेचो ना. मनशा म्हजे भावाचे व्या केन्ना साका लागची नाका.
मोजे दोशी आयल्या नोई घेता तुगेचो ना आमचो तानेदा तुका पियो आशेता आमचो तुगेदा तुका गावो हांव देता आमचो तानेदा तुका पियो आशेता आमचो तुगेदा तुका गावो हांव देता. जेजू आमच्या काळजांत आसा ताचे बरोबर आमी जशे भशेन समरिकान बायलेन आपलें जिवीत जेजूक भेटयलें ताणें तिका सुकली मोहिती दिली आनी स्वतान तिका घडोवंक संदी दिली त्याच प्रमाणे तो आमकांय दिता आनी आमचें जिवीत सगळेंच ताका समोर पळोवया. जशे भशेन सान फ्रांसीस शेवेरान आपलें जिवीत ताका भेटयलें ह्या उतरांनी आमची भेटवणी करुया. घे दोनिया म्हजी सत्या म्हजी खुशी म्हजें गिन्यान म्हजें काळीज सगलें म्हजें तितलें तुवें तें म्हाका दिलां तुकाच तें हांव दितां कित्याक तें सगलें तुजे खुशे प्रमाणे ताचो वापर कर म्हाका फकत तुजो मोग आनी तुजी कृपा दी इतलेंच म्हाका पुरो. आमेन. हांव दीन तें उदक पियेत ताका कदींच तान लागची ना. हांव ताका दीन त्या उदकाची ताचे भितर एक जोत जातली आनी ती ताका सासणाचें जिवीत दीत व्हांवतली म्हणटा सोमी. मागुया. सर्वेस्परा आजून सरकार लिपोवन आसलोल्या वस्तूंची खात्री आमी घेतल्या आनी ह्या संवसारांत आसतनाच सुर्गीच्या उंड्यान दादोशी जाल्या तर गुटाच्या रुपान आमकां मेळ्ळां तें कोज्ञानी सुपूर्णायेक पावय म्हूण खालतेपणी मागता क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. मातसो गत बसात. एकूच कळवणी जी म्हत्वाची म्हणजे बुधवारा दीस निमाणो दीस नोयनाचो आनी परबेचें मीस त्या दिसा जातलें 9:15 तें जातकूच प्राचिताची मिरवणूक हांगसोत्तान रोजरी इगोर्जे पर्यंत जातली खुर्साची वाट त्या उपरांत थंयसर मीस आसतलें त्या मागीर तांच्यान तुमच्यान घरा येवंक जाता पेज घेवन घरा वचूंक जाता. त्या दिसाची मांडावळ मिसाची अशी आसा 6-7 आमचे भाशेन 8 मीस इंग्लीश भाशेन 9:15 मीस परबेचे मीस मागीर सांगे 4 आनी 5 मीस आसा आमचे भाशेन आनी 6 इंग्लीश भाशेन. आमचे कडेन कॅलेंडर्स आसा साहेबाच्या जिविताचेर आदारलेले. तुमकां तर आमकां जेजुईट जाणटेल्या पाद्रींक तरणाटे भुरग्यांक जे आमचे संस्थेंत प्रवेश करतात तांच्या शिक्षणा पासत ओ आमच्या मिसां पासत तुमकां मदत करूंक जाय जाल्यार फॉर्म्स आसात थंयसर घेवन तुमच्यान बरोवन ते दुडू तुमच्यान ट्रान्सफर करूंक जाता. आतां सगळीं उबी रावन आशिर्वाद घेवया. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं आनी सुरपुदिदाद दिव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. आमी सान फ्रांसीस कडेन मागया. सान फ्रांसीस शेवेरा जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगळ्यांच वाचतालें देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तुमगेलोय आमचो जीव जोरून मेलोय. ह्या पासत बापान तुका सरकार मोहिमेंत भरलो आनी संवसारांत तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर सुदोसान आमी बापाक दिल वाचता
आनी आतां आमचेच पासून तुजी विनोदी मागता. चड एकल्यान आपणाक जाय तें सान फ्रांसिसा कडेन मागचें. आमचे ओत्रेक बापाक मानतात तसलें जाल्यार तुजे विनोदीन ते शांती पावय म्हूण मागता आनी सोपता पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सोवे बापाक वाखाणटा. आमेन. गीत गावया. यू 1 पानाचो अंक 230, यू 1 पेज 230. आमच्या सांफ्राची शावेरा उदितूस वाडयल्या बोला दीक तूं आदारा आमच्या गांवांत आमच्या घरा माय बायको सोडून आयलोय खरो बाबात आमकां हाडलोय कोरगोट केलोय आमचे मोदे चोरून मेलोय आमच्या सांफ्राची शावेरा उदे दूस वाडाय रावल्या बोला दीक तूं आदारा आमच्या गांवांत आमच्या घरा